to speak and support the demands today, that is demand number 31 and 74. I think my colleagues in the opposition have praised the Honorable Minister for doing a lot of works and also put cut motions. I request Honorable Minister not to do their works because they are putting cut motions. If they want works to be done, all these works what they are telling you, then how does the cut motions help you in getting these works done, Speaker Sir? Speaker Sir, going forward, I would like to only bring a few points of attention to the Honorable Minister. Not that he is one of the senior most members of this House and also one of the senior most ministers of this House. And he knows his work, but still then as a legislator, I feel I should bring it to his knowledge of a few things about. First is WRD. WRD चे उलयतना Speaker Sir, आमचे one of the only site in Goa where Ramsar site is declared. And you must be proud of that same because it's your, I used to always say that when I was small, I should read about two lakes, Nanda Lake and Vaya Lake in my school. I don't know whether the syllabus is continuing still, but fortunately Nanda Lake has now become a Ramsar site and a lot of activities have to be done on that lake in giving the real earnest on that place. And you have promised me that speaking to people, we will take it into possession because the land is almost always submerged. Very few जो जागो आसा तो एक्सपोज जाता सो तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक हो जो आसा हें करपाक पडटलें दुसरें जें आसा स्पीकर सर सिन्स यू हॅव अ सिस्टम इन प्लेस यू आर सिस्टमॅटीक मिनिस्टर म्हाजें एक रिक्वेस्ट आमी आनी नोट मूव करपा नाका डिसिल्टिंग ऑफ नालाज डिसिल्टिंग ऑफ लेक्स डिसिल्टिंग शूड बी अ युनिफॉर्म एक्सरसाइज इन युअर डिपार्टमेंट म्हणजे every year they should examine that desilted levels and make a bar chart so that regular जावपाक जाय तिसरी गोष्ट जी आसा म्हाजी एक रिक्वेस्ट हांव फाटीं सांगलें आतां परतून रिक्वेस्ट करता की आमी पळयता पावसान पयलीं जेन्ना पावस पडटा सगलो कचरो जे बॉटल्स आनी हें आसा सगळे उदकान येवन ते आमचे गटरान वचून मागीर खंय तरी व्हाळान वचून मागीर न्हंयत वयता सो म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सगळे जे न्हंयचे भितर जे वाटी येता तांकां पावसाचे 2 म्हयन्या खातीर पयलीं 1-2 म्हयने पावसाचे जेन्ना पावस पडटा ताका जाळयो घाल आनी तेज्या आयल्यान जे सगळे येता ताका मेशिनरी दोर काडपाक वा मनीस दोर काडपाक सो दॅट ते आमचे न्हंयक आनी आमचे दर्याक वयचे ना म्हाका अशें जर तुवें सिस्टम केलो यू विल बी वन ऑफ द फर्स्ट मिनिस्टर्स इन द इंडिया हू विल डू दीस सिस्टम वेर बिकॉज इफ यू सी एवरीथींग मोस्ट ऑफ द फ्लो ऑफ दीस अनवॉन्टेड मटेरियल कम्स ड्युरींग द रेन्स आनी आमी पळयता मिरामार बिचीर सगळ्या बिचीचेर मागीर वयर मारून पडटा सो एक मातशें लक्षांत दवरून करचें तें तुमी करूंक शकतले दुसरें म्हज्या मतदारसंघान हांवें जागे एक्वायर केले हांवें तुका सांगलां हे म्युटेशन जावना पार्टिशन जावना बिफोर सर्वे हे एक्वायर केल्ले आनी हेजे खातीर तेजे ब्लॉक सर्वे आतां टॅली करपाचें काम चालू आसा हांवें बदामी जो सी आसा बरें काम करता ताका रिक्वेस्ट करून तुमी सेपरेट सर्वे दिल्लो लास्ट 3 वर्सां हांव करता ते तुवें मातशें लक्ष घालून बेगिना बेगीन आमचेच न्ही सगळे गोंयान जे एक्विजिशन लँड आसा एक गव्हर्मेंटाचो लँड आज 1 स्क्वेअर मिटर कोण दिना आपणाचो जागो आनी एक्वायर केल्ले जागे एनक्रोच बी केल्ले आसा आमच्या मतदारसंघात हे सगळे एक्वायर केल्ले जागे अंडरलायन करून ताका डिटर्मिन करून कित्याक थोडे कडेन एक्वायर केला एक कडेन आनी केला कॅनल नाला दुसरे सायडीन सो हे सगळे मातशें जाग्यार घालूंक पडटलें कित्याक लोकांक हो फ्री करूंक पडटलो स्पिकर सर जो जागो ना तो सो हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी म्हाका खबर आहा फुडल्या असेंब्लीक म्हाका प्रश्न काडपाक लायनाका हो मातशें करून दिवचो स्पिकर सर चवथें जें आसा हे पानी वाटी सोसायटी हे पयलीं केल्ले आनी तिलारीन ते ना सावथाक आसा हे सगळे डिफॉर्म जाले तूं बेश्टे नांवा खातीर ते सोसायटी म्हणटा आमी हे आतां तुजे कडेन स्टाफ आसा तुमी आतां भरती करपाचे आहा हे म्हाका दिसता तुमी काम करपाक जाय तुमी एस्टिमेट करपाक जाय तुमी काम करपाक जाय हांवें पयरूय सांगलें डिमांडा पद्दत आमचे जे स्लूज गेटी आहा आमचे जे बंदारा आसा हेजेर हे सगळे तुट्टा कित्याक पयलींचे भाशेन जाणटेले लोक ना ते कॅर घेता आतांचे भुरगे सगळे गेले पुर्तुगालाक हांगा थंय आनी खंय भोंवता आनी ते बांद कोण मेंटेन करना एटलिस्ट रिवर सायड बांद जे आसा सॅलिनिटी ना येवपाक हेच तुमी ताब्यात घेवपाक जाय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन नोटिफायड आहा तुमचे कडेन नॉन नोटिफायड आहा सो म्हाका दिसता एक दोगांयनी करून सीएमा कडेन बसून ते सगळे बांद मेंटेन करपाचे एटलिस्ट रिवर सायड जे भितर इंग्रेज जाता ते मातशें लक्षांत घालून तुमी करतले आनी हे पानी वाटी सोसायटी हे नांवा खातीर आहा हे ताका पयशे दिवन कांयच फायदो ना तेंचे सोसायटी थोडे कडेन बरें चलता 1-2 आसतले 100 आसा जाल्यार 2 चलतले बाकी हे सगळे डिफॉर्म जाल्ले आहा स्पिकर सर आमी पळयता की WRD स्टाफ खुबसो आसा तांकां हो करून हे जाग्यार घालपाचें काम तुमी करतले आश्वासन तुमचे कडेन घेता
आणि एक लक्षात हाडटा की आज ग्रावंड वॉटराचेर उलयता तेन्ना ग्रावंड वॉटर आमचो पावसान खूब वयर आसा आमच्या मतदारसंघात मागीर डिप्लेट जाता पूण म्हाका दिसता कलांगूट कांदोली इनग्रेस जाला म्हणजे सॉल्ट वॉटर हॅज कम हॅज इनग्रेस इनसायड द ग्रावंड वॉटर तेजे खातीर ते एरियांनी तुमी स्पेशल फुडल्या पावसान ग्रावंड वॉटर कसो ते उदक पुश करपाचें टॅक्नोलॉजी आसा म्हाका अजून लक्षात आसा एक मुंबय एक व्हडली कॉलनी आशिल्ली त्यांचे बोरवेल सगळे ड्राय जाल्ले आनी तांकां त्रास जाताले एक कॉलनी म्हणजे 1000 फ्लॅटाची कॉलनी आणि त्यांनी पावसान ग्रावंड वॉटर टॅपिंग करून आज ती कॉलनी इज सेल्फ सफिशियंट इन द बोरवेल्स म्हणजे 2 वर्सां लागली तांकां इको खरें परतून करपाक एवरी इयर ते करता आनी ते उदक ते स्वता वापरता हांव जर तुका एड्रेस दिता तुमी पळया म्हणजे म्हजें म्हणणं कितें आसा जे सी स्पेशली कोस्टल बेल्टार इंग्रेस जाल्ले आहा सी वॉटर आनी हार्ड जाल्ले आहा ताका मातशें तुमी लक्षांत घालून ते करचें अशें रिक्वेस्ट करता आज सालावली डॅम हें तुमी पळयता की तुमकांय खबर आहा मोयसाल कितें जालें तें तेजेर हांव कांय उलयना पूण सेलावली डॅमाचेर ती जर ती नाका कित्याक तेजे सायडीन सगळे आयन वर मायन बंद पडलेल्यो आशिल्ल्यो सगळे सिल्टेशन जावन ते सेलावली डॅम लास्ट टायमूय तुमकां सांगलें की तुमी म्हाका प्रॉमीस केल्लें की आमी डिसिल्ड करतले डॅमाचें उदक कित्याक फुडें फुडें आमकां जेन्ना जर पावस मातशे फुडें अशें 10-15 दीस मोयसाळ कशें जाला तशें सेलावली जालें जाल्यार आमकां मागीर त्रास जातले सो हे क्लायमेट चेंजाचेर तुका खबर आहा भरोसा काय ना तुजो पयर स्टेटमेंट पळयतालो आज आमकां इतलें उदक लागतलें 2047 आमकां 20 पटीन पुढे उदक लागतलें सो हेजे खातीर आमकां प्रोविजन करूंक पडटलें स्पिकर सर आनी आमी जे 365 डेज स्टोरेज करून जे पावसान स्टोरेज ना करता उदक जे येता ते यूज करता ते स्टोरेजाचेर फोकस करूंक पडटलें सगळ्याक Under member, just a minute. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I would like to move a motion to extend the duration, the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor say ayes. The duration of the House, the sitting of the House is extended by 2 hours. Honorable Member Nilesh, you may continue. नो बी काय ना तुजें न्ही सगळें आयजच बरें आहा स्पिकर सर आज फुडें उलयता तेन्ना म्हजें इतलें सांगपाचें आहा की ऑनरेबल मिनिस्टर काम WRDN सेक्टरान बरें करता आमचे जे 3 लेक्स आसा हांव मातशें तेजेर सिरियसली पळोवंक लायता शेळडे तळे आमचे नंदा लेक तुका सांगला आनी आसोळडा लेक हेजें ब्युटिफिकेशन मातशें तुमी करचें की दीज आर ऑलरेडी इन वेटलँड्स तिनूय तेजे ते सोडून बाकीचे आमची खूब बारीक तळी आसा आनी खुबशी बाकीच्यो झऱ्यो आसा हेजेर तुमी तुमचे सिस्टमा भितर करून ते मातशें बरे भशेन सांबाळूचें काम तुमी करतले आनी चड कांय उलयना WRDचेर पूण एक लक्षांत दवरता की हे फावटी फुडले फावटी सेलावली डॅम डिसिल्ड करपाचें हें काम तुमी करूंक पडटलें नाजाल्यार फुडें आमकां त्रास जातले हेजेर कशें करून घेवपाक जाय आमी आसा सुभाष बाबा आसा हांव आसा आमी कोणाचो हेल्प जाय आमी आसा तुज्या वांगडा सो हें करून घेवचें अशें विनंती करता दुसरें म्हत्वाचें जें कॉपरेशन आसा स्पिकर सर तुमकां कॉपरेशनाचो जो ताबो आसा हें तुमकां खबर आसा तुजे नजरेक जे हाडटा आज कॉपरेटीव एक्टा भितर तुवें चेंजीस केल्या तुवें सांगलां की 13%चे वयर लोकांक रीण दिवपाक जायना पूण स्पिकर सर आज आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टर हो बरो जावपाक जाय आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टरान भितर 100 रुपया जर घेतले 30 रुपया तुजेच गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँकेत दवरपाक जाय सेक्युरिटी हो नॅशनलायज बँकान दवरपाक जाय आनी ते 30 रुपया 100तल्यान दवरपाक आमकां दिवंक पडटा 9% आनी आमकां तुमी दिता 60% नॅशनलायज बँक सो 2% घट लॉस जाता सो ही एक गोश्ट तुमी लक्षांत हाडपाक जाय 13% केले ना हे कशें करप हे तुवें लक्ष घालून करपाक जाय कित्याक सांगता स्पिकर सर आमी पळयता की फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स जे तुज्या ताब्यान ना ते गोंयान येवन 19% 18% आनी लोकांक भुलयता आनी खंय तरी मागीर भुट्टरी लोक आमच्या नांवार बोवाळ मारता की सरकार कांयच करना सो म्हाका दिसता हेजेरूय तुवें कायदो हाडूंक पडटलो फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स विदीन द स्टेट हू आर कमींग एंड स्टॅब्लिशींग एंड नॉट रजिस्टर्ड अंडर युअर लॉ so you can make that law, you can make it, we can sit together and do it, but we will have to make this law. Not only them, even scheduled bank जे आसा जे दुसऱ्या स्टेटीतले आता हांगा स्टॅब्लिश करता हे सगळे पयशे व्हरून दुसऱ्या स्टेटीन घालता हांगा कांयच फायदो ना तेंचो वयल्यान थंय मागीर आमकां त्रास जाता सो म्हाका दिसता यू आर अवेर ऑफ वॉट आय एम स्पिकींग नाका आय विल टेल यू सो म्हाका दिसता हे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट हांव नांव घेना खंयचे कित्याक इट इज नॉट करेक्ट ऑन माय पार्ट टू गिव इन अ हावस
So you are aware of what I am not aware, I'll sit with you. But you will have to bring a law to bring them into control so that these things, जे आज आमचो स्पिकर आसा बसलेलो तो एवरी असेंब्ली म्हाका इतलीं वर्सां जालें एवरी असेंब्ली तो एक खंयचे विजनरीची बँकाची उलयता अजून तांकां पयशे दिवना म्हण म्हाज्या कडेन लोक येता विजनरी पयशे दिवना म्हण सो म्हाका दिसता तेजेर तुवें लक्ष घालून मातशें कितें तरी कायदो जो बदल हाडूंक पडटलो हेचे फुडें असले गोश्टी जावपाक जायना आनी जे हांवें सांगलां तुवें जे सोसायटीक 13% वयर करपाक जायना हेजेर कशें ती सोसायटी वाडटली आनी कशें जातलें हेजेर तुवें लक्ष घालचें कित्याक बाकीच्यो गोश्टी सोसायटी कडेन लोन घेनाका आसतना लोक डिपॉझीट 18% 19% फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन दिता सोसायटी कोणा पयशे दिले स्पिकर सर सो हे मातशें तुमकां खबर हांव कितें म्हणटा तेजेर तूं मातशें एक तोडगो घालचो दुसरी गोश्ट स्पिकर सर जे सोसायटीचे हांवें सांगपाक जाय आज शुगर फॅक्टरी जरी तर डायरेक्टली तुका एक सोसायटी म्हण येता तेजेर आज इतले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा हांव दाखयता स्पिकर सर तांचो मेमोरंडम काडला की तांकां वन टायम सेटलमेंट करता 2 म्हयन्याचो कितें काडला सो हेजेर म्हाका दिसता कोण रिस्पॉन्सिबल शुगर फॅक्टरी बंद पडपाक कितें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान केलां आमचे बागाचे अजुनूय म्हाजे कडेन सकाळी फुडें येयलो एक लिस्ट दिला एग्रीकल्चर डिमांड जे आशिल्ले जाले पूण आज दिला की 2021-25 जे शुगर फॅक्टरीचे जे तांकां सबसिडी दिवपाक आज पासून दिवना स्पिकर सर सो म्हाका दिसता हे सोसायटीचे तुमी सगळे सोसायटी वेदर इट इज गव्हर्मेंट सोसायटी क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी ऑफ गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट्स ऑर एनी सोसायटी हाका खंय तरी एक लक्ष घालून फुडें कशें व्हरप हे म्हाका दिसता तुवें लक्ष घालूक पडलें स्पिकर सर लास्ट तेन्ना आज आमी म्हणटा की म्हादय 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 सगळे उलयता स्पिकर सर आनी आज आमचे देशाक गोंयचे भितर उदक हें सांबाळपाक गेल्यार बारीकशे 5 जाण 6 जाण लोक जर बोवाड गेले आमी सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयता आमचे उदक जें आसा हें पयलीं सेव करपाक आमकां शिकपाक जाय तुमी धरणां जशें आज कुर्टी म्हाका आज पेपराचेर वाटलें खंय ते धरण आशिल्लें म्हणजे थंय बंदारा घालपाक थंय बंद उडयलो मागीर आमचे सावड्डे आज आमचो गणेश बाब उलयतालो की थंय तो प्रॉब्लम जालो अशें करून आमचें उदक आमी सांबाळना जाल्यार आमकां कसो खंयचो कोर्ट आमकां दितलो आमचें उदक म्हाका दिसता पावसान सांबाळपाचें काम आमकां करूंक पडटलें स्पिकर सर इले करून आमकां आमचें उदक सांबाळपाक पडटलें स्पिकर सर आनी तेजे खातीर ज्यो गोश्टी आमी पयलीं करपाक जाय म्हादय म्हणून सांबाळपाकूच जाय आमची माय म्हणटा आमी सगळे आमी म्हणटा म्हादय ना जाल्यार आमकां त्रास जातले तेजेर चड उलयनासतना कित्याक बाकीचे उलयत रावतले पूण आमचें उदक जे पावस आमकां दिता इतलें उदक सो मच रेन इज देर हाव टू हार्वेस्ट इट हाव टू कीप इट इन अ स्मॉल चॅक डॅम्स हे म्हाका दिसता लोकांक कन्विन्स करून आमकां करूंक पडटलें स्पिकर सर बिकॉज अल्टिमेटली डावन द लायन हांव सदांच म्हाज्या मतदारसंघाक सांगता स्पिकर सर आज स्टोरेज ट्रिटमेंट प्लांट आमी घालता आमचो एक्वेफायर आमच्या मतदारसंघान वयर आसा आनी उदक लेवल जर आमी फाटीं पळयताले तुमी रिपोर्ट दिल्लो आसा की गोंयच्यो जे न्हंयो आसा वो जे वाटर आसा इज पोल्युटेड अशें तुमी स्टेटमेंट केल्लो आसा 70% 80% इज नॉन ड्रिंकेबल वॉटर सो हाव डू वी इम्प्रूव दीस वॉटर रिसोर्सीस वीच आर देर इन द ग्राउंड I think you have to look into this angle also, Speaker sir, and you along with PW department and sewerage to take care of this penetration of water in the groundwater because आम्ही पळयता की not only आम्ही म्हणटा plastic but I think sewerage E. coli आणि बाकी TDS level जे वाढल्या उदकाचे हेजेर तुम्ही लक्ष घालूंक पडटले कशें improve करूंक मेळटले because I am sure 20 years down the line 30 years down the line आमकां उदकाचो बरो व्हडलो विशय जातलो आनी आमी जर आमचें उदक आमी सांबाळलां आमकां सांबाळपाक कोण येवचें ना स्पिकर सर हे लेट मी ऑन रिकॉर्ड ऑफ द हावस आनी इतलेंच मागता की यू आर अ गूड मिनिस्टर यू गो टू एवरी प्रॉब्लम्स आनी तुमी पळयता जे आज आमी पळयता वायनाड अशें जाल्ले गोश्टी आमी गोंयांत जावपा नाका आमी तुमचे कडेन प्रपोजल थोडे मांडल्या की जे रिटेनिंग वॉल जे खंय जाय बिकॉज कॉलेप्स जाता दोंगर ते मातशें तुमी प्रायोरिटायज करतले ऑनरेबल सीएम कडेन बसून ते प्रायोरिटायज करून घेतले कित्याक आमच्या मतदारसंघान ह्या वर्साक पावसान 3-4 कडेन बारीक स्लायड जाल्ले आसा Slides जाल्या maybe it is because of man made or whatever but slides जाल्ले आसा reports are with collector so we will have to strengthen this so that it does not become bigger slides so finance कडेन क्लियर करपाचें काम तुमीच करचें अशें विनंती करता कित्याक ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो तुमी करून घेतले मेजॉरिटी आमचे तुमी आमचे स्कुलाक गार्डनीचें स्कूल जे क्लिफ ऑफ टॉप आसा ताका रिटेनिंग वॉल 75% बांदलेले पण आता 25%चे हांव कितलेच फॉलोअप करता ते जावंक ना अजून वकडे दिवना कित्याक दिवना म्हाका खबर ना 75%चे काम रिटेनिंग वॉल बांदले स्ट्रेंथन केला हिल 25% उरला स्पिकर सर अशें कडेन अशेंच आमचे आनी टाके कडेन एक आसा की तुमी 40% काम केल्यार 60% उरला अशें खूब कडेन आमचे बारीक बारीक गोश्टी उरल्या हे तुजें लक्ष घालचें अशें विनंती करता आनी आयच्या डिमांडाक
सपोर्ट करता, कट मोशन ओपोज करता आणि मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता जे कट मोशनाक घातलेले आहा तेजेर लक्ष घालचें नाल्यार हांवूय व्हडल्या पटी कट मोशन म्हाका घालूंक पडटलें स्पीकर सर. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Sri Cruz. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 74. Speaker, sir, demandaचे उलयता आसतना म्हणजे नांव म्हणपाक जायना. WRD मिनिस्टर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायती काम करता आनी जायतो हुस्कोय आहा तेका. आयज जे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे एग्रीकल्चर वाडलां त्या जायतो व्हडलो हात WRD मिनिस्टराचोय आहा तितून. कित्याक फाटले दोन अडेच वर्सां 7 फावटी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी ताणें विजीट मारला. जायतो हुस्को ताणें दाखयलो आहा. जे एग्रीकल्चराक कितलें डिफिकल्टी आहा, वॉटर रिसोर्सार कितलें काम करपाक जाता रोखडेच इंजिनियराक धाडून ताणें काम केल्लीं आहाय. तेजे भाशेन पावसाचे पयलीं आयज जायतीं पॉण्ड्स लेक्स डिसिल्ड जाल्ल्यो आहाय जी कितलें केन्नाय जावंक ना. कांय 10-15 वर्सां पयलीं जाल्लीं आसतलीं. तेजे भाशेन स्पीकर सर जायतीं कामां उरलीं आहाय आनी उरलें आमी एक सामकें अर्जंट काम आहा तें हांवें 0 आराकूय मेन्शन केलां आनी आयज तें केरला जालां तें आनीक भिरांत येयल्या. जे बाराडे ती रिटेनींग वॉल बांदपाची. जे बाराडे जीं घरां आहा तीं मातशें हाय लेवलाचेर आहाय आनी थिंगा लँडस्लायड जाताय आनी लँडस्लायड आतां पासून कंट्रोलान हाडल्या. कितें टेम्पररी मेजरमेंट घेवन ते कंट्रोलान हाडल्यो आहाय. पूण केन्ना कितें जातलें तें सांगपा जायना. ह्यो फायल आमचे CE ऑफिसां पावलोले आहाय. बेगीनूय तेजें एप्रुवल दिवचें आनी तें काम टेंडराक घालचें आनी तें काम बेगीन स्टार्ट जावचें म्हूण मागता. कित्याक कसलो इन्सिडंट जावन मागीर काम करून फायदो ना. तेज्या पयलेंच हें काम जाल्यार जायत बरें आसतलें. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जायतीं तोडीं आहाय. त्या तोड्या मदीं आमी एक फायल घातलो आहा ब्युटिफिकेशन तोड्याबान लेकाचें. ती फायल मुखार पावलो आहा CE ऑफिसां आहा तेजें एप्रुवल दिवन तेजेंय आमचें टेंडर जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर ती शेतां आमची रोयतात तुगे सपोर्ट मेळ्ळो आहा. तेजे भाशेन आतां सोकटे कडेन उमेद येयल्या शेतां रोवपाची. तेजे भाशेन आमचे सांजे देआरेल जावं सालजोरा वेलीं तो लोकांकूय शेतां रोवपाक जाय. पूण ती जी पयलीं कॅनल बांदलो ती रिपेरां आहाय. तांकां एक क्रॉप करता ती पावसाक तांकां आनी एक सेकेंड क्रॉप करता जाल्यार ही कॅनल सोगटी रिपेर जावपाक जाय. भोव करून सालजोरा सांजे देर आनी वेळ्ळे गांवांत. स्पीकर सर स्विस गेट ह्यो सारक्यो ना. जे कोण आमच्या वेल्ली गांवांनी जे कुडबोणा मुशेर त्या वाड्यान त्या सगळे डायरेक्टली कनेक्ट आहा त्यो रिवर सालाक. ह्यो उदक भितर येवन ह्यो सगळे शेतां बुडलेल्यो आहाय. तेजे भाशेन स्पीकर सर एक व्हडली गरज आहा आतां जी आमची विलेज आहा ती आंबेली बांदा कोल्यावाडो आसोलनाथ आख्खे रिवर साला तेंकोन आहा ते बांद. ह्या बांद सोगटे डॅमेज जाल्ले सोगटे हाल्ल्याय आनी ते हालोवन आतां रस्ते पिड्यार जावपाक लागले. सो हांव मागता आख्खो स्ट्रेच आहा फ्रॉम सोकोबांद टू आसोलनाथ हेजी आख्खी सर्वे करपाक जाय आनी स्टेप बाय स्टेप आनी फेजान तें काम घेवपाक जाय. ऑलरेडी इंजिनियरांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा थिंगा नाल्यार ते सगळे रस्ते आहाय ते देंवन येतले. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमचे जाकली बांद आहा थिंगा फाटीं डिसिल्ट केल्लें थोडें केल्लें पूण डिसिल्ट काडलो तें थिंगाच आहा. आनीकय तें डिसिल्ट काडून थिंगा ती रिटेनींग वॉल बांदपाची उरली आहाय. तोय मातशें प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून मागता. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमचें ब्युटिफिकेशन एक प्रपोजल घातलो दिगाबांद जी आमची शेतां थिंगा रोयलां थिंगा ते कॅनला सायडीन थोडी स्पेस आहा तुमची जायती अरावंड 200 मिटर्स. एक इंजिनियरान आमची मिटिंगूय घेतलो आहा. ती फकत NOC दिवपाक जाय ट्युरिजमाक ती तें ब्युटिफाय करपाक लागून. तेजी NOC मातशें बेगीन दिवची म्हणटा. स्पीकर सर फाटीं हांवें 0 वारा एक मेन्शन केल्लें एक सिरियस प्रॉब्लम हे वर्सान वर्सां जाता. आमच्या रिवर सालांत जेन्ना तुमी खऱ्या बांदार ते विल्ड्स काट करता तेन्ना ही जायतीं वर्सां जातालीं पूण फाटलीं 2 वर्सां चड ह्या वर्साक आनी ते नुस्तेकारांक नुस्त्या मारपाकूच मेळना कामूच न्हंयतूच वचपाक मेळना. ही जी काट करताय तुमी विल्ड्स काट करताय ती मातशें न्हंयच सोडनाकाय. कित्याक 1-2 म्हयने तांकां थिंगा झाडां दवरपाक मेळटा ती तांकां दवरपाक मेळनाय. सो स्पीकर सर समजता ही म्हजी कामां थोडीं घातल्या ही म्हजी कामां जातलीं म्हणून. थँक्यू. Honorable Member Sri Kedar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Demand number 74, water resources. Speaker sir, I would like to thank Honorable WRD Minister first for giving me 30 MLD plant at Pilan, which will permanently solve long pending water shortage issues of Saligam constituency.
हांव मना काळजांतल्यान म्हज्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या तर्फेन ऑनरेबल मिनिस्टर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की जो तुमी 30 MLD प्लांट आमकां दिला एक ब्लेसिंग तो आमकां आनी म्हाका दिसता हांव सदांच एवरी असेंब्लीक सांगतालो की आमकां वॉटर प्रॉब्लम वॉटर शॉर्टेज आसा ह्या प्रोजेक्टान म्हाका दिसता आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीज तशेंच आमची नेबरींग कलंगूट कन्स्टिट्युएन्सी आसा ह्या दोनूय कन्स्टिट्युएन्सीचे मेजर वॉटर इश्यूज जे आसा हे पर्मनंटली सॉल्व जातले कित्याक इतल्या वर्सांनी लोकांनी त्रास काडलेले म्हाका दिसता आयज तेजें सोल्युशन तुमी काडलेलें आसा ताका लागून हांव तुमकां मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा स्पीकर सर सिमिलरली फक्त हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नोटिसा काडूंक सोदतां की स्पीकर सर थोडेशें काम ह्या पायपलायन जी आसा हें इनकम्प्लीट उरलां कलंगूट पुलीस स्टेशन टू सेंट एलेक्स चर्च कलंगूट हो स्ट्रेच जो आसा हो इल्लो काम कंप्लीट उरलेलो आसा पावस मनसून सुरवात जाली ताका लागून तेंच्यांनी फुडें तें कंप्लीट करूंक पावूंक ना हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन ही पायपलायन तेंच्यांनी एज सून एज मनसून फिनिशीज ही बेगींतल्या बेगीन पायपलायन घालची स्पीकर सर एक तेंचें हें आसा प्रोसिजर की ही पायपलायन कंप्लीट जावन तांकां टेस्टींग करची पडटा आनी ती टेस्टींग करच्या पर्यंत आमकां ते PWDक ते रोड्स जे आसा हे रिस्टोर करूंक मेळना सो आतां इनफॅक्ट आतां ह्या रोडाची सामकीच वाट लागलेली आसा इतले पॉट होल्स जाल्या हो रोड मोटरेबल ना आनी ज्या तरेन पावस पडटा म्हाका दिसता हो सगळो स्ट्रेच आसा म्हणजे IDCच्यान येवन सामको कलंगूट पुलीस स्टेशना कडेन हो मोटरेबल ना थंयची लोकांकूय भरपूर त्रास आसा हेच्या पयलीं हांवें हो इश्यू मांडलेलो आसा सो फक्त एकूच म्हाजी रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतले बेगीन एज सून एज मनसून फिनिशीज जावं मातसो आतां ताप पडलो काय बेगींतल्या बेगीन हें कंप्लीट करचें सो दॅट सगळो जो कंप्लीट रोड आसा हो आमकां कंप्लीट करून लोकांचे जे इश्यू आसा हे सॉर्ट आवट करपाक मेळटले स्पीकर सर बोरवेल्स दे शूड बी अ चॅक on the borewells. Action should be taken by the government on borewells without WRD permissions. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना बोरवेल्स आमी म्हणटात तेन्ना हे बोरवेल्स पंपान प्रेशराचेर जें उदक आसा ग्रावंड वॉटर हें साक करता आनी ताका लागून खुबश्या गांवांनी ज्यो बांयो आसा ह्यो बांयान समर टायम जेन्ना येता आमी गिमान म्हणटा तेन्ना ह्या बांयक उदक कमी जाता सो एक सामको चॅक आसपाची गरज आसा खुबशे लोक हे सांगला तशें टँकरांनी उदक भरतात थोडे लोक हे गार्डनिंग करपाक भरपूर व्हडले गार्डन लॉन लायतात आनी बोरवेल मारून हें उदक काडून हेजें उदक त्या प्लांटेशनाक यूज करतात सो सामकी गरज आसा की हेजेर एक चॅक दवरपाची आनी जर विदावट परमिशन बोरवेल्स मेळत जाल्यार हेजेर एक्शन घेवपाची Speaker sir, Savlem Lake, a beautiful lake in Pilen, where many migratory birds come. एक सुंदरशी तळी सावळे म्हणून आमच्या पिलेन गांवान आसा आनी स्पीकर सर आमी जर प्रपोज करीत हांगा इको टुरिजम प्रोजेक्ट इन कन्सल्टेशन विथ गोवा आमचे डायवर्सिटी बोर्ड जाल्यार म्हाका दिसता एक बरी गजाल एक बरो इको टुरिजम आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन जावंक शकता जर हितून आमी इंट्रस्ट घेत आमचो फूल सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक आसतलो पंचायतूय सामकी रेडी आसा ह्या प्रोजेक्टाक फुडें व्हरपाक थंय फक्त एक बारीक टॅनंटाचो एक इशू आसा सो आमी त्या टॅनंटाकूय ऑन बोर्ड जर घेतलो आनी हें सावलेम लेक आमी ब्युटिफाय केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक बरो स्पॉट एक टुरिजम स्पॉट आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन तयार जातलो आनी हेका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हितून केन्ना टायम मेळटा आनी आमी एक हेजें इन्स्पेक्शन करून हितून लक्ष घालचें स्पीकर सर मेजर इशू इन माय कन्स्टिट्युएन्सी फ्लडींग ऑफ गिरीम स्पीकर सर नियर ग्रीन पार्क्स नियर सेंट एंथनी वाडो पंचायत घर एंड सराउंडींग एरियाज फेस प्रॉब्लम एवरी इयर दर वर्सा हांव हो इशू आमच्या हावजान हाडटा आनी एवरी इयर आमी जाता तितले आमचे एफर्ट्स घालून ते हे आसा ते डिसिल्ड करतात नाला सगळें कितें करपाक जाय तें करता पूण फायनली जेन्ना पावस भरपूर पडटा तेन्ना हे टोटल एरिया फ्लडींग जाता हे फ्लडींग जातकूच स्पीकर सर लोकांक फक्त रोडांचोच त्रास न्ही म्हणजे ज्यो गाडयो व्हेहिक्युलर ट्रॅफीक थंय वता तें वचूंक पावना टू व्हिलर्स आसा तांकां त्रास जाता सेंट एंथनी वाडो म्हणटा तो वाडो सामको कट जाता म्हणजे तेंच्यान भायर येवंक मेळना भितर वचपाक मेळना आनी हें एक गजाल जालीच पूण हेज्या भायर म्हाका दिसता जे शेतकार आसा एवरी इयर ते शेतां लायता एक आशा दवरून की ह्या फावटी फ्लडींग जावचें ना आनी जेन्ना ते त्रास काडून शेतां लायता आनी जेंचे सगळें उदकान संबत जाता म्हाका दिसता तांकां भरपूर त्रास जाता सो म्हाका दिसता गरज आसा की हें पर्मनंटली हो इशू जो आसा हो सॉर्ट आवट करपाक
if we want to get rid of this, a proper study should be done by the experts. Aerial survey करपाची गरज आसा, मॅपिंग करपाची गरज आसा, हायलाईंग एरियाज, लो लाईंग एरियाज, जे आमचे नाला आसा ताका स्लोप सारको वता काय ते पळोवपाची गरज आसा. आनी हे सगळे एक्सपर्टायज घेवन आमकां एक पर्मनंट हेजेर इश्यू काडपाचो गरज आसा. म्हाका दिसता गेली 10 वर्सां जालीं सगळे जाणां आमी येवन हावजान गिरीम फ्लडिंगाचेर उलयत आसा, पूण हेजेर कांय एक सोल्युशन येना, पर्मनंट सोल्युशन येना. जर आमी हें सामकें सिरियसली घेवन जर आमी हें काम फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर सुटका येतली. एंड आय एम शुअर विथ द नॉलेज एंड एक्सपिरियन्स and dedication that our Honorable WRD Minister has, we will surely permanently solve this issue. Speaker Sir, improvement of waterways of Tar River, a project worth approximately 41 crores is pending. Speaker Sir, wo project asa wo ekach link asa. आणि हो जर प्रोजेक्ट आमी 41 क्रोजाचो बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट केलो, आमी सायडीचे जे सायड वॉल्स आसा हे बांदपाचो हो प्रोजेक्ट, आनी हो जर प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केलो म्हाका दिसता मेनली 4 कन्स्टिट्युएन्सी हेजो बेनिफीट मेळटलो. सालिगांव, पर्वरी, म्हापसा, आल्दोना. जे शेतकार थंयचे त्या एरियाचे आसा हेंकां एक सुटका मेळटली. आमी जेन्ना एग्रीकल्चर प्रमोट करता तेन्ना आमी हेंय तेंचे फ्लडिंग जाता हो इशू आमी सॉर्ट आवट करपाक जाय. एका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हो प्रोजेक्ट जो आसा बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता फायनान्सा कडेन उरला. हो जर जालो जाल्यार ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरांनी तुमचे कडेन डिस्कस केला, तुमकां रिक्वेस्ट केल्या. आय एम शुअर सर की यू वील डू दीस. स्पीकर सर, अप्रॉक्सिमेटली 4 लाख स्क्वेअर मीटर ऑफ फिल्ड्स ऑन द बॉर्डर ऑफ रेसमागस आनी नेरूल आमचो गांव आसा हेच्या बॉर्डरीचेर 4 लाख स्क्वेअर मीटर शेत आसा. आनी सायड वॉल, सायडीन रिवर आसा आनी ते सायड वॉल मोडल्या कारणान सगळें खारें उदक जें आसा हें ह्या शेतांनी येता. आमी हेच्या पयलीं हो प्रपोजलूय रेसमागस पंचायतीच्या थ्रू तुमकां धाडलेलो आसा. आनी जर म्हाका दिसता हो वॉल आमी कंप्लीट करूंक पावले, इवन फेज वायज, इफ यू कॅन, द एस्टिमेट इज टू हाय, वी कॅन डू दीस फेज वायज. पूण जर आमी हो कंप्लीट केलो म्हाका दिसता 4 लाख स्क्वेअर मीटर इज अ ह्यूज एरिया वेर द पीपल ऑफ दीस, हें आमचे थंय शेतकार आसा प्रकाश पेडणेकर, सावंत म्हणून, ते खूब फॉलो करता हो प्रोजेक्ट. म्हणजे हो जर जालो जाल्यार पर्मनंटली थंय ते शेतकार भाव आमचे आसा तांकां हांगा शेत लावंक मेळटलें आनी एक मेजर फायदो आमच्या शेतकार भावांक जातलो. Speaker Sir, NTC erosion protection measures at Coco Beach, which is already sanctioned and pending for NOC from CRZ. This should be expedited, Speaker Sir. म्हाका दिसता हो इम्पॉर्टंट आमचो सी इरोजन, सँड इरोजन जें जाता हो बीच मेजर, हो एक ब्युटिफूल बीच आमच्या हितून कोको बीच. आनी हांव थँक्यूय म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टराक, एक तेंच्यांनी हो पास केलो, पण फक्त तो कोस्टल एरियाक येता म्हणून आमकां तेजी CRZ NOC जी आसा ही पेंडींग आसा. सो ही जर आमी एक्सपेडायट करून स्पीकर सर NOC जर मेळत जाल्यार एक पास जाल्लो प्रोजेक्ट आमकां सुरवात करूंक मेळटली. आनी हे जे आमचे थंयचे नुस्तेकार भाव आसा, आमचे वॉटर स्पोर्ट्स मेजर हें चलता, थंयचीं घरां आसा, ही पावसान व्हांवून वचपाची जर नाका जाल्यार आमकां आतां करचें पडटलें. आनी जर हे बेगीन करना जाल्यार आमकां फुडें हें करून कांयच फायदो जावचो ना स्पीकर सर, कित्याक हें इरिवर्सेबल जातलें. इतलो सँड आनी सॉयल इरोजन जातलें की आमकां ते परते घालपाक हितून कांयच फायदो जावचो ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून हो प्रोजेक्ट आमकां दिवचो. Speaker Sir, Water Resources Department under National Hydrology Project conducted stakeholders meeting along with Nerul Panchayat. Speaker Sir, case study of Coco Beach on sand erosion was done by National Institute for Ocean Technology, Government of India. We conducted site inspection with local fishermen, boat owners, villagers. They have also assured us that they have made a scientific study on the sand erosion and which will help us to restore the beach. हो म्हाका दिसता एक सेंट्रल प्रोजेक्ट ऑनरेबल मिनिस्टर, आनी हो जर प्रोजेक्ट आमी फुडें व्हेलो जाल्यार तो सगळो खर्च जो आसा हे सेंट्रल गव्हर्मेंट करपाक रेडी आसा. इन्स्पेक्शनां जाल्या, फक्त तेंच्यांनी एक 2 वॉल आमकां प्रपोज सांगल्या की प्रपोज आमी करतले, आनी ते जर केले जाल्यार हो बीच आमकां रिस्टोर करपाक बरो मेळटलो. ह्या बिचार पयलीं शॅक्स आशिल्ले, हजारांनी फॉरेन टुरिस्ट हांगा येताले. सो हे प्रोजेक्ट आमकां मातसो फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी हेका लागून म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय. आनी हितून एक्सपेंडिचर आसा होय सेंट्रल गव्हर्मेंट करपाक तेंची तयारी आसा. सो स्टेट एक्सचेकर आमचे आसा, हेजेर कांयच ताण येनासतना आमकां हो प्रोजेक्ट मेळटलो. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली
take this project ahead. Speaker sir, whatever support is required from our side, we are ready to do. With this, I thank Honorable WRD Minister for his continuous support to me and my constituency. Thank you. Honorable Member Shri Sankalp Amunkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaking on demand number 74, water resources. Saglang Pehli, I would like to thank the Honorable Minister for WRD, Sri Subhash Shirodkar ji, on behalf of my constituency people. कित्याक आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे डिसिल्टिंग करपाची गरज आसताली ती एवरी इयर जे आमचे नालास आसा पॉन्ड्स आसा ते सदांच एवरी इयर ते जायत आसा आनी बरे भशेन काम जाल्लेलें आसा. आयज हो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट WRD आयज गोंयभर भरपूर काम करता आनी एक बरे पद्दतीन काम चालू आसा. आयज म्हाजी जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा थंय आमकां चड WRDचो विशय येयना, बट तरी पासून आमच्या मिनिस्टरान खुबशी इनिशिएटीव घेवन जे आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन केन्ना WRDच्या कडेन कामां जाल्लेली नासली ती ह्या फावटी खुबशी कामां आमी हातीन घेतलेली आसा. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट इश्यू जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर जी, कित्याक जे काम केन्ना आमचे विचारूच येवना आनी जेन्ना म्हाका दिसलें काम फुडें घेवचें आनी जेन्ना हांव आमचे मिनिस्टर सराक मेळ्ळो जाल्यार तेणें ऑन ऑर फुटाचेर काम म्हटलें घे तें म्हणपा लागलो आमी करून घेवया म्हणपा लागलो. आनी इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर मी, कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची 2 एरिया आसा, जी बायणा बीच आसा थंयसर देस्तेरो आनी बायणा, आनी हांगा 2 सेपरेट आमचे एसोसिएशन आसा, फिशरमॅन एसोसिएशन, एक देस्तेरो फिशरमॅन एसोसिएशन आनी एक बायणा फिशरमॅन एसोसिएशन. आनी हांगा प्रॉब्लम कितें जाता, जी बायणा मनसून येयलो काय आख्खे जे फिशरमॅन आसा, जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन, जी व्हडली बोटी न्हू, ते ट्रेडिशनल फिशर जे आपले पोनोय घेवन काम करता, फिशींग करता आनी आतां न्हू ते कितलींशीं वर्सांसून थंयसर ते काम करीत आसा. तांकां एवरी मनसून येयलो काय तांकां बोटी व्हरची पडटा आनी दुसऱ्याच्या गांवांत पाक करचें पडटा, जशी की वेलसांव, कासावले, हॉलांत, खारेवाड्यार अशें दुसऱ्या जाग्याचेर व्हरून पाक करचें पडटा. कित्याक जे आमचे बायणा बिचाचेर उदक आसा ते सगळे वयर येता आनी वयर येयल्या कारणान तांकां थंयसर रेवीचेर थंयसर बोट दवरपाक एकूय मेळना. आनी थंयसर जेन्ना ते वयता थंयसर सदांच तेंची त्या लोकां कडेन केस्तांवां जाता, झगडी जाता, कित्याक बाबा तूं आमच्या एरियेन कित्याक बोट दवरपाक येता. सो हे सगळे फिशरमॅन जे आमचे आसा सदांच तेंचो एकूच इश्यू आसलेलो, कित्याक आमकां एक खंयसर तरी मनसून टायमाचेर पार्किंग करपाक लागून तेंची बोटीक लागून एक जागो दिवचो म्हणून. आनी तो जागो आमी थंयसर एक नाला आसा तो पयलेलो आसा, तो नाला आसा थंयसर तो अनयूज नाला आसा, जो थंयसर सगळी आमची उदक जे आसा जे आमचे थंयसर PWDचे आमचे एक प्लांट आसा, ते PWDच्या प्लांटांसून जे उदक येता थंयसर सगळे सांठोवन उरलेले आसा. आनी तो प्रपोजल आमी घेतलेलो आसा हांगा तांकां पार्किंग करपाक लागून. हो हांगा रिटेनिंग हॉल बांदून थंयसरले आमी डिसेंट्रलायज करून ते कमी करून तांकां थंयसर पार्किंग करपाक. सो आतां म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान तेंच्या डिपार्टमेंटच्या थ्रू ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा, सर्वे जाल्लेले आसा, सगळें जाल्लेलें आसा. आनी म्हाका दिसता दीस हॅज टू बी इन टू रियलिटी. ही जर रियलिटी जाली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे मुरगांवचे जे फिशरमॅन आसा देस्तोरीचे आनी आमचे बायणाचे हांकां खुबसो आदार जातलो आनी तेंचे सदांच तेंचे बेसांव आसा ते आमकां मेळटले, आमच्या मिनिस्टराकूय मेळटले, कित्याक खरेंच तांकां ही गरज आसा ही पार्किंग करपाक लागून. कित्याक हांवें पळयलां तांकां खूब त्रास जाता. आयज हो प्रपोजल म्हाका दिसता ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. आमकां ऑलरेडी NOC फ्रॉम कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स बाकीच्या डिपार्टमेंटाची आसलेली ती सगळी जाल्लेली आसा. आयज ही खंय तरी आमची जी लास्ट NOC जी जाय ती आमकां CRZची जाय, जी ऑलरेडी म्हाका दिसता पेंडींग त्या डिपार्टमेंटान आसा. म्हाका दिसता थंयसर चड टायम घेयनासतना हांव मागता मुद्दाम आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन, तशें WRD मिनिस्टरा कडेन आनी त्याच प्रमाणे एलॉंग वीथ आवर मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट सरा कडेन मागता, कितें आमी सगळे जाण बसून ही जी NOC उरलेली आसा CRZची ती बेगीनच्या बेगीन आमी घेवन हें काम स्टार्ट करचें. कित्याक आमी प्रॉमीस केलें तांकां ह्या मॉन्सून सिजनाक आमी तांकां खंय तरी तांकां पार्किंग करपाक आमी दितले म्हणून ह्या वर्सा आमी करूंक शकना. म्हळ्यार एटलिस्ट फुडलें मॉन्सून सिजन येता म्हटल्यार 1 वर्सा भितर आमी हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करून म्हाका दिसता तांकां पार्किंग करपाक मेळोंक न्ही थंयसर. कित्याक खरेंच तांकां खूब त्रास जाता आनी हांवें पळयलां. कित्याक आयज तांकां रावता ते थंयसर बायणा बिचा कडेन, बट तेंची बोटी आनी हे मानाय व्हरून तांकां दुसऱ्याच्या गांवांत दवरचें पडटा.
थंयसर तेज्या लागून तांकां खूब त्रास जाता, परत तांकां येवंक वचोंक त्रास जाता, खुबशे एक्सपेंडिचर जाता आनी ते बारीक लोक आपले पोट नुस्त्याचे बिजनसाचेर मारून ते आपले पोट भरपी लोक हे. सो मागता हांव मिनिस्टरा कडेन हे ऑन प्रायोरिटीचेर ऑन वॉर फुटाचेर घेवन आमी मातशें हो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट करून घेवया. स्पिकर सर, तशेंच हांव सांगपाक सोदता मुद्दाम आनी एक आमचो मुर्मो गोवान एक खूब ओल्ड म्हणल्यार पयलींची एक आमची स्प्रींग आसा जी आमची लोवर जेटी म्हणटा ते मुर्मो गोवान लोवर जेटी, थंयसर एक स्प्रींग आसा ताका झर म्हणटा ते आमी, आनी आतांची न्हू पयलीं आनी एक सुंदर झर तें उदक येता आमी चिंतूंक शकना कित्याक आमी इतले वयर आसा आनी ते लोवर जेटीचेर थंयसून ती स्प्रींग येता आनी इतले सुंदर फ्रेश वॉटर येता जे भितर खरेंच थंयसर आनी खुबशे लोक आमचे थंयसर न्हांवपाक वयताना येतात. सो ती आमी ब्युटिफिकेशनाक मागलेली घातलेली आसा. ऑलरेडी प्रपोजल आमी डिपार्टमेंटा कडेन आमचो आसा आनी तो ब्युटिफिकेशन ऑफ द सरावंडींग एरिया ऑफ ती स्प्रिंगाची करची म्हणून म्हाका दिसता तो ऑलमोस्ट इन पायपलायन आसा. कित्याक आयज आमच्या मुर्मो गोवान खंय तरी ट्युरिजम थोडे वाडपाक लागलेले आसा. जसो बायणा बीच आयज डेवलप जावपाक लागलेलो आसा, तसोच आमचो क्रूज टर्मिनल येयल्या कारणान सो हे ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले. सो दीस प्लेस कॅन ऑल्सो बी ए ट्युरिस्टीक प्लेस फॉर दीस पीपल. आनी एक सुंदर प्लेस आसा, तेज्या सायडीकूच आमचो पोर्ट आसा. सो म्हाका दिसता ते ब्युटिफिकेशन जालेले सगळ्यांत चड म्हाका दिसता आमकां थंय लोकल्सांक सुद्दां फायदो जातलो. सो हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन होवूय एक आमचो प्रोजेक्ट पेंडींग आसा तो मातसो करून घेवचो. स्पिकर सर, तशेंच आमचे सड्याच्या भागाचेर जेन्ना सड्या वरसून आमी सकयल येता थंयसर एक आमचे खूब पोन्ने देवूळ आसा खापरेश्वर टेंपल म्हणून. हे खापरेश्वर टेंपल म्हणटा ते आमचे आनी खुबशे लोकांची आमची सड्या वयल्या लोकांचे आख्खे मुर्मो गोंयच्या लोकांची तेजेर खूब भक्ती आसा. खापरेश्वराक पांय पडल्या शिवाय केन्नाच कोण फुडें वचना आमचे थंयसरले लोक. आनी आयज ते देवूळ आसा ते सारके वयर एंडाक आसा आनी ते देवळा कडेन सायडीकसून एक नाला वयता. तेजें ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा, सगळें केल्लेलें आसा, आमी प्रपोजली धाडलेलो आसा. आनी तो आयज कितें जावपाक लागला, तो नाला उदक वयले सगळे आख्खे सड्या वयलें उदक येवन ते नालांसून वयपाक लागलेलें आसा आनी तें उदक व्हांवून थंयसरलें जे सॉयल इरोजन जावपाक लागलेलें आसा. आतां भितर जाल्लेलो आसा ते देवूळ वयर बांदलेलें आसा, ते देवूळ केन्ना कोसोंक शकता. ते ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जालां. सो थंयसर तो नाला आसा तो वाडोवपाची गरज आसा आनी ते रिटर्नींग हॉल बांदपाचें आसा. म्हाका दिसता हे ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन हें करून दिवचें म्हणून आमकां हे रिटर्नींग हॉल बांदून. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर, आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन मेजर इश्यूज आसा म्हणटा ते आमचे जे आसा ती लँडस्लायड आनी स्पेशली आमची जी एरिया आसा जशी सडाल, बोगदा, जेटी, देस्तेरो, रुमडावाड आनी हर्बर ही एरिया आसा थंयसर आमकां जी आसा ती लँडस्लायड खूब जाता. एवरी इयर लँडस्लायड आसा. गेल्या फावटीय जाल्लेले, ह्या फावटीय जाल्लेले. सो आमी खुबशे प्रपोजल घातलेले आसा अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन आनी ते आमी फुडें घातलेले आसा WRD डिपार्टमेंटाक. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की आमकां बेगीनच्या बेगीन आमकां हे डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्यान जे WRD कडेन प्रपोजल आसा रिटर्नींग हॉल बांदून दिवचें म्हणून. स्पिकर सर, आनी चड टायम घेनासतना परत एकदां सांगपाक सोदता, हेच बायणा बिचाची जी आमची लोकांची घरां आसा स्पेशली फिशरमॅनाची, एवरी इयर हे सॉयल इरोजन जावपाक लागलेलो आसा बायणा बिचाचेर. सो मागता आमच्या मिनिस्टरान जे नवीन टॅक्नीक आसा जे सेफगार्ड करूंक शकता आमकां हे इरोजन ऑफ हेजेर आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची घरां वाजोवपाक लागून हे सॉयल इरोजन जाता तेज्या लागून ते काम फुडें घेवचें. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 71 मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक कितें देर आर अरावंड 400 कॉपरेटीव सोसायटी इन मुर्मगांव तालुका आनी मोस्टली इन्क्लूड्स हावजींग कॉपरेटीव सोसायटी, अर्बन कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी, कॉपरेटीव सेल्फ हेल्प ग्रूप सोसायटी एक्सेट्रा. हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता मिनिस्टराक ही जी फकट आनी हेंच्या लागून आमकां एकूच ऑफीस आसा तें मडगांव. सो सालसेटीकूय तेंच लागता आनी मुरगांव तालुकाकूय तेंच लागता. सो इतली जेन्ना आमची 400 कॉपरेटीव सोसायटी मुर्मगांव तालुकान आसा जाल्यार एक आमकां एसिस्टंट रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटीचे हे मुर्मगांव झोनान एक आमकां एक ऑफीस घालून दिवचें. इतलेंच हांव सांगून म्हाजी 2 उतरां काबार करता. थँक्यू सर. Honorable Member Dr. Chandrakant Shete. Everybody is requested to keep 5 minutes. स्पिकर सर, आज हांव उबो रावल्लो आसा जे डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यांत पयलीं लास्ट इयर हांव डिमांडाक हांगा आमची साळ पुनर्वसन कॉलनीचे जे प्लॉट आसले ते तांच्या नांवार म्युटेशन जावपाक जाय म्हणून हांव डिमांड केल्ले. आनी हांव आमच्या मिनिस्टराचे प्लस मुख्यमंत्र्याचे, रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे खरेंच आभार मानता. 25 वर्साचो इश्यू आसलो. आज त्या 205 फॅमिलींक तांचे प्लॉट त्यांच्या नांवार मेळ्ळे. ते प्लॉट पयलीं कशे गव्हर्मेंटाच्या नांवार आसले WRD डिपार्टमेंट, त्यामुळे तांकां घर रिनोवेट करपाक, सेपरेशन करपाक खूब प्रॉब्लेम जातालो. सो खूब वर्साचो इश्यू हो सॉर्ट आवट जाल्लो आसा.
तसोच विशू आमच्या कृष्णानगर बोड्ड्या बिचोले आसा आनी हय बोड्ड्या बिचोले सर्वे नंबर 131/1 आनी -2 ही जी जागा आसा ती कमांड एरियेन येता आनी TCPचेर तांकां जर हे तांच्यांनी झोन फायन केलो जाल्यार तो कल्टिवेबल झोन विथ इरिगेशन कमांड एरिया येता. म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की जाता तितल्या बेगीन कमांड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची मिटींग घेवची आनी ती कमांड डेव्हलपमेंटांतल्यान तेंची ती एरिया काडून तांकां मागीर ते TCP कडेन वचून तांकां झोन कन्वर्ट करूनी. कित्याक ह्या लोकांची कशें आसा हेंच्यांनी प्लॉट घेतल्यात घरां बांदल्यात पण तेंची आजून घरां ही कल्टिवेबल झोन विथ कमांड एरियेन आसात. सगळ्यान व्हडलो इश्यू बिचोलेन म्हणजे तो पयलीं जातालो 2007 पयलीं बिचोले बुडटाली. अंदू 2007च्या नंतर नसली पण अंदू पहिल्याच पावसाक जेन्ना खूब पावस येयलो तेन्ना बिचोलेन खूब उदक येयलें शांतादुर्गा सर्कला कडेन आनी जेन्ना आमची टीम थंय वचून इन्स्पेक्ट केली हांव गेलो आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायक गेलो सगळे आमचे बाकीचे ऑफिसर गेले PWD आमी रियलायज केले की लास्ट डिसिल्टिंग जे हांगच्यान करपा जाय आसले कुर्चिऱ्या टू सारमानस हे 2007 केल्ले त्याच्या नंतर डिसिल्टिंग करूंकच ना. रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक ऑन प्रायोरिटी ते डिसिल्टिंग करचे. दुसरो जे ते पंपिंग स्टेशन आसा थंय त्या पंपिंग स्टेशनाची जी हे आसा न्ही जी ती परमनंट पंपिंग स्टेशन करचे आनी जो बंदारो आसा तो गांवकरवाडा टू धबधबा तो बंद आसा तो एक्सटेंड करचो. अशें जर करीत जाल्यार शांतादुर्गा सर्कला कडेन उदक नसतलें आनी गांवकार वाड्यार ती सकयल उदक येता हें उदक नसतलें. मागीर म्हाका दिसता आमचे बिचोले मेन हितून उदक येवपाचो प्रॉब्लेम ना. दुसरें उदक आयिल्लें म्हणटात तें नानोडा आयिल्लें आनी हें जें उदक आयिल्लें न्ही थंयसून एक व्हाळ वता तें नानोडा आयिल्लें आनी थंयसर आमचे भटवाडी आयिल्ले. सो जो व्हाळ वता हितूनसून लाडफ्याच्यान अस्नोडा वता. म्हाका दिसता तो व्हाळय खूब वर्सां जालीं डिसिल्ट करूंक ना तो करून घेवपाचो नाल्यार येयल्ल्या वर्सां बारीक उदक रावतालें अंदू खूबच उदक रावलें. एक इन्सिडंट सुद्दां जालें एक गाडी सुद्दां व्हांवून गेल्ली आसा. आनी तिसरें उदक एज युज्युअल आमच्या साळान येता ते तुमी ऑलरेडी मिनिस्टरान एग्री केल्लें आसा थँक्यू फॉर दॅट. दुसरें एक सांगपाचें आसलें आमच्या साळान ते गणपती विसर्जन करपाक आमी सदांच टेम्पररी बंद घालता. ती फायलय धाडल्या पण म्हाका दिसता खंय तरी ती फायल अडकला. आतां 2 वर्सां जालीं आमी ती फायल हे करता. ल्हानसो आसा एस्टिमेट 22 लाखाचो तो प्लीज क्लियर करून तांकां तो बांद घालूंक दिवपाचो. हे सगळें करतना आमचे जे हे आसा तिलारी जेन्ना खूब पावस पडटा तेन्ना भंय दिसता की तिलारीची ती दारां उगडीत म्हणून. सो ते तिलारी जे डॅमाचे आसा ते उदक मॉनिटर करचे. तुमची टीम बरे भाशेन मॉनिटर करता म्हणजे सुकते वक्तार सोडपाचें किंवा पावस ना तेन्ना सोडपाचें. चवथें म्हणटा तुमचे परत एकदा आभार मानता तिलारीचो कॅनाल केन्नाच रिपेर करूं नाशिल्लो. पोरू एक 50% काम केलां आनी अंदू केलां. म्हाका दिसता अरावंड 30 crores तेचेर मोडलेले आसात. सो हे खूब बरी गोश्टी आसा. आमचे एक व्हाळशे न्ही बरो एक हे आसा वॉटर बॉडी आसा ती म्हाका दिसता खूब वर्सां लास्ट 20-25 वर्सां रिपेर करूं ना. ती करपाची गरज आसा. ऑलरेडी तुमच्या इंजिनियरान पळयला तुमकां एस्टिमेटय धाडल्यात. ती जाता तितली जाता बेगीन ती रिपेर करून घेवपाचें. सगळ्यान एकूच विशय आमच्या बिचोलेन म्हणजे आमच्या बिचोलेन मायनींग एरिया आसा आनी मायनींग एरियेन आसले हे पीट आसात. एक म्हाका दिसता 2011 काय केन्ना एकदां ते पीट एकदां हे जावन ते मुळगांवच्या गांवांन येयल्ले लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें. सो हो इशू जावंक जायना म्हणून तुमच्या इंजिनियराक ते पीट मॉनिटर करपाक सांगपाचें आनी कंपनीक सिन्सियर रिक्वेस्ट करची की जेन्ना खूब पावस पडटा किंवा भरती आसता हाय टायड तेन्ना तांच्यांनी पंप करून उदक घालपाचें ना. तांच्यांनी डेफिनेटली ते पंप करून घालपाकच जाय भायर उदक. नाजाल्यार कशें आसा ते पीट जर हे जाय जाल्यार एक तर आमचो पीट व्हडलो मुळगांव गांव एफेक्ट जातलो नाल्यार लांबगांव किंवा गांवकर वाड्यार. सो पूण ते तांच्यांनी कशें हे सगळें मॉनिटर करचें पडटलें विथ कंपनी ऑफिसर आनी हे तुमचे फक्त WRD डिपार्टमेंटच करूं शकता आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट करूं शकतात. तुमची न्ही खुबशी आमच्या मतदारसंघात जो कॅनल गेल्यामुळे तुमची कमांड एरिया आसा. आज कितें जालां तुमचे जे कमांड एरियेन कितकेशेच लोकांनी एनक्रोचमेंट केल्ले आसात. तुमच्या इंजिनियरांक तुमची जी जागा आसा ती प्रोटेक्ट करपाक सांगा. तशी साळ पुनर्वसनान सुद्दां तुमची कितकीशीच ओपन स्पेस आसा. कोणीय उठून सुटून एनक्रोचमेंट करता. एज अ आमदार म्हणून जर हांव पॉयंट आवट करूं शकना आनी पॉयंट आवट केलें जाल्यार कोणी एनक्रोच केला ताका फुकटचो हांव वायट जाता. म्हजें इंटेंशन ताका हर्ट करपाचें नासता. म्हजें इंटेंशन एकच आसता सरकाराची जागा प्रोटेक्ट करची आसता. खुबशे तुमचे कॅनल आसात त्याचेर खंयचे तरी बाकीचे एक्टिविटी जातात न्यूसन्स व्हॅल्यू जातात. कोणी तरी पर्सनल गेना खातीर हे करतात. ह्या अशा गोश्टी पासून हे करा कित्याक आज तुमी एकट्याक संवय केला. आतां तुमच्या कमांड एरियेन ऑलमोस्ट सगळे कमांड एरियेन कोणी एनक्रोच करून घरां केल्यात. ही जर तुमी पयलींच बंद केल्ले जाल्यार आज ही परिस्थिती जावपाची नसली. आतां तुमकांच काडपाक ते त्रास आसात. पण ह्याच्या फुडें रिक्वेस्ट करता तुमची एरिया आसा ती तुमी
मेंटेन करपाचें आनी तुमी डेफिनेटली करतले. एकूच लास्ट वतना विशय, तुमच्या डिपार्टमेंटान खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पोस्ट आसात, खूब वर्सां आसात सर ते पंप अटेंडंट म्हणून, आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस डेली वेजीसाचेर दवरतात. थोडे आतां 45-50 वर्सां, म्हाजे कडेन कॉपीजूय आसात, हांव नांवां सांगनात, ते मातशें तुमच्या सीईक सांगून तुमी पळयात आनी तांचें कितें आसा तें तांकां तुमी रेगुलरायज करतले की वॉट एवर बेस्ट यू कॅन डू फॉर हिम. हांव तुमकां म्हणना, बिकॉज तुमकांय कितें तरी डिफिकल्टी आसतले, बेश्टे काय कोणच अशें दवरुचो ना. सो ते तुमी एक सॉर्ट आवट करात आनी ती कार्डाची मिटींग मातशी बेगीन घेयात, सो दॅट ते कृष्णानगर बोड्ड्याच्या लोकांचे आमचे हें जातलें. खूब दीस म्हाका दिसता कार्डाची मिटींग घेवंक ना कमांड एरिया डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची, आनी तांचे तांकां भितूंतल्यान काडात, सो दॅट तांचो इशू सॉर्ट आवट जावनी. बाकी तुमी फूल आमकां सपोर्ट करतात, थँक्यू फॉर दॅट. देव बरें करूं तुमचें. Honorable Member Shri Premnand Seth. Speaker sir, I rise here to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, आमचे मय मतदारसंघातलो हो प्रदेश जो आसा हो निसर्गरम्य आसा आनी हो निसर्गरम्य असो दवरपाक लागून आमचे गोंय सरकाराचे WRD डिपार्टमेंट अत्यंत म्हत्वाची भुमिका बजावत आसा. स्पीकर सर, हांव ह्या खातीर आमचे ऑनरेबल WRD मिनिस्टर श्री सुभाष भाईक तशेंच डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी श्री बदामी, श्री KP नायक आनी सगळे इतर स्टाफ सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आनी आभारूय मानता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी वयता तेन्ना जो रिस्पेक्ट आनी जे कॉपरेशन तेंच्या कडसून सगळ्या मेंबरां कडसून तेच्या सगळ्या स्टाफा कडसून, वेदर इट इज इन हेड ऑफिस किंवा आमच्या बिचोलेच्या ऑफिस जावं, जो तेंच्या कडसून कामाचे जे प्रतिसाद जो मेळटा हो खरोखरोच उल्लेखनीय आसा. तेंची तोखणाय करून सारकी दिसता. स्पीकर सर, म्हाका हांगासर मुद्दाम नमूद करून दिसता, जे गेल्या 2 वर्साच्या कालावधीन जेन्ना आमी आमदारकीचो ताबो घेतलो त्या पासून ते आयज मेरेन जे सहकार्य आमच्या मय मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे केल्लें आसा तें हांव थोडक्यात हांगासर उल्लेख करता, जेची खरीच गरज आहा. स्पीकर सर, आयज आमच्या मय मतदारसंघाच्या तमाम जनतेच्या वतीनसून तेंचे पयले आभार मानता आनी जे काम तेंच्यांनी केल्लें आसा तें चडान चड गोरगरीब जनते खातीर केल्लें आसा, शेतकऱ्यां खातीर केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमकां सॉयल कन्जर्वेशन आनी WRD डिपार्टमेंट हेच्या मदतीन जे बांद आमकां बांदून दिले तेका लागून तेंचे आभार मानता. गोंयगणे तळें जे एक मोठें तळें आसा, ज्या पासून 500 एकर्स ऑफ लँड कॅन बी कल्टिवेटेड, अशा तरेचे तळें तेंच्यांनी बांदून दिले, तेच्या बद्दल आभार मानता. स्पीकर सर, अशे कितलेशेच बंदारे आसतले, म्हणजे जवळ जवळ 6-7 बंदारे तेंच्यांनी बांदून दिले आमकां. ह्या बंदाऱ्या पासून शेती उत्पादन खूब सोयीस्कर जाल्लेलें आसा. स्पीकर सर, जे प्रोजेक्ट आमकां हांगासर तेंच्यांनी करून दिले, हितून लयराईची तळी, केळबायची तळी, भटवाडी कुडचिऱ्याची तळी, दपकार देवस्थानाचे हे आमचे रिटर्निंग वॉल, गणेश विसर्जन स्थळां जी डेव्हलप करून दिली, रिवर्क करून दिली, त्या बद्दलूय तेंचे आभार आसा. स्पीकर सर, अशे कितलेशेच जे स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन आसले ते तेंच्यांनी नवे बांदून दिले, जाका खातीर शेतां करपाक लागून सुद्दां खूब सोयीस्कर जाली. व्हाळ जे वयताले ते लोकांच्या शेतान वयताले डायरेक्ट, त्या व्हाळांक योग्य ते दिशा दिवपाक लागून स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन डायरेक्ट न्हंयन सोडपाक लागून जे मदत केली, ताका लागून खुबशीं शेतां अंडर कल्टिवेशन येयली. जे मदत तेंच्यांनी करपाक जाय त्या खंयच्याच क्षेत्रांसून तेंच्यांनी सोडूंक ना. म्हाका हांगासर खास नमूद करून दिसता. स्पीकर सर, क्रिमिनेशन ही सगळ्यान एक शेवटची क्रिया करता आमी, आनी ती क्रिया करपाक लागून आमच्या कारापूर सरवण विलेज पंचायतीन 5 वॉर्डांक आमकां सुविधा नासली, आनी ती सुविधा जावची म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट घेवन माननीय मंत्र्यां कडेन गेल्लो, आनी तेंच्यांनी आपल्या आसलेले जागेन अशी जागा तेंच्यांनी आमकां 500 स्क्वेअर मिटर अलॉट केली, आनी त्या बद्दल क्रिमिनेशनाचो जो प्रश्न आसलो तो 5 वाड्यांचो प्रश्न सुटलो. हाका लागून हांव सगळ्या जनतेच्या वतीन तेंचे आभार मानता. स्पीकर सर, आमच्या मयान उदकाची कमी ना. उदीक इतलें आसा की उदक आमकां तें प्रिजर्व करतलो जाल्यार आयज ग्रावंड असो रिजर्वर जो आमचो व्हडल्यान व्हडलो मये लेक जो आसा त्या सोर्सान उदीक हाडपाची आमकां फुरसत. आयज आमकां
जो आमी एक 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो मागला सरकारा कडेन मये हांगासर जावपाक जायो आनी हो जर प्लांट जालो जाल्यार आमच्या नार्वे मये आनी चोडण ह्या भागान कंटिन्युअसली आमी 7 दीस उदक दिवंक शकतले अशे तरेची ही येवजण आसा अशे तरेचो हो प्लान आसा. तर हेका लागून जें उदक मेळटलें हें उदक आमकां तिळाळी धरणा पासून येणारो जो हो कॅनल आसा त्या कॅनला पासून नार्वे हांगासर जें सब स्टेशन केल्लें आहा तेंच्यांनी त्या पंपींग स्टेशना पासून आमच्या मये लेकान उदक घालपाक लागून तेंच्यांनी जें प्रोविजन केलां त्या बद्दलूय तेंचे हांव आभार मानता स्पिकर सर. स्पिकर सर, जे बायोडायवर्सिटीचो एक एटलास मयांसून तयार केलो आमी त्या मयाच्या एटलासाचेर आमच्या मये गांवचें नांव कोरलें गेल्लें आहा. तेका लागूनय हांव डिपार्टमेंटाचे म्हणजे WRD डिपार्टमेंटान जे हेल्प केल्लें आहा त्या बद्दल तेंचेही आभार मानता स्पिकर सर. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 71 उलयता आसतना हांव माननीय मंत्र्यांक एक 2च सुचना करूंक सोदतां. ज्यो आमच्यो हावजींग सोसायटीज आसता तश्योच आमच्यो विकेएस सोसायटी आहा हेंची कंडिशनां स्पिकर सर आयज सामकी कमकुवत जाल्ली आसा. तांकां दर वर्सी तेंचे ऑडिट जावपाक जाय, हेंचे ऑडिट जायना आनी हांकां डेवलपमेंट करपाक खूब वाव आसा पण सरकाराचें नियंत्रण थोडेंशें कमी पडटा. हांव मान्य मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां की हांकां ह्या सोसायटींक जर बूस्ट दितलो जाल्यार थोडेशें तेंचेर वॉच दवरप, तांकां नियंत्रण दिवप आनी तांकां हेल्प करप ही गरजेची वस्तू आसा स्पिकर सर. तशेंच ज्यो फायनान्शियल मल्टीनॅशनल हे आमच्यो फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट जे येता गोंयान ह्यो लोकांक आमच्या आयसां दाखयतात. हे आयस दिसता कसले हायर रेट ऑफ इंट्रस्टाची पण हे हायर रेट ऑफ इंट्रस्ट दाखयता आनी लोकांक लुटून वयता आनी हितून फडकप आसता कोणाक ज्यो आमच्यो कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी गोंयान आहा ह्या कॉपरेटीव सोसायटींक फडकप आसता हेजो. म्हणून हांव स्पिकर सर आमच्या सरकारान एक एमेंडमेंट हाडचें आनी ज्यो डिफरंट फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट ज्यो गोंयान येता मल्टीनॅशनल कॉपरेटीव सोसायटीज ज्यो येता तेंचेर वॉच दवरपाक लागून तांकां खंय तरी बंधन घालपाक लागून हे एक कायदो तयार करचो आनी आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट जें आहा तें सुंदर करचें अशें मागता आनी आयज ह्या डिमांडांक सपोर्ट करता. कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाचें परत एकदां अभिनंदन करता, आभार मानता. देव बरें करूं. Honorable Member Shri Ullas Tuyankar. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीस. स्पीकर, आमी सगळ्या पयलीं आमच्या मंत्र्याक अभिनंदन करता की आमचे जे लेक्स, पॉन्ड्स, नॅचरल स्प्रिंग्स आहा हे खंय तरी सांबाळपाचो प्रयत्न मिनिस्टर करता आनी आमच्या नावेली मतदारसंघान 2022 सालान आमी पळयताले की डोंगरी ह्या गांवांत ज्या खुबशे घरांनी उदक वचून लोकांचे खुबशे लुकसाण जाल्लें पूण आमी गेल्या 2 वर्सांक डिपार्टमेंट बरें काम करता. बिफोर मनसून हे डिसिल्टिंग करता आनी ह्या खातीर 2 वर्सां जालीं हांगा आमच्या नावेलीन अशें फ्लडींग अशें बी जावना. त्या खातीर आमी डिपार्टमेंटाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या दवर्ली हांगा एक बरी झर आहा जी झर वर्साच्या 12 म्हयने ताका उदक आसता केन्ना उदक सुकना आनी पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते जर आंगाक जर कसले डिसीज जाले जाल्यार थंय जर त्या झरीन जर न्हाले जाल्यार बरें जातालें आनी ती झर ब्युटिफिकेशन करपाची गरज आसा. आमी फाटल्या कांय दिसां पयलीं मिनिस्टर आमच्या दवल्या गांवांत आयिल्ले, आमी मिनिस्टरांक दाखयल्ले तर मिनिस्टरान हें मातशें बेगीन आमचें काम करून दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या मोड्डी हांगा एक नॅचरल स्प्रिंग आहा ती डेवलप करपाची गरज आसा. कारण जर आमी ह्यो स्प्रिंग्स नाला जर आमी सांबाळून दवरल्यो जाल्यार त्यो फुडें आमकां बऱ्यो पडटल्यो. स्पीकर सर, आमचे सालफे लेक हे मडगांव आनी नावेली ह्या बॉर्डरीचे ही सालफे लेक आहा आनी कितलींशीं वर्सां थंयसले शेतकरी ह्या शेत ते रोवन आसले कारण जे सेवरेज उदक आसलें तें शेतान वयताले आनी तें घाण जातालें. पूण गेलीं 2 वर्सां जालीं आमचे नावेलकार भाव थंय शेत रोवपाक लागले आनी बरे भशेन ते पीक काडपाक लागल्या. थंय जर आमी तें सेवरेज उदक जर आमी ताका प्रोटेक्शन अशें वॉल दिवन जर आमी तें सोडलें
बॉक्स टायप जर आमी गटर टायप बांदून जाल्यार ते शेतकरीक तेंचे डिमांड आसा की हें जर केलें जाल्यार बाकीचे शेतकरी थंय शेत लावपाची शक्यता आसा त्या खातीर हेंय मातशें लक्षांत दवरचें आनी मिनिस्टरान तेंच्या डिपार्टमेंटान हेच्या खातीर इस्टिमेट बी केला तें मातशें जर जालें जाल्यार खुबशें बरें जातलें. त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता आमच्या मांडव हांगा गणपती विसर्जन जागो आसा थंय खुबशे लोक हांगा चवथीक आमचे गणपती विसर्जन करता पूण थंय स्टेप्स जावं बरें अशें डेवलप केलें आनी थंय जर बरी फेन्सिंग घातलें लोक गार्बेज बी हाडून उडयता आनी जर केलें जाल्यार हें खुबशें बरें काम जातलें. त्याच प्रमाणे आमच्यो कोंकण रेल्वे कॉलनी तळावली नावेली दवर्ली हांगासर खुबश्यो आमच्यो रिटेनिंग वॉल्स जे इस्टिमेट जाल्या एक्सपेंडिचर सँक्शनाक गेल्या ह्याय मिनिस्टरान मातशें बेगीन करून दिवचें अशें मागता. स्पिकर सर आमी पळयता खूब वर्सां पयलीं आमच्या नावेली दवरली आनी तें कॅनल मागीर तें आर्लेम सायडीन वयतालें आनी तें कॅनल बांदलां पूण तें कांय यूज जावना. पूण आतां कितें जालां ती कॅनलांचे जे चेंबर आहा ते ओपन आहा. हालींच एक इन्सिडेंट घडलो आनी ते एक झाडां बी वाडल्या कारणान कळना चेंबरान ते चेंबरा भितर बैल पडलो आनी ताका काडपा खातीर खूब प्रयत्न बरें डीप आहा तें 3-4 मिटर मागीर तुमच्या डिपार्टमेंटाक सांगून आमी थंय एक थंय जाळी मारपाक घेतली आनी हालींच 2 दिसां भितर ते जाळी बसयल्या. पूण अशी खुबशी आनी चेंबर आसा तेय जर प्रोटेक्ट केली जाल्यार इन्सिडेंट घडपा जायना. ह्या खातीर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर आमी पळयता की WRDच्यो खुबश्यो प्रॉपर्टी आहा ह्या प्रॉपर्टींचेर एन्क्रोचमेंट जाला. कोणी गॅरेजी घातल्या कोणी परमानंट दुकानां घातल्या आनी ते जशें कितें आपलेच जागो ह्या तरेन तेजें एन्क्रोचमेंट जाला. तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या नदरे मुखार आमी हाडून सुद्दां दिलां हेजेर थोडीशी कारवाय जायना जाल्यार फुडें आनी एन्क्रोचमेंट जातलें. स्पिकर सर डिपार्टमेंटान खुबसो असो स्टाफ कमी आसा आनी हालींच तुमी इंटरव्यू घेतल्या स्टाफ घेवपाची जाता तितले बेगीन जर तुमी हे स्टाफ जर घेतले जाल्यार खुबशें आनी काम जावपाक आमकां शक्य आहा. जशेंच आमी पळयता की खुबशे अशे इलिगल उदक काडून ते टँकरांनी हॉटेलांक इंडस्ट्रीन दिता आनी त्या खातीर सय भोवती बाकीच्या लोकांक उदकाचो प्रॉब्लेम जाता हेजेरय मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. तशेंच हांवें मिनिस्टराक एक विनंती केला की आमचे डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स हो जो बरो फ्रिडम फायटर आसलो नावेलीचो सुपुत्र तेजे हालींच एक बरें स्टॅच्यू जाला आनी ह्या थंयसर जर बरें ब्युटिफिकेशन जर केलें जाल्यार आनी मातशी सुंदरता वाडटली. मिनिस्टरान म्हाका सांगलां की आपूण करून दिता म्हणून. तशेंच स्पिकर सर आमी पळयता डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन ह्या कॉर्पोरेशन अंडर स्पिकर सर आमच्यो गोंयच्यो जायत्यो प्रायवेट ज्यो बँकी आहा ह्यांचे बँकेचे खुबशे अशी बँक्यो बंद पडत आसा आनी खुबशे लोकांचे गरिबांचे जे पयशे जे लोक थोडे पिकमी भरप आपले कश्टाचो पयशे हितून दवरप आनी गॅरंटी म्हणून अशी गोंयची बँक म्हणून लोक तितून पयशे दवरता. पूण आयज आमी पळयता की खंय तरी हेजेर कंट्रोल येवपाक जाय. कारण हालींच आमची आनी एक बँक नांव घेना ती बँकेन आमचो एक रिलेटीव पयशे काडपाक गेलो FD जाल्यार ताका सांगलें की आमची बँकेन पयशे दिवपाची परिस्थिती ना म्हणून. तेज्या खातीर सरकारान गरिबांचे पयशे अशे एक आमी लुटपाक अशें म्हणपाक शकता अशे तरेचो प्रयत्न जाता. हेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. स्पिकर सर इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Honorable Member Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demand. Speaker sir, पयलू हांव घेवपाक सोदता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 74. स्पिकर सर आमच्या मतदारसंघाचे पयलू सांगपाक सोदता आनी जो मिनिस्टरान काम केल्लें आसा आमच्या सांद्रे मतदारसंघान खुबशे बारीक जे प्रोजेक्ट आसा ते क्लियरन्स करून खंय ना खंय आमच्या मतदारसंघांनी बरी पैकी काम जाल्लें आसा आनी ताका लागून खंय ना खंय हांव मिनिस्टराक एप्रिशिएट करपाक सोदता कित्याक खूब टायम म्हणल्यार खूब वर्सांची जी कामां पेंडींग उरलेली ही ह्या कालावधीन म्हणजे 2 वर्सां भितर ही कामां कंप्लीट जाल्लीं आसा. सो आमची खूब जावं ती आक्षीण जावं ती नेवरा जावं ती दोंगरी ह्या गांवांनी बारीक जी मानशाची आसा जावं आमच्या वॉलाची आसा कंपाऊंड आमच्या नल्लाची आसा ही जी कामां आसा ही WRDच्या थ्रू जाल्ली आसा. पण मेजर कामां स्पिकर सर मेजर जी कामां आसा आमचो एक एंटी सॉयल इरोजन वॉल आसा नावशी ह्या गांवांत
ते खूब वर्सां जालीं स्पिकर सर ते पेंडींग आसा. आतां सामकी धड जी आसा ती कोसळत आसा आनी हांव मिनिस्टरा कडेन खूब फावटी गेल्लो आसा, इंजिनियरांक खूब फावटी सांगलेलें आसा, पण एवरी टायम जो क्लियरन्स जाय जावं तो इसी कडल्यान क्लियरन्स जाय म्हणून सांगलें ते डिले उरता. सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेची दखल घेवन हें बेग्याच्या बेग्यान काम नावशीचें जे रिटेनिंग हॉलाचें आसा तें बेग्याच्या बेग्यान कंप्लीट करून घेवचें. तशेंच एक स्पिकर जर हांव आनीक सांगपाक सोदता तें म्हणजे गोवाली मोला हांगा नल्लाचो प्रोजेक्ट जो आसा तो 19 वर्सां हांव मुद्दम सांगपाक सोदता 19 वर्सां जाल्ली तो पेंडींग आसलो आनी आमी आतां तो प्रोसेस करून आनी मिनिस्टरानूय सांगलें की हें जावपाक जाय म्हणून. कित्याक थंय आयज आमी रिसंटली फोटो पयले लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें आनी लोकांच्या घरांनी उदक वचोन खंय ना खंय घरान बुडलेलीं. सो ही परिस्थिती जाल्ली. हांव आतां तें टेंडर जाल्लो आसा. हांव मागता की बेग्याच्या बेगान तेजी वर्क ऑर्डर जावन पावस जाल्या नंतर तेजें काम सुरवात जातलें. ही आमी जी मिनिस्टरा कडेन मिन्स तेंच्यांनी एक एश्युरन्स दिवचें की हें बेग्याच्या बेगान आमी कंप्लीट करून घेतलें म्हणून. तशेंच स्पिकर सर बाकीचीं जी कामां आसा आतां सुर्लाबाट आमचो एक लेक आसा. आमी मिनिस्टरा कडेन एक मागणी करता की तेणेन येवन पळोवचो आनी एक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट कसो तेणेन हाडपाचो थंय. मिनिस्टर येवन पळयल्लें आसा हेच्या पयलू, पण ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आमकां खूब गरज आसा. कित्याक एकदां ब्युटिफिकेशन केलें जाल्यार ट्युरिजम एक्टिविटी बसून आमी बऱ्या पैकी करपाक शकतले. तें केलें जाल्यार आनी त्याच लेकाचेर एक आमचें काम केलां इरिगेशन सिस्टमाक. तें खूब वर्सां पेंडींग आसलें. आतां तें काम केल्या कारणान खुबशां शेतकाऱ्यांक बरें पडटा. मिनिस्टरान तें अप्रुवल दिवन आमकां तें करून हाडलेलें. स्पिकर सर तशीच आमची बाकीची खुबशी बारीक बारीक प्रपोजल्स आसा ती आमी ऑलरेडी घातलेली आसा. ती मातशी प्रायोरिटीचेर करून घेवया. आनी एक नेवरा आमचो बांद इंटरनल बांद आसा हेजे आमी मिनिस्टरा कडेन उलयलेलें. इंटरनल बांद कित्याक लागून कित्याक जें उदक आसा सॉल्ट वॉटर आसा तें भितर येवपाक जायना म्हणून आमी ऑलरेडी सर्वे बीन केल्लो आसा तेजो. मात जो प्रोसेस आसा तो मातसो फास्ट करपाचो जे करून आमच्या शेतकारांक बरी शेतां रोवपाक मेळटलीं. तशेंच आतां इंटरनल बांद आमी 1-2 न्यू प्रपोजल घालता ते म्हणजे मंडूर गांवांत. थंय आमी इंटरनल बांदाक लागून घालता जे करून हेजे पयलू एक WRDन थंय काम केल्लें इंटरनल हें करपाक लागून. आनी आतां परत एक प्रपोजल घालता इंटरनल बांद घातल्या कारणान आमकां ती इंटरनल शेतां जी आसा ती रोवपाक मेळटा. भाजयेची पिकवड बीन ती करपाक मेळटा. सो ती प्रपोजल मातशी पास करून बेग्याच्या बेगान घेवची ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. तशीच आनी एक जी आसा ते शिरगांव पालेम म्हाका खबर आसा तेका एक NOCक लागून पेंडींग उरला. सो NOC जाल्ले नंतर तें काम जातलें ही हें करता की एक मातशें व्हडलें काम आसा तें बांदाचें. सो हें बेगाच्या बेगीन जावचें. आनी मेन म्हटल्यार स्विच गेटीची थोडी कामां आसा. आतां ती स्विच गेटीची प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. तेका डिले उरपाक जायना. कित्याक ती डिले उरले नाल्यार कितें जाता बुडोवन वयता. सो स्विच गेटीची थोडी कामां आसा 3 आमी प्रपोजल घातलेली आसा स्विच गेटीची ती करून घेवची. स्पिकर सर हें जालें आमचें सानांद्रे मतदारसंघाचें. आनी सानांद्रे मतदारसंघान खुबशीं कामां जी आसा ती जाल्ली आसा मिनिस्टर. सो हांव मिनिस्टराक एप्रिशिएट करता त्या कारणाक लागून. आनी बाकीची उरला ती म्हाका दिसता तुमचो आनी म्हाजो जो फॉलोअप आसा त्या हितून म्हाका दृश्टिकोनान तें जातलें फुडाराक अशें दिसता. स्पिकर सर जेन्ना आमी फुडें वयता आतां WRD म्हटल्यार सामको इम्पॉर्टंट विशय म्हणटा तो म्हादयचो डायवर्जनाचो. आतां हो विशय कंटिन्युअसली आमी उलयत आसा, कंटिन्युअसली आमी सांगीत आसा. पण स्पिकर सर जेन्ना आमी एक LEQ घातलेलो की म्हादयच्या बाबतींत कितें जाल्लें आसा म्हटल्यार आतां फुडें कितें तेजी म्हादय जे इकोसिस्टम आसा, इको फ्रजायल एरिया आसा त्या बेजिनान थंय स्टडी जाल्ली आसा काय कितें. सो म्हाका एक रिप्लाय येयला स्पिकर सर वेदर द डिपार्टमेंट एग्रीज द ग्लोबल वॉर्मिंग एंड क्लायमेट चेंज वील हॅव अ एडवर्स इम्पॅक्ट ऑन द फ्रजायल इकोसिस्टम ऑफ गोवा ड्यू टू द म्हादय डायवर्जन टू कर्नाटका. आतां स्पिकर सर त्या रिप्लायान कितें आसा नो सच स्टडी हॅज बीन डन टू एक्सेलरेट द इम्पॅक्ट ऑफ ग्लोबल वॉर्मिंग एंड क्लायमेट चेंज. आतां स्पिकर सर हांगा कशें आसा आयज खंय ना खंय आमचो WR डिपार्टमेंटान हेजी स्टडी करपाक जाय आसली. कारण कितें आसा आयज हेज्या पयलू जेन्ना डॉक्टर महादेव गाडगिलाचो रिपोर्ट आसा ह्या महादेव गाडगिलाच्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगला की समज आमी वेस्टर्न घाट्साक हात लायलो आनी वेस्टर्न घाट्सान चेंजीस करपाक गेले कित्याक वॉटर फ्लोज आसा. आतां ते वॉटर फ्लो आमी बंद केले, चेंज केले, डायवर्ट केले नाल्यार तुमी पयलां आसतलें आतां लँडस्लायड आतां कालच्या दिसान तुमी पयलां आसतलो केदो व्हडलो लँडस्लायड वायनाड जाल्लो आसा. आनी असो लँडस्लायड जावपाची खुबशी शक्यता हांगा पासून आसा. लँडस्लायड जावं बाकीचें कितेंय जावपाक शकता कारण हो इतलो फ्रजायल इकोसिस्टम आसा तेजेर खंय ना खंय आमच्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू स्टडी जावपाक जाय. हो स्पिकर सर रिप्लाय जो येयला हो खरेंच वायट दिसता.
कारण येदो व्हडलो इश्यू जाला तरी पूण आजून पर्यंत डिपार्टमेंटान मात बसून हेजेर कांयच स्टडी केल्ली ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी तितूंत आनी एक घातलेलो की जे डायवर्जन जाला तितून फ्रेश वॉटर येता ते डायवर्जन जाल्ल्या कारणान हांव मुद्दम वाचून सांगता वेदर द डिपार्टमेंट एग्रीज दॅट इफ डायवर्जन ऑफ नॅचरल फ्लो ऑफ फ्रेश वॉटर इज रिस्ट्रिक्टेड इट वूड रिजल्ट इन टू सॉल्ट वॉटर इंडक्शन. स्पीकर सर, तेंच्यांनी सांगला एश म्हणून. आतां एश म्हटल्यार हो कितलो डेंजरस हे आसा तें पळया. हावेवर द डिपार्टमेंट हॅज कन्स्ट्रक्टेड ओपन टायप बंदारास. आतां बंदारास कन्स्ट्रक्ट केला बट दीस इज नॉट द सोल्युशन. हें सोल्युशन स्पीकर सर जावपाचें ना. आमी खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय, कित्याक हें समज जालें जाल्यार उदक जें आसा सॉल्ट वॉटर तें वयर सरतलें आनी आमचो सगळो इकोसिस्टम शेतां जीं आसा म्हटल्यार सायडीक शेतां आमी वॉटर इरिगेशन सिस्टमाचे थ्रू यूज करता, उदक यूज करता, ड्रिंकींग वॉटर यूज करता. हांगा कितलेशे जाण स्पिसीज हेजेर जगता ते स्पिसीज पासून वयतले स्पीकर सर, मरतले. सो हेजेर आमी खंय ना खंय लक्षांत घेवपाक जाय. आनी हो जो आन्सर येयला डिपार्टमेंटाक खबर आसा स्पीकर सर की अशें जावपाचें आसा आनी अशें जावंक शकता म्हणून, तरी पूण तेजेर आजून पर्यंत स्पीकर सर कांय स्टडी जाल्ली ना. आनी हितून आमी आनी एक जेन्ना हावस कमिटीक लागून डिमांड हांवेनूच केल्लो, हावस कमिटीक लागून डिमांड केल्लो, हावस कमिटीची एकूच स्पीकर सर मिटींग जाल्या. आजून पर्यंत हावस कमिटीची एकूय मिटींग जाल्ली ना. आमी वचोन थंय सायड विजीट हावस कमिटीचे मेंबर जे आसा तेंच्यान वचोन पळोवपाक जाल्ले की एक्झॅक्ट सद्याक रियलिटी कितें आसा ती. स्पीकर सर, एवरी नाव एंड देन एकूच आन्सर मेळटा की प्रवाह कॉन्स्टिट्यूट केल्या आनी प्रवाहाच्या थ्रू ते पळयतले म्हणून. आतां प्रवाहान चडशे जाण तुमकां खबर आसा की चडशे जाण तेंचे कर्नाटकाचे आसा आनी महाराष्ट्राचे आसा. आतां आमचे स्पीकर सर कोण दोगूच जाण आसा. सो हें खंय ना खंय आमी समज प्रेशर घालतले नाल्यार आमच्या हावस कमिटीन वचोन पळोवंक जाल्लें, सायट विजीट करपाक जाल्ली आनी ते सायट विजीटान आमकां कळटलें एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा तें. आयज स्पीकर सर अशें जालां की हिडन एजेंडा आसा, हिडनली चालू आसा. अशें करून आमी आमची म्हादय जी आसा, आमी आवय जेन्ना म्हणटा ती आमची अशी करून हें जावपाची ना. आमी कोर्टान आसा म्हणटा पण आमी आजून पर्यंत रियलिटी फॅक्ट कितें जाला, डायवर्जन कितलें जाला, आमकां दुसरे कडल्यान व्हिडियो येता आनी कोण वचून व्हिडियो काडटा, तशें जावपाक जायना. हावस कमिटी आमी कित्याक लागून घडयल्ली की आमी वचून तेजेर रिसर्च करतले, लोक जे एक्सपर्ट आसा एक्सपर्टां कडल्यान रिपोर्ट्स घेतले. हांगा स्पीकर सर एक आन्सर जो आसा तो क्लियर कट सांगता, नो स्टडी. आतां हावस कमिटीक करून कितें फायदो तर स्टडी जावकूच ना, एक्सपर्ट कमिटीन स्टडी वचून दिवंक ना. सो म्हाका दिसता म्हाजो डिमांड आसा की मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवन हे जो स्टडी आसा हो प्रायोरिटीचेर हें करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच हांव मुद्दम आनी एक सांगूंक सोदता की हो जो रिपोर्ट आसा हे कटिंग्स आसा जे माधव गाडगील तुमकां खबर आसतलें की डॉक्टर महादेव गाडगिलान जो रिपोर्ट केला तो क्लियर कट सांगता. हांव मुद्दम टेबल करता, हितून क्लियर कट सांगता की बाबा गोंयची जी वेस्टर्न घाट गोंयाकूच न्हू, तो महाराष्ट्राच्यान येता, गोंयान आसा, कर्नाटका आसा, केरला आसा, हे एंटायर हाका तुमी हात लावंक शकना, तुमी ते चेंजीस करपाक शकना. ती समज चेंजीस केली नाल्यार तो डायवर्सीव इफेक्ट जो आसा तो लोकांचेर पडटलो आनी हें जाता स्पीकर सर, आनी हें फुडें हें जातलें. सो म्हाका दिसता हे पॉयंट्स घालून आमी खंय ना खंय मांडपाक जाय आनी तेंकाय पटोवन दिवपाक जाय, कर्नाटका सरकाराकूय पटोवन दिवपाक जाय की अशें इश्यू जातलो आनी आमकांय न्हू तुमकांय प्रॉब्लेम जातली. स्पीकर सर, जो फुडलें हें आसा जो वायल्ड लायफाचेर आयज डिफॉरेस्टेशन जाता, जो वायल्ड लायफाचेर हें इम्पॅक्ट जाता, हेजी स्पीकर सर कांय स्टडी करूंक ना. कित्याक हें म्हाका दिसता WR डिपार्टमेंटान करूंक जाय आसली की वायल्ड लायफाचेर कितलो इफेक्ट जाता तो. स्पीकर सर, तुमकां दुसरें म्हटल्यार एक आमच्या म्हादयचो जालो, दुसरें आसा तें म्हटल्यार इरिगेशन सिस्टम. आतां इरिगेशन पोटेन्शियल जो गोंयचो आसा तो खूब बरो आसलो आनी पोटेन्शियल सिस्टम हांव मुद्दम एक LEQ सांगता तुमकां स्पीकर सर. LEQ नंबर 003A. आतां स्पीकर सर LEQ नंबर 003A आमी कितें घातलेलें की इरिगेशन पोटेन्शियल क्रिएटेड बाय कन्स्ट्रक्शन ऑफ डॅम्स. आतां आमचे गोंयचे डॅम्स आसा तितून कितलो पोटेन्शियल आसा. आतां स्पीकर सर तितून आसा अंजुने इरिगेशन प्रोजेक्ट, हितून कल्टिवेबल कमांड एरिया आसा ती 1868.54 हेक्टर्स ही कल्टिवेबल एरिया आसा. आनी तितूची स्पीकर सर गेले ते 5 वर्सांचे आमी पळयता आनी रिसंटली 2023 आमकां फक्त 815 हो हेक्टर जाल्लो आसा. तशेंच सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट हितून जी इरिगेशन कमांड एरिया आसा ती 9684 आसा आनी 2023 आतां रिसंट आमी पळयता 3535 हो कमांड एरिया जाल्ली आसा. तितली आमकां कल्टिवेबल एरिया आसा. आनी आमटाणे मायनर इरिगेशन टँक जी आसा थंय 160 म्हणटा आनी तितूनचे 40 म्हटल्यार
50% पासून न्हू. सो हेजेर खंय ना खंय जी पोटेन्शियल आमची एरिया आसा इरिगेशनाक लागून, आतां मेन कितें आसा हे जे डॅम्स आसा आमच्या एग्रीकल्चरूय हे इरिगेशन सिस्टम वाडोवपाक जाय. एग्रीकल्चराक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी इतलोच हें आसा. आनी हो CAG रिपोर्टान पासून आउट केल्लो, CAG रिपोर्टान पासून हो पॉयंट आउट केल्लो, बट आजून पर्यंत आमी ते टॅप इन करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाला, आजून पर्यंत जावना. स्पीकर सर हेजेर खंय ना खंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी जो आमचो कल्टिवेबल एरिया आसा, कमांड एरिया आसा, हो कल्टिवेबल कमांड एरिया कशेय भशेन आमी वाडोवपाक जाय. आतां हितून स्पीकर सर कितें आसता ते युटिलायझेशन इरिगेशन पोटेन्शियल जो आसा युटिलायझेशनाचो तो आजून पर्यंत लेवल जावना तेजो, तो लेवल थंयच आसा. कितले फाटी आसा पळय. आतां आमी सालावलीम समज पयलें 9686 आनी 3000 म्हटल्यार ऑलमोस्ट 6000 सुमार एरिया आमचो अनयुजेबल जाला. सो हें स्पीकर सर खंय ना खंय आमी टॅप इन करपाक जाय आनी मिनिस्टरान हेजेर खंय ना खंय खोलायेन आमी काम करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आतां मेंटेनन्स जें आसा, आतां हे जितले आमचे डॅम्स आसा, डॅम्स जावं आमचे फिल्ड चॅनल्स आसा, हेंचे मेंटेनन्स खूब गरजेचें आसा. आतां फिल्ड चॅनल्साचे तेजेर पासून CAG रिपोर्टान पॉयंट रेज केल्लो की मेंटेनन्स हें सारकें जायना. आतां थंय खूब केपें भागांत जावं आमचे कुडचड्या भागांत हांगा खुबशे इरिगेशन सिस्टम आसा आनी तितून स्पीकर सर फिल्ड चॅनल फॉर इरिगेशन सिस्टम जो आसा तो मेंटेन ना. ते थोडे कडेन मिसींग आसा, मेळत ना आनी हेजेर इन्वेस्टिगेशनूय जावना. स्पीकर सर हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक हांगा खंय ना खंय हें वाडयतलें, आमचें पोटेन्शियल वाडयतलें नाल्यार हो जो सिस्टम आसा हो सारको चलपाक जाय आनी हे सगलो ट्रॅक जावपाक जाय. आतां डिपार्टमेंटा कडेन कांय रिपोर्टूय ना की बाबा कितले मिसींग जाल्ले आसा, खंय गेल्ले आसा, कोणाक पावल्ले आसा, काय कोण कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी तो घेवन चल्लो. हें कळपाक जाय स्पीकर सर. कित्याक घालता आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टरूच काडून व्हरता, हें जावपाक जायना. कित्याक हो रिपोर्टान पासून क्लियर कट दाखयल्लें आसा. स्पीकर सर तशेंच आतां आमी पळयता आसतले बंदारा, आतां खुबशे बंदारा हाडटले, 58 बंदारा येतले म्हणून हो जो डेटा आसा हांगा. स्पीकर सर बंदारा जेन्ना येतले, हांवें मुद्दम टोटल बंदारा 58 बंदारा येतले म्हणून सांगलेले आनी तितूनचे स्पीकर सर आतां ओन्ली 2 बंदारांक लागून DPR दिला म्हणून सांगला आनी 2 बंदारांचे 6 बंदारा आनी 6 तुमी आयडेंटिफाय केला म्हणून सांगला. आतां बंदारा हे खूब गरजेचे आसा. आतां कित्याक वॉटर आमकां हें करतले जाल्यार बंदारा जाय. आनी हांगा स्पीकर सर म्हाजो एक LAQ आसा, एक LAQन हितून आन्सर येयल्लो आसा. तितून कितले अनयुज्ड बंदाराज आसा. आतां बंदारा गरज आसा आनी आसा तेच अनयुज्ड आसा. हो तुमचोच रिप्लाय आसा, हो म्हाजो रिप्लाय ना. LAQ नंबर 112 हितून स्पीकर सर कितें दिलां की 7 बंदाराज आसा जे अनयुज्ड आसा. वेदर इंटेंट टू रिनोवेट. आतां रिनोवेट करतले काय ना, हितूनचे 3 बंदारा ते आमी रिनोवेट करतले. प्रोसेस अंडर कन्सिडरेशन म्हणटा. दीस इज युअर रिप्लाय की तुमी प्रोसेसान आसा की रिनोवेट करपाचें. ते आसा बंदारा बट आजून पर्यंत यूज करूंक ना. सो तशें आनी 4 बंदारा आसा स्पीकर सर. 4 तुमी सांग्या तालुक्यान भाटी म्हणून ते विलेज पंचायतीन एक आसा, 2 भाटी विलेज पंचायतीन आसा आनी एक आवडेम बंदारा आसा, एक सुकोर्ना आसा. हांगा स्पीकर सर यूज करची ना म्हणून दिला. आतां हो म्हाका कळना की बंदारा आसून यूज करचे ना म्हणून नो म्हणून दिला आन्सर. हो मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय की कित्याक आमी बंदारा यूज करची ना. कित्याक एक्जिस्टींग बांदलेले आसा बंदारा आनी तो नॉट युजेबल, यूज करची ना. सो दीस इज नॉट अ करेक्ट. कित्याक आमचो टॅक्स पेयर मनी थंय यूज जाल्लो बंदारा बांदपाक आनी आयज परत तो बंदारा अनयुजेबल दाखयला. सो हें कित्याक लागून जालां हें मिनिस्टरान सांगपाक जाय. कित्याक आयज अशें दिसता की बंदारा आसून बसून ना आनी आमी आतां न्यू बंदारा बांदतले, फाल्यां तेय अनयुज्ड उरले नाल्यार परत आमचे पयशे वेस्ट जाले. सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान क्लियर करपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना आमचे कॅचमेंट एरिया जी आसा, आतां इरिगेशनाक लागून कॅचमेंट एरिया आसा. आयज सगळे आमचे दोंगर आसता, उदक कॅचमेंट उरता, सकयल उरता, सांठोवन उरता. ही कॅचमेंट एरिया स्पीकर सर दवरुपाक जाय. आतां खंय ना खंय आयडेंटिफिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयडेंटिफिकेशन स्पीकर सर जायना. आयज खंय ना खंय इनलिगल कन्वर्जन जायत आसा, दोंगरांचे लँडस्लायड जाता, उदक देंवता, बट सकयल जेन्ना उदक सांठोवन उरता तें कशें आमी हें करतले. कित्याक न्यू आयडेंटिफिकेशन जायना. ती पयलूची कितें आसा तीच आसा. सो कॅचमेंट एरिया आयडेंटिफाय जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता ती आयडेंटिफाय जाली नाल्यार आमकां उदकाचे जे हें आसा रिसोर्स आसा तो खूब कडेन यूज एग्रीकल्चर पर्पज जावं बाकीचे पर्पज पासून ड्रिंकींग पर्पज पासून यूज करपाक मेळटलो. स्पीकर सर तशेंच आमचे जे लेक्स आसा, पॉन्ड्स आसा, आमचे स्प्रिंग्स आसा आनी बाकीचे वॉटर रिसोर्सीस आसा. आतां लेक्स आमी आमच्या मतदारसंघाचे सांगले तशें पॉन्ड्स कितलेशे आसा. हे सगल्यांचेर आमी रिपोर्ट करपाक जाय. एक रिपोर्ट येयल्लो त्या रिपोर्टान सगळे पॉन्ड्स खंयचे खंयचे आसा ते आसले, पण तितूचे भायर आनी खुबशे
उरलेले आसा स्पिकर सर आनी ते स्पिकर सर ते ट्रॅकार हाडपाक जाय आमचे स्प्रिंग्स कितल्योश्यो स्प्रिंग्स आजून पर्यंत हें करूं ना नोटिफाय जाल्ल्यो ना आमच्या मतदारसंघात हांवें तो लेटर धाडलेलें आसा की ह्यो नोटिफाय जावपाक जाय आतां थोडे प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा आनी खंय आसा हेजो इश्यू आसा पण स्टील प्रायवेट प्रॉपर्टीन पासून आसा नाल्यार त्यो स्प्रिंग नोटिफाय जावपाक जाय आनी त्यो स्प्रिंगीचो यूज जो आसा तो लोकांक मेळोवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच ते आमी खंय ना खंय जे रेन वॉटर हार्वेस्टिंग जे प्रोजेक्ट आसा आमी गोंय राज खंय ना खंय फाटीं उरलेले आसा रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक गोंयांत इतलो पावस पडटा मात रेन वॉटर हार्वेस्टिंग खूब कमी प्रमाणान जाता खूब कमी सो हें खंय ना खंय प्रमोट करतले एनकरेज करतले नाल्यार आमकां अवेरनस प्रोग्राम करचे पडटले आमकां खंय ना खंय युथांक इनवॉल्व करचें पडटलें आनी खंय ना खंय हें जे रेन वॉटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट आसा हे वाडोवचे पडटले गोंयांत समज आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट वाडयले नाल्यार आमकां खुबसो जो उदकाचो जो सोय आसा आयज कितें खूब कडेन उदकाची प्रॉब्लेम जाता बट तें खंय ना खंय कमी जातलें स्पिकर सर आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणजे कितें की आमचो जो बोरवेल्स मारता आतां इनलिगली तुमी बोरवेल मारता सगळ्यांक खबर आसा कितल्यो स्पिकर सर गोंयभरान बोरवेल मारता आनी जो डिपार्टमेंट आसा हो टोटल हांव हे बोरवेल्या बाबतींत तर टोटल डिपार्टमेंट फेल जाला स्पिकर सर इनलिगल जाय तशें म्हणजे डिपार्टमेंटाक ट्रॅकिंगूच ना आयज ग्रावंड वॉटर रिसोर्स आमचो चोरून व्हरता कोणूय बोरवेल मारता आनी चोरता म्हटल्यार परमिशन डिपार्टमेंटा कडेन घेयना म्हाका दिसता फक्त 9 कितें 9 कितें हेजेर हांव म्हाज्या आमदाराक सांगता स्टडी कर सारकें म्हणून तो ना ना हांव सांगता तुमी एक्शन घेतल्या नो बोरवेलेचेर एक्शन घेतल्या तुमी म्हाका ते एज पर एलक्यू गावला नो बोरवेल बट हांव आनी एक स्टेटमेंट करता की हेज्या ओगीच परत सारकें हांव सांगता न्ही फाल्यां मुखार जेन्ना हें आसा तेन्ना परत उलयल्यार जाता परत यू स्टडी दॅट इज ना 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 हांव कित्याक लागून सांगता की 88 बोरवेल्स जे आसा त्यो कदंबा प्लेटर आहल्यो 88 बोरवेल्स 88 इनलिगल बोरवेल्स आनी आतां त्यो आनीक वाडले आसतल्यो आनी अश्यो कितल्योश्यो आसतल्यो हांव बेश्टो उलयना हांव तुमकां जाय नाल्यार दाखयता हांव म्हणिना तुमी रेड मारूं ना तुमी एक्शन घेवना म्हणून घेतल्या मात सगळ्यांचेर घेवना आयज खुबश्यो उरल्या हांव जाय नाल्यार दाखयता तुमी दिया म्हाका ऑफिसर हांव दाखयता तुमकां खंय खंय आसा त्यो की प्लॅटो मेन म्हटल्यार प्लॅटोचेर न्यू कन्स्ट्रक्शन येता थंय बोरवेल मारता डायरेक्ट बोरवेल मारता न्यू कन्स्ट्रक्शन येता तेजेर हे टॅपिंग जायना कित्याक ते परमिशन घेयना तुमकांय परमिशन घालिना तुमची मिस्टेक ना पण मेन प्रॉब्लेम कितें आसा ती खंय ना खंय जावपाकूच जायना सो हे खंय ना खंय म्हाका दिसता ते हाडोवपाक जाय हांव म्हणिना मिनिस्टरान एक्शन घेवना एक्शन घेतल्या ते एक्शन जाता पण इनलिगल बोरवेल जावपाकूच जायनासल्यो सो हे खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय स्पिकर सर आनी हेका लागून म्हाका दिसता कॉन्क्रीट स्टेप्स जे आसा म्हटल्यार कंप्लेन येयली म्हणटकूच बोरवेल स्टॉप न्हू तेच्या पयलू सगळें हें करपाक जाय आनी ते स्टॉप उडोवपाक जाय स्पिकर सर म्हाजो जो लास्ट मिन्स जो डिमांड आसा लास्ट डिमांड तो कॉपरेशन आसा डिमांड नंबर 71 आतां कॉपरेशन हितून चड हें कांय ना पण मेन म्हटल्यार आतां बाकीचे कलिग्सूय उलयल्या तो म्हणजे ज्यो बँकी आसा ज्यो क्रेडीट सोसायटीज आसा त्यो म्हापसा अर्बन क्रेडीट सोसायटी आसली बंद जाली विजनरी आसा हितूनचे आजून पर्यंत कितलेशे जाणांचे पयशे क्लियर जावना आनी ते आमकां पासून कितले फावट सांगता परत सांगता केन्ना जातले कोण आमी जेन्ना उलयले तेन्ना डिस्प्युटेड आसा म्हणटा थोडे जाण पेमेंट येतलो म्हणटा सो हेजी क्लेरिफिकेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट मिन्स केन्ना जातले आयज कितलेशे जाण रावल्या की आमचो केन्ना हो पेमेंट क्लियर जातलो आनी स्पिकर सर जेन्ना कॉपरेटीव आमी हें म्हणटा कॉपरेटीव सोसायटीज म्हणटा आयज खंय ना खंय आमकां कॉपरेटीव सोसायटीज प्रमोट करपाक जाय आनी त्यो प्रमोट करतले नाल्यार म्हाका दिसता की युथांक आमकां इनवॉल्व करपाक जाय युथ अवेरनस करपाक जाय आमी कॉलेजीन अवेरनस करपाक जाय की बाबा कशें आमी कॉपरेटीव मुवमेंट आसलो कसो मुवमेंट हें करतलो सो म्हाका दिसता समज डिपार्टमेंटान ते एक प्रोग्राम क्रिएट केलो जो प्रोग्राम युथांक म्हटल्यार कॉलेजींनी जो आमच्या हायसर खंय ना खंय वयतले आनी अवेरनस करताले की कसो कॉपरेटीव मुवमेंट आसा तितून म्हाका दिसता बरे भशेन ते मुवमेंट आमी फुडें व्हरूंक शकतलो स्पिकर सर तसोच लास्ट पॉयंट हांव सांगूंक सोदता की कॉपरेटीव हितून पासून जे ऑडीट आसता ते ऑडीट टायमली जावपाक जाय ऑडीट टायमली जायना नाल्यार हांगा सगळे ते फ्रॉजरी आनी कितें इश्यूज हे सगळे जाता आनी तेन्ना खंय ना खंय प्रॉब्लेम जाता आनी हे ऑडीट समज टायमार जाले नाल्यार ते बँकेक कांय प्रॉब्लेम जायना सो हे ऑडीट टायमली जावपाक जाय आनी हे जे एश्युरन्स आसा ते मिनिस्टरान दिवपाक जाय थँक्यू स्पिकर Honourable Member Sri G. Taralkar. Speaker sir, Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honourable Minister for Water Resources and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, demand number 74. सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक की प्रत्येक टायमार जेन्ना आमी कसलें काम घेवन वयता आमच्या मतदारसंघाचें ते इमिजिएटली
करता तुवें पूण परत फॉलोअपूय करता आमचे कडेन ताका लागून खूब खूब धन्यवाद तुमकां कित्याक जितले आमी प्रोजेक्ट्स आयज मेरेन घेवन गेले जितले प्रपोजल्स घेवन आयले ते तुमी एप्रूव्हय करून थोडे कामूय चालू केला जेणे करून केरी NTC इरोजन प्रोजेक्ट 17 कोटीचो तो तेंच्यांनी सुरवात करून दिला फक्त इतलेच रिक्वेस्ट तुमचे कडेन डिस्कस केला जे गांवांचो डिमांड आहा आनी तेंच्यांनी रेजोल्युशनूय घेतलां जे काम जितले मेरेन येला तितले थंयच एंड करचे फुडें जो बीच आहा तो प्रोटेक्ट करपाक तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या त्या प्रमाणे तुमी मातशें तेचेरूय एक्ट करा स्पीकर सर दुसरी एक गोष्ट म्हाज्या मतदारसंघाची हरमला स्वीट वॉटर लेक आहा आनी कितलींशींच वर्सां जालीं की आख्ख्या संवसारांतल्यान थंयसर ट्युरिस्ट येतात आनी थंयसर ते ट्युरिस्ट थंय येवन थंय स्वीट वॉटर लेकाचेर थंयसर मुद्दाम वयतात न्हांवपाक वयतात फूल डे स्पेंड करतात थंयसर पूण आयज थंय तुमी वचून पळयशात जाल्यार ती लेक आहा ती पोल्युटेड जाल्ली आहा कारण इतलेंच आहा की सायडीचे दोंगर आहा त्या दोंगराचेर कॉटेजीस जाल्यात आनी सेवरेज सगळी सकयल सोडल्या सो पयलींच्या टायमाचेर केन्ना जाणटे म्हणटाले आमचे थंयसर जर न्हांवन येयशीत जाल्यार तुजो स्कीन डिजीज आहा ती बरी जाताली कित्याक हांवें लास्ट टायमूय एसेंब्लीक म्हटलेली तेच्या वयर जर वयशीत चलोन जाल्यार थंयसर मुल्तानी माती मेळटा म्हणजे झरे जे वयर आहा ते व्हांवत सकयल येयल्या उपरांत ती माती प्युअर माती भायरसून लोक येतात ते आख्ख्या आंगाक लायतात आनी आख्खो दीस न्हिदतात थंयसर फॉरेनर्स आनी ते म्हणजे स्कीन डिजीज स्कीन बरी जाता स्मूथ स्कीन जाता म्हणजे इतले बरे थंय मेडिसिनल हे आहा ताका इम्पॉर्टन्स आहा आनी आयज आमकां खरीच गरज आहा ही प्रोटेक्ट करपाची आनी म्हाका खात्री आहा तुमी हेचेर लक्ष मुद्दामून दितले म्हणून स्पीकर सर IDC तुवें हांवें तुमचे कडेन एकदां रिक्वेस्ट केल्लो हे कितलेशेच IDC प्रोजेक्टान कितलेशेच अशे विशय आसतात जे उदकाचो प्रॉब्लम आहा तुवें IDCन सद्या उदकाचो मेजर प्रॉब्लम आहा काही IDC चेअरमॅना कडेन उलयला आनी ताका रिक्वेस्ट केली की तूं NOC दी तुमच्या डिपार्टमेंटाक की रॉ वॉटर तांकां सप्लाय करपाक आयज थंयसर सेंट्रल फार्मास्युटिकल आहा परत टाटाचे वॉटर प्लांट प्युरिफिकेशन प्लांट घातलेले आसा तांकां तुमी डिपार्टमेंटान थंयसर इंडस्ट्री म्हणून डिपार्टमेंटान तुमी परमिशनूय दिली बोरवेलाक पूण ते कितें थंय जाता थंय इशू हो आहा की बोरवेल थंय मारल्या उपरांत वॉटर बॉडी लेवल थंय गांवची देंवता थंय देगेकूच वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आहा थंय बांय आहा तें उदीक सुकता सो व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आहा इशू आहा तो तुमचो रॉ वॉटर तुवें 30 MLD प्लांट मेरेन पावला थंयच्यान जर तांकां पायप घालून जर रॉ वॉटर तांकां हे मेजर व्हडले कंपनीज आहात तांकां जर रॉ वॉटर सप्लाय करीत ते रेडी आहा एग्री आहात हांव तेंचे कडेन उलयलाय ते आपलो फिल्टरेशन प्लांट घालपाकूय रेडी आहा सो तांकां फक्त आमी रॉ वॉटर सप्लाय करूंक जाय IDCचे चेअरमॅनान सुद्दां एग्री केला ते NOC ऑलरेडी दिल्या तेंच्यांनी पूण बेगिनात बेगीन ते मातशें लक्ष दिवचें तुमी स्पीकर सर आतां विरेशान तुमकां विदावट एनी बोरवेलाचें उलयलो पूण म्हाका दिसता बोरवेलाचो रिप्लाय तुवें पळोवंक नासतलो म्हाका रिप्लाय एलेक्यू तेंच्यांनी सारको दिला जो तेंच्या कडेन एक्चुअल फिगर्स आहात ते फिगर्स बोरवेलाच्या एंटायर गोवन म्हणजे ऑफिशियली रेजिस्टर्ड तेंचे कडल्यान आहात ते 962 ऑफिशियली आहात जे म्हाका तुमी रिप्लाय दिला डिपार्टमेंटान कमर्शियल विथ हॉटेल्स 231 कन्स्ट्रक्शनाचे 83 इंडस्ट्रियल 359 एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर 219 आनी मल्टी ड्वेलिंग 13 आनी पब्लीक युटिलिटी 12 हे तुमी एंटायर लिस्ट म्हाका दिल्यात हे तुमचे लिस्ट बरोबर आहा हांव आज परत एकदां म्हणटा तेंचे डिपार्टमेंट WR डिपार्टमेंट ऑफिसर्स स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंसी वन ऑफ द बेस्ट ऑफिसर्स इतले फास्ट काम करता एकदां सांगल्या प्रपोजल मूव करून फुडें व्हरतात ते जेन्ना जेन्ना तूं म्हणटा आत्तां म्हटल्यार तेणी इल्लिगल एक्शन घेयना पूण हांव प्रावडली आमच्या डिपार्टमेंटान मिनिस्टराचो अभिनंदन करता तेंच्यांनी थंयसर इन्स्पेक्शन करून रेड मारून इन्स्पेक्शन करून सिलूय केली आनी येदे व्हडले न्यूजार सुद्दां येयलेले की तेंच्यांनी कितलीशीच बोरवेल सील केली म्हणून ताका लागून धन्यवाद तेंचे आख्ख्या मोरजी गांवच्या वतीन तुमकां धन्यवाद म्हणटा कित्याक ह्यो मेजर इशू आहलो जेन्ना हांव मोरजे जेन्ना जस्ट असो विजिटाक वयतालो तेन्ना खूब जाणां अशें म्हणटाले आमच्यो बांयो सुकल्यो आतां बांयो सुकल्यो जेन्ना तेंचे कानार घातले तेंच्यांनी एक्ट केले तेचेर आनी ते सील मारले थंयसर वचून तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून सो हे डिपार्टमेंट खरेंच बरें काम करता पण फक्त एक लक्षान हाडून दिवंक सोदता आयज कोस्टल बेल्टीक खुबशे प्रोजेक्ट्स येयल्यात
तुमच्या डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर केन्ना जेन्ना अशें इंटिमेशन मेळ्ळें बाबा हांगा बोरवेल इल्लिगल मारले जाल्यार तांकां भितर वचपाक दिनात ते, कित्याक थंय सेक्युरिटीज आसता, बाउन्सर्स असतात. सो एकूच रिक्वेस्ट आहा, जेन्ना तुमचे ऑफिसर वयतात इन्स्पेक्शनाक भितर तेन्ना तुमी पुलीस स्टेशनाचेर इंटिमेट करून पुलीस फोर्स घेवन वचपाची गरज आहा. नाजाल्यार तुमच्या स्टाफाक ते दादागिरी करतात पळय भायले लोक थंयसर येवन, तांकां खंय तरी एक हें करपाक जाय आमकां, पुलीस फोर्स दिवन प्रोटेक्ट करपाक. नाजाल्यार कितें तांकां तुमच्याच ऑफिसरांक ते मारतले आनी थंयसर इन्स्पेक्शन करूंक दिवचे. हें मातशें तुमी वीथ पुलीस दोगांय जाणांनी ते कंबायनली करचें पडटलें. सो कित्याक आयज वचात थंय, आतां तुमचोच रिपोर्ट आहा, गेल्या 2023-24चो रिपोर्ट WRD डिपार्टमेंटाचो रिपोर्ट आहा, वॉटर बॉडी लेवल देंवल्या म्हणून, म्हणजे 2 वर्सां पयलींच्याहून देंवल्या म्हणून. आतां ही देंवल्या कित्याक हें तुमच्या डिपार्टमेंटान स्टडी करपाची गरज आहा. कित्याक आयज जे कमर्शियल एक्टिविटीज जातात, लिगल इल्लिगल वॉट एवर इट इज, हे कंपाऊंड वॉल घालतात, गेटीक लॉक मारतात, भितर कितें करतात तें आमकां कळना. सो हें मातशें तुमी लक्षांत घेवन हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले ही म्हाका खात्री आहा आनी बेगिनान बेगीन घेवची तुमी. स्पीकर सर, आनी चड कांय उलयना, जे हांवें डिमांड्स मांडल्यात ते तुमी डेफिनेटली पुरे करतले ही खात्री आहा. धन्यवाद. Speaker sir, I rise, Madam Speaker, I rise to oppose the demands and speak on the cut motions that we have moved. Speaker sir, I'll go to demand number 74. Speaker sir, I keep saying Speaker sir. Madam Speaker, आता विरेशान सांगलें की मंत्री कोऑपरेटिव्ह, मंत्र्यान काम करपाक ट्राय केलां. I also want to compliment the minister for being cooperative. His chief engineer is cooperative. आमकां जो एक इंजिनियर गिब्सन आहा तो गोंयकार, helps farmers. So बारीक लोकांक WRD कडच्यान मदत जाता. पुणून इशू असो आहा की धाकटी कामांनी जाता. कित्याक एक डेटा असो आहा की हांवें एक LAQ विचारलेलो 23 जुलय 2024 रिगार्डिंग पेंडींग प्रपोजल्स of more than 25 lakhs. 137 works worth 135 crores are pending for financial approval. म्हणल्यार काम बरें करता पण तुका काम व्हडलें करूंक तें मेळटा वो ना हाजेर प्रश्न आहा आनी हें उत्तर डायरेक्ट आयिल्लें आहा. उत्तर आयलां की तुमकां 135 कोटीची 25 लाखाचे वयर कामां ही पेंडींग तुजी आहा. स्पीकर सर, आतां हांव बजेटाच्या डॉक्युमेंटाचेर येता. परफॉर्मन्स बजेटाची पयली लायन अशी आहा काय इट इज एस्टिमेटेड दॅट द स्टेट्स टोटल वॉटर रिक्वायरमेंट बाय 2047 म्हळ्यार विकसीत भारत तेन्ना could be 960 MCM म्हळ्यार मिलियन क्युबिक मीटर. स्पीकर सर, आज प्रेझेंट स्टोरेज कॅपॅसिटी फ्रॉम 7 मेजर अँड मायनर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इज 584 MCM. हाजो अर्थ 40% शॉर्टफॉल आसतलो 2047. A demand for 960 MCM translates to 2.63 million cubic meters per day or 2630 MLD. Speaker sir, एक क्वेश्चन विचारलेलो 17B 2022 हातून टोटल डिमांड ऑफ वॉटर फॉर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज कितले काय म्हणून विचारलेलें. तुमी सांगिल्लें की 645 MLD. म्हळ्यार 2047 4 पटीन हो फिगर आसतलो. स्पीकर सर, टोटल वॉटर सप्लायड एट प्रेझेंट इज 560 MLD. म्हळ्यार आयचे दिसाक 85 MLD शॉर्टफॉल आहा. स्पीकर सर, विथ प्रेझेंट supply capacity in 2047 shortfall will be 22,070 MLD. म्हळ्यार 85 MLD पर डे आज आहा ते वाढून फुडले 23 वर्सांनी 2070 MLD पावतले. सो आतां हो शॉर्टफॉल कवर करपाक कितली डॅम्स कितली बोरवेल्स विल बी रिक्वायर्ड हें कॅल्क्युलेट करचें पडलें. कित्याक हांव तुमकां हाजो फॉल्ट करना पूण तुमचें वयलें इंजीन आनी तुमचो वॉय बी सगळें आतां ते 47चे फिगर हाडून दाखयतात. सो 47 सिनारियो बरो ना. सिनारियो बरो ना तेन्ना कितें म्हणटात ताका एक सायन्सीन एक ताका उतर आहा 0 डे सिनारियो म्हणटात.
झिरो डे म्हणल्यार आमी उदकाक पातीशेर जातात. हो 0 days सिनारियो we are coming close and we will reach there in 2047 for sure. स्पीकर सर, तुम्ही एक ग्राउंड वॉटर रिसोर्सीस ऑफ गोवा म्हणून मार्च 2023 एक रिपोर्ट केलो. आनीक annual extractable groundwater resources in the state have been mentioned to be 316.99 MCM, and the existing groundwater extraction for all uses is shown to be 67.75 MCM. As a word, if you extract all the groundwater and empty all the dams, you will still have a shortfall of 59 MCM. Speaker sir, हाजेर जर हांवें विचारलें जाल्यार तूं म्हणटलो 14,837 hectare meters can be extracted from undammed rivers. But अशें तर करूंक गेलें, how much we will be damaging Goa? Speaker sir, by the time you extract all this fresh water, Vireshan सांगला ते भशेन saline water will be entering the rivers and groundwater along the coastal area. Therefore, introductory chapter जो आसा तो विकसीत गोंय 2047 दाखयना, पूण विनाश गोंय 2047 सिनारियो दाखयता. स्पीकर सर, आतां हांव येता तो म्हादय म्हणटा ती मुखेलमंत्र्यान गियर फुडें घालें आनी सांगलें की ते आपल्या आवयचे परस व्हडली म्हणून, आनी ताजे खातीर आमी सगळे ताजे आवयचे परस व्हडली आशिल्ली वस्त आमी राखया, जी आमची जिवनदायिनी ही राखया म्हणून आमी हावस कमिटी केली. स्पीकर सर, विदेशान सांगला ते भशेन परतें आय एग्री that this house committee was an eyewash. कित्याक एक मिटींग जावन ताजे फुडें कांयच जावंक ना. स्पीकर सर, म्हादयचें इन्स्पेक्शन डिले जालें इलेक्शना खातीर, हें एक पिक्चर क्लियर जाल्लें आहा. हाजेर अशें दिसता की सरकाराक इलेसांवां चड इम्पॉर्टंट आशिल्लीं म्हादयचे इन्स्पेक्शना परस और म्हादयचे नदये परस. स्पीकर सर, इन्स्पेक्शन करप हें मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन जायना. Badami will agree with me, I think. Inspection of a river doesn't become violation of the model code of conduct. कशें जाता तें? सो तुमी म्हादयचें इन्स्पेक्शन, तुमी एक लेटर बरयलें ऑगस्ट 2023 की एंड ऑफ एप्रील हें इन्स्पेक्शन जावचें. पयली मिटींग प्रवाहाची जाली 13 फेब्रुवारी 2024. इन्स्पेक्शनाचें कांयच डिस्कस जालें ना स्पीकर सर. मागीर एक लेटर बरयलें 25 जून 2024. And it was informed that Secretary Prava familiarization visit of Madhai Basin would be carried out from 4th July 2024 to 8th July 2024. म्हळ्यार ह्याच म्हयन्यान. सेकंड मिटिंगेचे मिनिट्स जी 30 जूनाक जाली, ही मिनिट्स आमकां कांय मेळूंक ना. पुणून ही मिटींग आनी सबसिक्वंट इन्स्पेक्शन हें असेंब्लीचे सेशना खातीर जालें काय असो प्रश्न येता. स्पीकर सर, एनी केस ज्यो सायट्स तुम्ही विजीट केल्यो, 6 जुलैक महाराष्ट्रान विर्डी ए, विर्डी बी, मोराची राय, धनगरवाडी. 7 जुलैन हलतारा सायट, सुर्ला सायट, कलसा डॅम सायट, कलसा डायवर्जन सायट, एंट्री पॉइंट ऑफ अंडरग्राउंड कॉन्ड्युईट, आउटफॉल ऑफ मादय वॉटर्स इंटू मलप्रभा कॉन्ड्युईट, कोटनी डॅम सायट नियर छापोली, बंडुरा डॅम सायट एट नेरसे. स्पीकर सर, हें जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार ईच सायटीचेर तुमी 15 मिनटां वयर टायम घालूंक ना. स्पीकर सर, द गोवन म्हणटा ताणें एक बरयल्लें आहा की, आनी हाजेर अशें दिसता की सरकार एक्झॅक्टली हें इन्स्पेक्शनाक कितें जालें तें सांगना. हांव गोवनाचें एक्झॅक्ट उतरां तुमकां सांगता. सोर्सीस हू वर फॉलोईंग द इशू क्लोजली रिवील्ड that although the team got a walkthrough in some areas, including places where vent plugging was done, and the entire and the crucial end conduit where water is diverted into the Malaprabha basin. However, the team completely skipped the Parwad Nala, from where there is a reverse flow of water that indicates water diversion. Like जंय water diversion जालें थंय तुमी पावूंकूच ना अशें एक वर्तमानपत्र म्हणटा. We cannot ignore the fact that Goa is fighting a green battle. हांव जाणा की तुमचे हातपाय तितले ताकद ना तुमकां कर्नाटका कडेन जोडपाक. It's a much larger state, tremendous political clout at the center, more MPs. So even गोंय जें इन्स्पेक्शनाक गेल्लें तेन्ना आमची 3 मेंबर टीम आशिल्ली, तांचे 20 मेंबर आशिल्ले, तांचो एडवायजर पसून प्रवाहाच्या डिस्कशनान पार्ट जावपाक मेळ्ळो.
टीम ब्रीफली 70 बार्देस दिवचल तालुक्यात गेली आनीक म्हादयचो फ्लो कसो आहा तो दाखयलें अशें म्हणून आमकां सांगलें. पूण म्हाका दिसता स्पिकर सर इट इज इल टायम बिकॉज ते म्हणसर पावस आयिल्लो, नदयो भरिल्ल्यो आनी हें जावंक जाय आशिल्लें गिमान जें तुमी ऑगस्टान मागिल्लें, पूण हें जालें पावसान. सो पावसान जावन तें डायवर्जन आमी दाखोवंक पावलें ना. हाजे खातीर सरकाराचो फुडलो प्लॅन कितें आसतलो हो मंत्र्यान म्हाका दिसता रिप्लायान सांगचो पडटलो. स्पिकर सर, म्हादय मास्टर प्लॅन स्टेट गव्हर्मेंटान प्रायोरिटायज केल्या 6 प्रोजेक्ट्स आउट ऑफ 58 प्रोजेक्ट्स. हो म्हादयचो मास्टर प्लॅन केन्नाचो? हो प्लॅन प्रिपेअर जाल्लो 1990 म्हळ्यार कितलीं वर्सां पयलीं 34 years बिफोर. आनी लिस्ट केल्ले 61 प्रपोज्ड प्रोजेक्ट्स. गेल्ले 34 वर्सांनी 3च कंप्लीट जाल्या आनी 6 आर इन द पायपलायन. दीस इज व्हेरी डिसअपॉयंटींग. स्पिकर सर, कमांड एरियेचें एक जाता की जंय एग्रीकल्चर पावरफूल आहा म्हळ्यार सांग्यार असले जाग्यान जंय एग्रीकल्चर खरे लोक करतात थंय कमांड एरियेन भितर येवन प्लॉट जावंक लागल्या. ताजे खातीर कमांड एरिया बोर्ड तुमी नोटिफाय करप गरजेचो. कित्याक कमांड एरिया डायवर्ट जावप नॉन एग्रीकल्चर पर्पजाक जाल्यार हाजे फुडें म्हजो असलो शेतकरी जाणें जमीन दिल्या डॅमा खातीर, जमीन दिल्या इरिगेशन प्रोजेक्टा खातीर, आमकां दिवपाक जमीन उरूंक ना आनी दिवपाक, पूण आनी दुसऱ्या भाटकारांक दिवपाचे फुडें तकली बसून जावची ना. कित्याक ती जर डायवर्ट जावन प्लॉट जावपाक लागले जाल्यार समथींग इज रॉंग, एस्पेशली इन एग्रीकल्चर एरियाज. स्पिकर सर, कुर्डीचे सांग्यार जे तांकां स्टेटस 1 दिवपाक जाय, जॉब्स दिवपाक जाय, खूब जें कितें प्रॉमीस केल्लें तें म्हाका दिसता परतें सरकारान रिविजीट करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, बोरवेलांचेर उलयलें जाल्यार एक उत्तर आमकां मेळटा की गव्हर्मेंटान 20 इल्लिगल बोरवेल्स आयडेंटिफाय केल्या, जातून 13 सील केल्या. It has been observed that out of 97 cases of illegal bore wells since 2020, 24 फायन जाल्या. हे फिगर्स तुमी दिल्यात. स्पिकर सर, ऑब्झर्वेशन वेल्स म्हणून आसतात. ऑब्झर्वेशन वेल्स म्हणटा ते पोल्युशन इन ग्रावंड वॉटर कितलें जाता आनी कशें जाता हें ऑब्जर्व करपाक आसता. 49 आर इन नॉर्थ गोवा, 16 आर इन सावथ गोवा. सालसेतीन 5च जाग्यार आहा आनी सगळ्यांत चड ग्रावंड वॉटर पोल्यूट जालां सालसेतीन. सो म्हाका दिसता each taluka requires more observation wells and they should be spread evenly. Speaker sir, polluted water bodies 112 water body tests जाल्यो आनी तातूंत 67 polluted मेळ्यो. फोण्या 26 टेस्ट जाल्यो, 3च polluted मेळ्यो. स्पिकर सर, डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिल्या की वी हॅव रिसिव्ड नो कंप्लेंट फ्रॉम ऑफ एनी वॉटर बॉडी, रिवर ऑर स्प्रिंग that is polluted or damaged. हें उत्तर दिवचे पयलीं विचार जायना, हें सिद्ध जाता. स्पिकर सर, रिवर साल म्हणटा ती अकॉर्डिंग टू द LAQ रिप्लाय इज द ओनली पोल्युटेड रिवर इन गोवा. पूण ह्या रिवराचेर 39 कोटी रुपया 2021च्यान रिज्युमिनेशन म्हणटा ताचेर मोडल्या. पूण आज मेरेन रिवर सालान वॉटर हायसिंथ म्हणटा तें दिसताच. हें म्हजे मतदारसंघाच्यान दिसता, तें फुडें दिसूंक लागता. आतां वेस्टर्न बायपास जो कन्स्ट्रक्ट केला ताजे खातीर फ्लडींग जाता आनी सरकार हें कशें मिटिगेट करतलें हें तुमी PWD आनी WRD मिनिस्ट्रीन फ्लडींग रिड्यूस करपा खातीर एक प्लॅन आमकां सांगचो पडटलो. वॉटर एटलस, WRDन एक वॉटर एटलस ऑफ ईच तालुका म्हणटा आयडेंटिफायड वॉटर बॉडीजाचेर प्रिपेअर केलो. हो एटलस केन्ना नोटिफायड जातलो हें गरजेचें. हांवें स्पिकर सर मंत्र्याक दामबाब तळी म्हणटा ती दाखयलेली आनी मंत्र्यान पळयलेलें की वॉटर बॉडी कॅनॉट बी ओन्ड बाय एनीबडी. वॉटर बॉडी इज पब्लीक प्रॉपर्टी. हें तुमकांय तेन्ना दिशिल्लें. आनी दामबाबाची तळी ती, दामबाब म्हणटा तो आमचो ग्रामदेव थंयचो. आनी म्हाका दिसता की सरकारान आतां स्टेप घेवंक जाय ती तळी एक्वायर करपाक आनी ती एटलासाचेर ऑलरेडी दाखयलेली आहा. म्हणटकर फंड्स लेक्स आनी वॉटर बॉडीज रिज्युमिनेट करपाक म्हज्या मतदारसंघात म्हाका गरज आहा आनी तुमी म्हाका सपोर्ट करतले हातून अशी हांव आस बाळगितां. फ्लड कंट्रोल मेजर्स. स्पिकर सर, WRD म्हाका दिसता मोपा एअरपोर्टान जें कितें जालां तातूंत शॉक जालां आसतलें.
कित्याक villages towards the northwest of the Mopa plateau have experienced flooding. हांगा डिपार्टमेंटान चॅक करूंक जाय आशिल्लें की ड्रेनेज दवरल्या एअरपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टरान आनीक लो लायिंग फिल्ड्स आनीक लो लायिंग एरियाज इन निगाळे पोरसकाडे वारखंड ती फ्लड कित्याक जालें ह्या गांवांचे ग्रामस्थांनी मुखेलमंत्र्याक मेळून ग्रीवन्स सांगलें. एक नला म्हणटा तो 1 किलोमिटर पॅक केल्लो आहा सामको सील करून उडयल्लो आनी ताजे खातीर फ्लडींग जाता लो लायिंग एरियेन. स्पिकर सर WRD मंत्र्यान सांगलां की 100 कोटी रुपया आपूण मोपा प्लेटोचेर मोडटा टू प्रिवेंट फ्लड्स अँड ऑगमेंट वॉटर सप्लाय. पूण स्पिकर सर विदाउट अ प्रॉपर हायड्रोलॉजी प्लॅन दीस प्रोजेक्ट्स वील नॉट प्रिवेंट फ्लडींग. हांव मागतां मंत्र्या कडेन की तुमी चॅक करा की GMRान म्हळ्यार जो एअरपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर जो PPPन केला ताणें वॉटर हार्वेस्टींग आनी ग्रावंड वॉटर रिचार्ज युनिट्स एनवायरमेंटल क्लियरन्सान जे ताका कंडिशन घालां हें तो फुलफील करता वो ना हें चॅक करपाची गरज आहा. कित्याक हें तर करना जाल्यार ओगीच तूं नाका आसतना तुजे नांवान गाळी खाता जी चुक्यो केल्या ताणें ताचेर. एक एडवोकेट मोजेस पिंटो म्हणून ताणें एक आज एक रायटअप बरयला द गोवन म्हण ताचेर. तो थंय सांगता the extent of flooding that is seen in villages around the newly built Mopa airport which has been completely inundated with torrents of water that came gushing down the Mopa plateau is never before levels. This was never a problem before the airport was built, no matter how much rain battered the state and the Penne Taluka in particular. Our main issues tumka वाचून सांगता. Torrential rain has meant mudslides, flooding, entire villages being cut off from the main road, rendering them inaccessible. म्हळ्यार जें कितें वायनाड काल जालां हें पेडण्यां जावंक शकता हें हो सिनारियो फुडें येता. GMR infrastructure which has built and is operating the Mopa airport must own up for this. Have they done green initiatives like rainwater harvesting or prominent inclusion आशिल्लें? It must be noted that GMR initially thought of only installing 2 water harvesting pits for the entire airport project, and it was only after the environment clearance was challenged before the National Green Tribunal that the NGT mandated that they place other pits at such locations to capture all the excess drainage for water recharge. Very little is known whether these rainwater recharge pits have actually been built, or whether other conditions mandated by the NGT have indeed been put in place. The need of that R, here तुका relevant portion वाचता. The need of the R is an independent audit of whether green measures that GMR promised at the time of building the airport have indeed been put in place, and accountability from GMR in case they have been failed. So हो एक PhD researcher बरयता आनी म्हाका दिसता सरकारान हाची नोंद घेवपाची गरज आहा. आतां रिवर सालान ड्रेजिंग जें जाता मंत्र्याक खबर आहा की हांवूय एक बारीकसो एग्रीकल्चरिस्ट आनी घरानूय बी हांव रोयिल्ली वस्त खाता आनी ताजे खातीर आमी WRD कडच्यान रिवर सालाच्यो ज्यो ट्रिब्युटरीज आहा त्यो ड्रेज करच्यो म्हणून आमी हें केलां. आमी टेंडर केला आनी तो टेंडर पासूय जाला. म्हाका आयकूंक येता की फायनान्स सेक्रेटरी तें ड्रेजिंग अलाव करना कित्याक कोण तरी NGTन गेला. NGTन गेल्ले फॉर पोल्युशन केस, पोल्युशनाची केस पेंडींग आहा म्हणून तो हांगा ड्रेजिंग करून दिना. सगळें जें बरें काम केलां WRDन तें कामाचें उमटे कळशार उदक तें. कित्याक फायनली फ्लडींग जालेंच, सगळें करून फायदो कितें जालो? फायदो कांयच जालो ना. इतल्या खातीर कित्याक एक फायनान्स सेक्रेटरी हाजेर डिसिजन घेवपाक फाटीं फुडें येता. सो हांव आज सभाघरान हे इश्यू रेज करता इतल्या खातीर कित्याक मंत्र्यान रिप्लाय करचे पयलीं तांचे कडेन उलोवचें बी की हावज इज सुप्रीम. उगीच NGTन गेलो म्हणून भिवन आमी काम करपाचें बंद जावपाची गरज ना. आनी दीस इज नॉट एन पोल्युटींग म्हळ्यार पोल्युशन कॉजींग एक्टिविटी. डिसिल्टिंग करप ट्रिब्युटरीचें ही पोल्युशन कॉजींग एक्टिविटी न्हीच ही. सो हाजे खातीर म्हाका एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स जाय की हें ड्रेजिंग जें काम तुमी एप्रूव केलां हें स्टार्ट जातलें आनी फुडल्या पावसाक ह्या पावसाक जें आमकां सगळें फेस करचें पडलां तें फुडल्या पावसाक जावचें ना. तें जर whether if history does not have to repeat itself next year, then you have to do this fast. Because the disaster managementच्या
सगळे कामान हे जे घरां पडल्या कोसळ्या तातूंत डिजास्टर मॅनेजमेंट कलेक्टर करता पूण WRD डिपार्टमेंट म्हजे मतदारसंघात एक्टीव आहा आनी ताजे खातीर तळसां जोर मारले बी म्हणटा ते रिटेनिंग वॉल्स बांदपाची तुमी सुरवात केल्या हाजेर मातशी तकली दवरुची कित्याक बारीक मनीस हातून एफेक्ट जाल्लो आहा तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर बरो आहा पूण हें मातशें जावंक जाय आनी ताजेर मातशें फोकस उरपाक जाय पावस आयलो पावस गेलो आनी तांची घरां तशींच उरलीं अशें जावन फावना आमी आनी मंत्र्यान थोड्यो बांयो ज्यो केल्ल्यो एग्रीकल्चर एरियेन फातोर्डा म्हणटा ती एंटायर म्युनिसिपल एरिया पडून ही एक रुरो अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे तातूंत शेती जाता आनी शेती करपी लोक आसात हे जाग्यांनी ज्यो व्हॅल मारपाक आमी स्टार्ट केल्ल्यो आनी ज्यो फुडें आमी प्लॅन केल्ल्यो आनी तुमी ज्यो प्रॉमीस केल्यात त्यो जातल्यो म्हणून तुमी मातशें ताजेर लक्ष दवरुचें स्पिकर सर चिंचोण्या पंचायतीचो एक आमचो एक्झिक्युटीव मेंबर आनी तो पंच फ्रँक विएगस म्हणटा ताणें म्हाका सांगलां की एक फ्लड प्रोटेक्शन बांद एक सायड कार्मोणा एक सायड चिशिनी आहा कार्मोणाच्या सायडीन घेतल्या चिंचोण्याच्या सायडीन घेवंक ना बट बोथ आर बॉर्डरींग द सेम रिवर सो म्हाका दिसता दोनूय सायडीन जावंक जाय नाल्यार फ्लड प्रोटेक्शन कशें जातलें एक सायडीनूच जर बांद बांदलो आनी दुसरे सायडीन सोडलें जाल्यार तें कोसळून भितर वतलें सो तें जावंक दिवं नाका लेट इट बी इक्वल एवरीवेर स्पिकर जर कोऑपरेशनाचेर हांव येता बजेट फॉर कोऑपरेशन इज डावन फ्रॉम 46.48 crore लास्ट इयर to 40.23 crore this year. That's 15% decrease आहा 15% decrease जाल्ली आहा मंत्र्यान अनाउन्स केला 54 major initiatives of the Ministry of Cooperation Government of India such as strengthening of primary agriculture cooperative societies PACS through computerization, world's largest decentralized grain storage program to ensure food security, LPG dealership, common service center, Jan Aushadhi Kendra for access to generic medicines for all PACS societies in the state. Speaker sir, म्हाका हें सारकें दिसना तुमचें कित्याक ज्यो प्रायमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आसात ह्यो एग्रीकल्चर क्रेडीट सोसायटीज त्यो फार्मसी घालचे नात ते LPG सिलिंडर घेवचे नात आनीक फंड खंय आहा तुमचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर डिक्रीज जाला फ्रॉम 6.48 crore लास्ट इयर to 2.05 crore this year. Where 1/3 जाल्लो आहा, less than 1/3. तुमची contribution towards grain storage is not mentioned. However, there is a mention of godowns for which you have been allocated less than 2 crores in subsidies and loans. तुम्ही जन औषधी केंद्र म्हणला हांवें एक जन औषधी केंद्र साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान इनॉग्रेट केल्लें विथ हेल्थ मिनिस्टर तो तुका तें करूंक दितलो असो म्हाका दिसत ना सो तें आनी तुमी खंयचे घालां स्पीकर सर मंत्र्यान म्हणला की वेरियस स्किम्स ऑफ द डिपार्टमेंट विल बी इम्प्रूव्ड टू ब्रिंग लार्ज नंबर ऑफ अनऑर्गनाइज्ड आर्टिजन वर्कमेन in the fold of cooperative societies. These include people engaged in traditional occupations like handloom weavers, pottery artisans, bamboo artisans, marginal farmers. Schemi खंय आहा हे सगळें करपाक स्किमी खंय आहा ही सगळ्यो स्किमी हँडीक्राफ्टाच्या अंडर येता सो खंय काडून खंय लायला स्पीकर सर मिनिस्टरान प्रपोज केला डेपॉझिट प्रोटेक्शन स्कीम to provide relief up to 1 lakh to the depositor in the event of society going into liquidation. आता हे गेल्या वर्साचे बजेटान अनाउन्स केल्लें ह्या वर्सा तुजें एलोकेशन हे स्किमीक आहा गेल्या वर्सा आशिल्ले 5 लाख ह्या वर्सा आसा 2 लाख म्हळ्यार दोनूच लोकांक दितलो तूं हें अशें जावंकूच शकना हें फकाणां जाता ही मिनिस्टरान प्रपोज केला स्ट्रेंथनिंग ऑफ कोऑपरेटिव्ह थ्रू IT इंटरव्हेन्शन एट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 1.5 crores. फक्त 58 lakhs एलोकेट जाल्या हातूंतले 35 लाख सेंटरांतल्यान येता स्कीम इज रेस्ट्रिक्टेड टू प्रायमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटीज विच इज नॉट क्लियरली मेन्शन्ड इन द बजेट स्पीच स्पीकर सर आतां हांगाच्यान हांव गोवा डेरीन येता प्रोक्युरमेंट ऑफ गोवा डेरी मिल्क फ्रॉम गोवन फार्मर्स बफेलो मिल्क 46 rupees per liter, cow milk 32.89 rupees per liter. आतां भायल्यान जे घेता म्हळ्यार भायले नॉन गोवन जे डेरीज आहा तांचे कडच्यान तुमी घेता बफेलो मिल्क 61 rupees 13 पैसा आनी काव मिल्क 45 rupees 42 पैसा म्हळ्यार 40% हायर मागीर क्लियरली गोंयचे डेरी फार्मरांचेर हो अन्याय मॅक्झिमम डिफरन्स ऑफ कॉस्ट ऑफ मिल्क फ्रॉम अदर स्टेट 10% आसपाक जाय 10%चे वयर जेन्ना वता तेन्ना स्थानीक शेतकऱ्याचेर स्थानीक
हाजेर अन्याय जाता अशें म्हणूं येता. म्हणून हाजे खातीर तुमी काव मिल्काक 45 रुपया आनी 61 रुपीज फॉर बफेलो मिल्क हें दिलें जाल्यारूच गोंय स्वयंपूर्ण जातलें डेरी बिझनसान. Goa Dairy, Speaker sir, has been hit by scams. Directors of Goa Dairy are presently disqualified for misappropriation of dairy funds. Charges leveled against them are proved during inquiry. Poilo charge ha use of rejected grade cotton seed extraction in cattle field. Unnecessarily used Optigen in cattle field by purchasing at higher rate. Purchase of buffalo milk from highest bidder violating purchase norms. Speaker sir, MD of Goa Dairy was suspended in year 2020 due to the above 3 charges in addition to 12 other charges. During inquiry, officer was changed and BJP एक senior leader and जो senior lawyer ताका inquiry officer म्हणून घालो. तो inquiry officer जातकर ताणी clean chit दिली MDक आनीक हे सगळे चार्जीस प्रूव जाले पसून पूण ताणें क्लीन चीट दिली आनीक इन्क्वायरी रिपोर्टान MD एक्सेप्ट केल्लें की रिजेक्टेड क्वॉलिटी मटेरियल वॉज एक्सेप्टेड आनी ते काडून कॅमिस्टाचेर घालपाक ट्राय केलें. ऑन रिसिप्ट ऑफ द इन्क्वायरी रिपोर्ट करंट MD Dr. Rama Parab has not made any moves to issue show cause notices to any chemist or purchase officers. So येदें व्हडलें स्कॅम जालें आनी तें सामकें बिंदास पचयलें कित्याक कोण हातूंत तकली घालूंक वचना. हें म्हाका दिसता स्पीकर सर सारकें न्ही. Expert opinion was not sought on the inquiry report. MD हाजेर silent कित्याक आसा आनी current MD जर काम करना or act जावंक सोदना then he is involved in this scam is something which the minister should know and should act against. Speaker sir, ते फक्त LICचें काम करतात थंय अशें म्हणून ऑफिसान म्हाका कंप्लेंट आयिल्ल्यो आहा. Vigilance and audit in cooperative societies. स्पीकर सर आमी खूब उलयलें की कोऑपरेटीव सोसायटी डेपोजिटरांक कशें फटयतात ते. मंत्र्यान लॉ एमेंड करपाची गरज आहा सो दॅट कोऑपरेटीव मेकिंग देम हॅव टू पब्लीश देयर एसेट्स, लायबिलिटीज, NPAs, डिटेल्स ऑफ लोन्स disbursed above 50 lakhs on their notice or websites. In other words, they should mandate regular disclosure of financial statements. ना जाल्यार ह्यो सोसायटी नाच जातल्यो आनी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन्स ऑफ एनी सिग्निफिकंट ट्रान्झॅक्शन्स हें कोणाकूय एक्सेसिबल आसपाक जाय, चड करून ते मेंबर्स ऑफ द सोसायटी. एक रोबस्ट ग्रीवन्स रिड्रेसल मेकॅनिझमाची गरज आहा. हो मेकॅनिझम कॉन्फिडेन्शियल आसूंक जाय पुणून कंप्लेंट्स इन्वेस्टिगेट जाता हें दाखोवंक जाय. डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता एक हॅबिच्युअल डिफॉल्टर्स जे आहा म्हळ्यार हे क्रेडीट सोसायटीक तोपी घालतात मागीर त्या क्रेडीट सोसायटीन वता ताका तोपी घालतात अशें हॅबिच्युअल डिफॉल्टरांचें लिस्ट तुमचे कडेन आसपाक जाय. सो आनी तीं नांवां म्हाका दिसता ही सगळ्यांक सांगूंक जाय की बाबा हे आयल्या मातशें सावध रावा कित्याक हे टोपी घेवन तुमकां आयिल्ले आहा ते घालून वतलेच म्हणून. OTS म्हणटा ती म्हाका दिसता कोवीड पिरियडान एक्सटेंड जावपाक जाय आनीक रिलॅक्सेशन शूड बी कन्सिडर्ड इन NPA's डेट टू वेरियस बोरोवर्स or members of the society at least up to March 2022. Speaker sir, OTS an एक प्रॉब्लेम असो आहा की थोड्यो बँकी OTS दितना तुका जो तुवें प्रिंसिपल घेतला तो तुका साल्वार करून सगळें उरिल्लें OTS दितात आनी जें तुवें हायपोथिकेट केल्लें आहा बँकेक तें तशें उरता. म्हळ्यार तुवें दुकान तुवें हायपोथिकेट केलां तें उरता आनी तूं जें कितें पावूंक पे करूंक शकना तितलेच पयशे तुका तूं साल्वार जाता. म्हळ्यार बँक ती बुडटा. हे बँक बुडटकर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो हाजें उत्तर म्हाका दिसता सरकारा कडेन आसूंक जाय. स्पीकर सर, संजीवनीचें जर उलोवंक गेलें जाल्यार हें कितलेंच हें जालां आनी स्टाफाचो फ्युचर कितें. आज शुगर केन म्हणटा तुमी मारिल्लो आहा आनी म्हाका दिसता स्टाफ तांकां जे संजीवनीचो आहा तांकां कलेक्टरेटान घाला नाल्यार आनी खंय तरी घाला आनी ते जर घालना जाल्यार तुमी तांकां अननेसेसरी वेस्ट करतात. हें सामकें क्लियर जाल्लें आहा. म्हाका दिसता संजीवनीचे जमनीचेर लोकांचो दोळो आहा सो ते स्टाफाक तरी खंय तरी यूज करा. आमचे कडेन खूब कडेन अशें हे डिमांड्साक आमी आयकल्लें आहा की स्टाफ कमी पडटा आनी काम करपाची गरज आहा म्हणून. स्पीकर सर, आनी अशे इश्यूज खूब आहा. म्हाका तें आज शॉर्ट करपाचें आहा कित्याक मंत्र्यान काम केलां म्हणून हांवें पयलींच म्हणलां. पूण एक इशू आहा काणकोणचो जो स्पीकर सर हांगा ताजे मतदारसंघांतलो इशू. गावणें म्हणटा तो डॅम आहा तांचो. डॅम तयार जाला. डॅमांतलें उदक दिश्टी पडटा पूण उदक गांवच्या लोकांक मेळना वा कोणाकूच मेळना. प्रॉब्लेम कितें आहा की एक डॅमांतलें उदक काडून तो प्लांट घालूंक जाय. 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन जाय फक्त
आनी ती जमीन तुवें घेवपाची गरज ना ती खरी घेवंक जाय आशिल्ली PWD. पूण आज स्पिकर सर अशें जालां की दोन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स WRD आनी PWD हातूंत कांयच कोऑर्डिनेशन ना. म्हणल्यार डॅम भरला, डॅमान उदक आसा पूण गांवच्या लोकांक उदक ना आनी गांवचे लोक पातीशेर जाले उदकाक. ही परिस्थिती थंय आहा. ताजे खातीर कोऑर्डिनेशन तुमचे भितर आसा आनी चड करून आतां मुखेलमंत्री इज द PWD मिनिस्टर. सो कोऑर्डिनेशनाची गरज आहा. आनी अशें जालें जाल्यार हो सगळ्यांतलो लास्ट तालुको जो आहा जंय चड किडनी प्रॉब्लेम लोकांक जावन लोक हें जाल्ले आहा, त्रास जाल्ले आहा, थंय उदक तुमी दिवंक पावतले. सो ताजेर एक तुमी बरोवन एक सोल्युशन काडात. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Alex Lorenzo. Speaker, Madam Speaker, let's start saying Mrs. Speaker. Speaker, sir. English way. Speaker, sir, Madam Speaker, I would just like to speak about cooperation. Cooperation padeha. Zaitim zalo, we have been discussing topics of cooperation. Cooperation on zai changes are Are these changes enough? What we can do specially to be a game changer in that cooperation? Cooperation and barik munshagalo poiso kitkon how it has been swindled by few people. Business banks, Khuncho bank, continuously raise korita issues. I have been raising now. This time I am raising Mapsa Urban, Madgaon Urban. All these banks have, gone for liquidation. Ata liquidation uitasana. I would request the minister to explore possibilities where whichever bank which goes for liquidation, tin bidor ek corpus fund kurpak. Now, a bank liquidation a gelay te fraud zalmo liquidation a gelay. Atin ani fraud zaina zachak. What steps the government is taking or other cooperation is taking, the department is taking to see that there are more frauds. Now more frauds, you will ask me how they can happen. It is very simple. Viktasana assets, value kotasana and Viktasana puto nani fraud zatalo. Frauds haite la. Tit anian fraud zaban and time naka. So what steps the government is taking to see that there are no more frauds while liquidating? I want a clear-cut answer, and whether government will explore possibilities, whether they will make a corpus fund. Or corpus fund, ani hui enzal dalare, ani hui jo to liquidation avida, tedo mushi report talo. Or putun build up kurpa I bank, the liquidate zaldi o kiten kurpak, tege assets kiti hai de, completely winkun jo to completely te winkun ek corpus fund kon dusre koi help kurpak. Whether government is coming with something like that. Second, Mapsa urban banks, banks liquidate zalay tinga, then jaijanan loan gela. Loan gela, ani Sibilant, they have not updated it. Anybody who has taken a loan, and if the loan is cleared, the Sibil, it has to be a clearance of us. Otherwise, they will not get more loans. Now, what steps the government is done to see, the department has done to see that such type of cases are tackled? I have got cases of, I have got one case here of Madgaon Urban where loan is granted and he has not been cleared. Now, I know, I have checked the statistics. Statistics show Mapsa Urban have got 36. Now, they have not even cleared one. Madgaon Urban also have cases. I would like to know from the department, find out how many cases are there. How many cases? There are a lot of banks, a lot of cooperative societies which have not cleared. Make a study, how much is there, whether they have received any complaints. Because these type of cases, adversely affect a person's future. Loan give up, and tege gide mukar borisao, ye sarke enzata. Visionaries bankache tenkit kelde makmashe, he should see what best, what steps the department has taken to see that the money of the person, end of the day, ek sada muncha ke paise te tek meno jai. How many cooperative credit societies? I want the minister to make a clear-cut statement. How many credit societies are audited? What is the status as on today
2023, 24, 24, 25, kitte. Status of each and everything. Why I am asking this? Because most of the frauds that are happening is because audit is not indicated. It's the fault of the department. We have amended rules, we have amended cooperative rules, cooperation rules. But still, azun dekun amendments dekun alla, new act dekun alla. I would like to know what is happening. Ato lease agreement between Goa government and Goa Dairy. This is creating doubts in the people. Remember, ಈ ಗೋವಾ ಡೈರಿ ಪಡ್ಮಂಟ ती जायते लोकांक बांदून हाडल्या. इट इज नॉट सो सिंपल. सादे मनशांनी सगळे हाडले तितून. सगळे. डोंट टेल मी. हांवें एक पाट झगडलो. आय रिमेंबर समूल अमूल कोण झगडलो ह्या हावजांत. वॉट इज द स्टेटस? वेर इट हॅज रिच्ड? वाय वी वर फायटींग? बिकॉज वी न्यू वन डे I am going to offer my services to the Goa Dairy if the department wants. Let us see what best we can do. Because Goa Dairy is something which ek barik farmer and aaj farmeru kabar zala. Well, there are few farmers, thode ulle. Nale artificial doodh pipa pantale. Mukar artificial doodh pipa pantale. To avoid that, I would request them. Honorable Minister ak zaid credit ditat. Soglan credit dilaun dipa hata cooperation. But important is what steps you will do as a cooperation minister to make a game-changing effect in the department. Ata Speaker sir, talking about water resources. Water resources, I want to thank the minister for taking up my work. A lot of files have been pending there. To be cleared because of funds or rather budget exceeding last time's budget. So I would request the minister to take up my works. Amge shetkar, amge constituency in sod sheta hai. Ani amka je kon shet aha tin shet rohit hai tank priority dipade. Shet halli ma jaina jai jana ge sheta hai but te an shet rohi nahi. हांव जायत कडेन फकाण मारता तुमी एक काम कराय म्हूण बिल्डींग घाले आनी बिल्डिंगा वयर शेत रोय म्हूण आनी दाखय आमी शेत काडलाय म्हूण शेत तशें आहाय म्हूण बट हियर वी हॅव टू स्टॉप दीस एंड वी हॅव टू सी दॅट वी हॅव टू डू समथींग. आतां ऑन द मादयाचेर उलयता आसतना पोस्टपोन जाता वो हांव जाणा देर वॉज some thing that we have a legal team which had postponed some matters because of having less data. This type of Speaker Madam, and in fact, we have seen a lot of things. We have seen the Khalsa Bandura, we have seen things happening. They want to take the water. Now water which was coming down, they are reversing it back and trying to take it to the Malaprabha Basin. First was the Khalsa Bandura project. Now next they want to do that. It's not that the department didn't know all these things. The department knows all this. What steps the department is taking to see that this water is not been, diverted? Rather, one more thing about Karnataka has taken a delegation to the Prime Minister. I would request the Minister to take a Goa delegation to fight our case. The House Committee Chair, I think after that there is nothing that is happening. And one more thing which I would like to request the Minister, what steps we have taken to protect our water. Their government is always saying we have the highest rainfall and we are not doing anything to protect our water. Our water just goes to the sea. What steps? I have been always speaking about these steps taken by the Goa government, to see that water is protected, rainwater is protected. Harvesting as a equi project. I am here in the house always telling harvesting project give harvesting project importance. The panchayat which does the harvesting project, give it some more grants. Give it like an incentivize the project. It is not so easy, I know. Give them importance. Give such type of projects importance. I think I will speak one more last point is about what my colleague Cabral, I was wondering, I was waiting to see who would speak. He is one guy who speaks always to the point. I saw him speaking that rivulets pada hai. Main rivers padte, main rivers are Zwariha, Tugeli, Yaha, Mandaviha. The main water, that main excess from the land which comes to the sea. Identify the main points.
and put stoppers for plastic, for undue material which goes from the land to the sea. Mandovi river and हांव 2 फाटी एक फिशिंगा गेला आनी नेटांत फकत प्लास्टीक येता नुस्त्यान येना. It is so sad. 3 पट्टी झाड मारले बेश्टेच दाखोवपा म्हाका आनी 3 पाटी नुस्त्या येयला प्लास्टीक येयला आनी 3 कोडे मारला 1 कोडे मारूना. I have no knowledge about fishing. Let me tell you, I can't be a master of all trades. But I saw that there was plastics. So I would request the minister to come with a project by next assembly, where at least one place we are stopping plastic going into the sea. He has raised a similar issue, my colleague Kabrar. So I would request you to come with one project which will, in fact, give some, environment-friendly statuses. आता हार्वेस्टिंग प्रोजेक्ट तुगे आता कंस्ट्रक्शन चलता, big projects चलताय. Write to the department to make water harvesting projects compulsory. Like what is happening in Bangalore, this Bangalore जातले, Bangalore भी किजाला, there is solid water shortages. In fact, one last issue which I would like to take, I'm not taking much more time. WRD minister का हांव सदां एक issue raise करता नावेली थिंग जायत लोक आहा जे तेंगे illegal construction जाला, पण illegal construction काडलो हा तेणी, but जायत वर्स जाली. तेंगे भुरगीं झोपड्यां आहलीं आनी सगलीं गोंयकारां. We are talking of assembly regularization. We are trying to regularize. Honorable Minister of Revenue wants to be regularized even last year. आनी आमी कोणांगे गेलें? सगल्यांगे गेलें. हें खास करून गोंयकार. तितून थोडे ST आहाय, थोडो mix आहाय. So I would request the minister to pay. I have been continuously writing to you on this issue. Even last month I have been writing. I think Honorable my colleague Ullas Tayankar, it is coming in his. One of the ladies' children are married in my constituency. So that's how I am connected to it, and he has also written to you. Both of us have written to you. Consider their case sympathetically. They are about 10 houses or 12 houses, I don't think more than that. I have got photos to show that thing gor best thalni. Best in Kondachi and Chuttachi toilet degun ahalo. Atmash kit bar kele ti unat kadle teni. They are not abused. तेणी मायग्रंटा भाशेन जे मायग्रंट्स येता आनी हिंग सेटल जाताय गोंयकार खूंय वचून सेटल जायना मायग्रंट येवन हिंग सेटल जाता आनी ते ग्रावंड प्लस 2 स्टोरीड काडटाय धाकलेशें हितून इलिगल आनी भाड्या देखून दिताय हेणें भाड्याकूय दिलो ना फायंड आउट वॉट आय एम स्पीकिंग यू एसेस द सिट्युएशन आय थिंक दे हॅव गॉट ब्राउनी पॉयंट्स फॉर यू टू कन्सिडर देयर केस and please see that if they cannot be accommodated there, accommodate them a little far, but you may have some issues of something, but don't make it a point where you are going to just throw them out by citing reasons. Even if you cite reasons, you can accommodate them somewhere. They are just 6-7 houses. Speaker sir, I think ani je drainages ahay ani ki yaha important identify kore ek village in water project tak, like some places je udo hoitole udo catchment area te Wayanad zaina zachak will start begin process now only, where identify the natural pathways. The WRD department is in a position to identify all natural pathways, natural waterways. Natural waterways padha to identify kon ek plan gal. I have been fighting with revenue department also. Ti shet kadan ek plan koryan dormo. I would request the minister to make one comprehensive plan of all the waterways, to the fields, to the todi, to the catchment areas, to the ponds, तुगे शेतान तूं चोक सगळे आयडेंटिफाय करपाक आनी सारकें एक प्लॅन कर हो प्लॅन केलो जाल्यार मुखार एन्क्रोचमेंट जावपाना आनी वायनाड आनी कितें जाता तें आमगे जावपाना आज पट दोंगराचें घर बांदूंक लागले ते भशेन ते दोंगर देंवतले एक दिसा सो आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू पे अटेंशन टू दीस एंड विथ दीस आय वूड थँक द मिनिस्टर ऑल्सो फॉर टेकिंग अप वर्क थोडी उरलें ती मुगे काम घे WRDचेर. Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the sitting of the duration of the House, sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. To identify such type of all these
natural waterways and keep a provision for all, for future. And if you could write to the department could write to town planning for the harvesting projects to be made compulsory. The department could write to the town planning to make all major projects of more than 100 flats to make it compulsory water harvesting projects, as well as these lands to be rivulets, wherever the main waterways to be identified by every village, and at least one place. Don't do all the places together. Do at least one place which will be a pilot project for others to start. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Rudolph Fernandez. Madam Speaker, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर तसोच आमचो ऑनरेबल CM ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या नांवान, कित्याक खुबशीं कामां आनी बरीं कामां आमच्या मिनिस्टरान गेल्लेलीं आहा. कित्याक आमचे लोक शेतां रोवपी आनी कितलेच बांद कितलीं वर्सां जालीं हे बांद मोडलेले, ते बांद तुवें सारके केले. तशेंच वाव आमचे चॉकअप जालेले तेय तुवें सारके केले. तशेंच आमच्यो तोयो, आमचे वेल्स, आमची तोयाची गेटी, ही बऱ्यांतली बरी गेट आमची मेरशे घाल्ल्या ती चडांत चड बऱ्याक पडली. हे पाट इतलो पावस पडलो आनी ती तर गेट नासलेल्या म्हाका दिसता तें उदीक आनीक वयर रस्त्यार येवन लोकांक आमच्या त्रास जावपाचे. माती गेट घाल्लेल्या फाक तें उदीक सगळें तोयानूच उरलें आनी आमच्या लोकांक खूब फायदो जालो हे पाट. तशेंच स्पिकर सर, आमचे शेतकार, हे आदले शेतकार आमचे एन्सेस्ट्रल, आमचे वडील, ह्या शेतकाऱ्यांनी आमचे बांद मारलेले आहा. आमचे दोडे सगळ्या वाड्यांनी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच आख्ख्या गोंयान ह्यो दोडे ज्यो बांदलेल्यो आहा, कितली पुर्तुगेज टायम आयल्यो आनी तांकां कितलींच वर्सां लागली आसतलीं हे दोडे बांदपाक. आनी हे दोडे बांदून तेणी तोयाच्यो असल्यो दोड्यो बांदून तोयी केलेली आहा. अशीच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 5 तोयी केलेली आहा. आनी ही तोयी चडांत चड इम्पॉर्टंट. गांवांत थोंडी हाडटा, ग्रिनरी उत्ता, आनीक मस्किटो जायना, आनीक बर्ड्स येता, आनी अशी गांवांत आमच्या बरें ब्युटिफिकेशन उत्ता. तशेंच स्पिकर सर, पुण्णीर एक बांद आहा. हो बांद मातसो म्हाकाच लागून डिले जाल्लो आहा, कित्याक कोमिदादीची म्हाका NOC म्हाका लेट मेवली, आतां दिलेली आहा डिपार्टमेंटाक. ही पुण्णीर हो बांद आमचे सांताक्रूज जे लोक शेतकार आहा ते हो पुण्णीर बांद डिवायड करता. जेन्ना केन्नाय मानशेची कोडां मोडली आनी उदीक तर भितर सरलें जाल्यार हो बांद सगळें कंट्रोल करता. ह्या बांदाक 3 हे आसले की ते सांको व्हडले आनी ते आदी लोक फळी घालून ते सांको पॅक करताले. आतां हे चडांत चड इम्पॉर्टंट, कित्याक ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी बांद ते बांदलेले आहा, JCB घालून बांद सारके चड घट केलेले आहा. आतां हे आमचे कान हे बांदपाचे उरल्या, 3 कान ते तर बांदले जाल्यार हे पुण्णीर आमचे ऑलरेडी एस्टिमेटी जाल्लो आहा आनीक NOC दिलेली आहा. ते काम मातशें इम्पॉर्टंट काम, हें जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच एक ओल्ड पायपलायन आमची माड्डीर एक तोय आहा. हे माड्डिल्ल्या तोयाक सावन पुर्तुगेज टायमाली एक पायपलायन हारो सांको म्हणून आहा, थिंगासर हारें उदीक आहा. त्या हारें उदकाच्या पोंच्यानल्यान आदल्या आमच्या वडिलांनी पायपलायन येयलेली आनी ती पायपलायन वयर सरलेली आल्माच्या फुर्सा कडेन आमच्या सांताक्रूज बॉर्डरीक. आनी ते लोक आदीं ग्रॅविटीचेर ते उदीक वयताले आनी ते लोक ते शेतार वयताले. आनी ती फॅसिलिटी म्हाका जाय आसली आमच्या मिनिस्टराच्या आदिंतल्यानूच हें चालू जाल्लें काम, कित्याक हें इम्पॉर्टंट काम चड आदलें. तशेंच एक कानाल, कित्याक कोकोचीन म्हणून एक आमचे हिंगा एक घर आहा, ते कोकोचिना कडेन सावन आमचे 4 हांब्यांनी आरो, थिंगासर हांवें एक नोट घाल्लेलो आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कानाल बांदपाक. आनी हो कानाल चड गरजेचो, कित्याक लोकांनी एक पाट थोडी स्वेज सोडलेली आहा आनी ही स्वेज मागीर त्या हेका वयता, ते वाग, आनी ते वाग गेलेले फाक खुबशे लोक मागीर आपल्या शेतांनी वचना. ताका लागून हो कान चडांत चड गरजेचो. हो तो कान बांदलो जाल्यार लोक सगळे शेतार वयतले. ऑलरेडी आतां रोवपाक लागले, लोकांकी आतां गमलेले आहा. आमकां बरो मिनिस्टरी मेवलेलो आहा, बरी कामां करता, ताकाय मोग आहा शेताचो जावं आमच्या गांवचो. ताका लागून लोकूय फुडें सरले म्हणून हें काम आमचे इमर्जन्सीचेर मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हें काम करचें. तशेंच आमच्या बोंडोवचे तोयाचेर उलयतना मिनिस्टराक ऑलरेडी खबर आहा
हे बडोवचे तोय फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो की एनक्रोचर जे आहा थिंगा तेणी कितें केलां, तेणी बडोवच्या तोयाचे फातर काडल्या. ते फातर मांडून दवरलेले कित्याक झाडां जायना जावपाक. हेणी फातर काडून थिंगा रस्तो केला सकला वचपाक. ते चड गरजेचे ते फातर पत्ते घालूंक जाय आनी थिंगासर मातशी जमीन सकला गेल्ल्या फाक केन्नाय हेजे उदकाची हायट तर चड येयली आनी तेज्या वयल्यान तर ओवरफ्लो जाली जाल्यार तो बांद डेंजरान आहा, बांद मोडोंक शकता. तेका लागून ते मातशें मनान घेवचें. कित्याक ऑलरेडी आमचो बऱ्यांतलो बरो ऑफिसर आमचो बादानी तेणें एक रिपोर्ट केल्लो आहा थिंगा सिपेज जाता म्हणून. तें एक काम आमच्या लोकांचें चड इम्पॉर्टंट. तें तर जालें जाल्यार एटलिस्ट डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें जालें जाल्यार बरें जातलें. कित्याक कोर्ट केस चालू आहा म्हणून मिनिस्टराकी कांय करूंक मेळना. तेका लागून थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट तर घेत जाल्यार म्हाका दिसता हें चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच हांवें एक ब्युटिफिकेशन घाल्लें एक लेखीक. आमच्या हायवेक एक लेक आहा मेर्शे, आमच्या हायवेक तेंकोन तेजें हांवें ब्युटिफिकेशन घातलां. ऑलरेडी मिनिस्टरान म्हाका सायनी मारलेली आहा, तशेंच सीएमानी सायन दिलेली आहा. तें काम मातशें बेगीनच्या बेगीन जातलें म्हणून हांव मागतां. कित्याक ती तर दोड आमची तोयाची, ती तो दोड बांदली आनी ताका एक वॉकिंग ट्रॅक कसो केलो जाल्यार लोकांक हें खुबशें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमची मेर्शेची जोर ती मिनिस्टराकी जाय केलेली. मात कितें जालें, फाटल्या दिसांनी आमी तेजो सॅम्पल येलो आनी तेजो सॅम्पल आमकां कंटेमिनेटेड मेवलो आनी त्या रिजनाक लागून ती कितें फुडें सरतलो म्हणल्यार मातशें प्रॉब्लम जालें. तेका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन, कित्याक आजून पासून लोक तुका थिंगा वयता न्हांवपाक आनीक कितें आसता तांकां कितें जायना जावपाक. हांव मागतालो मिनिस्टरा कडेन थिंगा एक फिल्ट्रेशन प्लांट बा घालचो. कित्याक एटलिस्ट लोकांक ते असो न्हांव दी. कित्याक वयर मिलिटरीची वयर हें आहा टांकी ती फुटल्या आनी सगळें उदीक पंचांतल्यान सिपेज जाता. आदीं मामीच्या टायमार जेन्ना मामी एम एल ए आसली तेन्ना मामीन एक तेंची ऑलरेडी जी सेप्टीक टँक आसली ती मामीन तेंची बंद केलेली. मागीर मामीच्या फाटल्यान ती आनी एक पाट कोणें घातली आनी हांव नकळो तें कितें जालें तें फाटल्यान. तेका लागून थिंगा तर एटलिस्ट एक फिल्ट्रेशन प्लांट घाली जाल्यार कोण न्हांवता तांकां तरी मातशें प्रोटेक्शन मेवतलें. तशेंच स्पिकर सर, आमचे मेर्शेत चिंबला तोय आहा, आमच्या चिंबलचें तोय आहा, थिंगाय लोक खुबशे शेतां रोयता आनी त्याय तोयाक तर फेसिलिटी दीत. ते फेसिलिटी मेवत जाल्यार सगळे लोक आमचे थिंगासरी शेतां रोवपाक लागतले. तशेंच एक थिंगासर आमच्या चिंबला तोयेची मिनिस्टराक खबर आहा. थिंगा पळय गणेश विसर्जन करूंक वयता थिंगासर ते लोक. तो एक पळय थिंगासर गणेश कृष्णा गणेश काणकोणकार म्हणून तेजें नांव ग्रांट कंडिशनल ग्रांट ताका दिलेलो आहा. तेजो चेडो त्रास करना, मात तेज्या बाचो चेडो त्या लोकांक त्रास करता आनी ती तोय पुरयता. ती हे पाट बऱ्या भाशेन जावचें म्हणून लोकांक पिसफुली गणेश विसर्जन करचें म्हणून मागता मिनिस्टरा कडेन मातशें इंटरव्यून करून ही ताका सांगून की बाबा ती एक्सकावेट करची आनी आदीं आहा तशीच तेणें धरपाची आनी पत्ती पुरोवपाची ना. कित्याक बरोबर तो उस्तिता मागीर गणेश पुरयले पत्ती बंद करता. फाटल्या वर्सा तेणें उस्तूंकूच ना आनी लोकांनी मागीर गणेश वयर धरचे पडले. ते तशें जावंक ना आनी ऑलरेडी कोर्टाची ऑर्डरी आहा ताका ती लोकांक रिच्युअल्स तेंचे करूंक दिवचे म्हणून एटलीस्ट 10 तरी वर्साक. ती ऑर्डरीचे वयर तर हें करीत जाल्यार हें बरेंले बरें आमच्या गांवच्या लोकांक हें बरें जातलें. तशेंच हांव हार्वेस्टिंगाचेर हांव फाटल्या दिसांनी उलयलोलो. आतां चडांत चड गरज आहा आमी आमच्या गोंयान सेल्फ सफिशियंट रावपाक. पळयता थिंगासर आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 5 तोंय आहा, आमकां प्रॉब्लम ना. आमची तर तोंय सगळीं तर चालू केली जाल्यार आमच्या लोकांक शेताक रोवपाक जाय, इवन पिवपाक पासून आमच्या लोकांक प्रॉब्लम ना. मात एक पाट दुसऱ्या गांवांनी कितें जाता तेंकांनी तोंय अशी आसना. मात तिन्ने अशें हायवे पास जाता, ब्रीज पास जाता. तेन्ना अशें एक सजेशन आहलें की जे ब्रिजाचेर जे पावसाचें उदीक कलेक्ट जाता तें उदीक जमनीन तर एक व्हडलो पीठ मारलो, एक अशें हें कशें करपाक फातराचो पीठ तो तर मारून तर तें उदीक कलेक्ट करीत जाल्यार एटलीस्ट त्या गांवच्या लोकांक थिंगा भाजी रोवंक मेळटली, शेतां रोवंक मेळटली, कितें तरी त्या लोकांक मेळटली. कित्याक थोड्या गांवांनी तोंय ना आनी तांकां उदकाक त्रास जातले. आनी अशें करीत जाल्यार फ्युचराक आमकां बऱ्याक पडटलें. तशेंच जेन्ना दोंगर तर अशें लागीं आहा जाल्यार एक सर्वे करून थिंगासर पासून अशें डॅम बांदले जाल्यार आमच्या फ्युचराचें आमच्यान हें सारकें स्ट्रॉंग करूंक जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर. तसोच हांव वालो दिता आमच्या मिनिस्टराक, कित्याक बऱ्यांतलें बरें तो काम करता. आनी आतां खूब जाण उलयले म्हादयचेर. म्हादय आमची जावन आसा, आमची मांय कशी. फाटल्या दिसांनी सीएमानी म्हणलें ती आपणाची मांय कशी म्हणून. आनी म्हाका फूल गॅरंटी आहा की आमचो मिनिस्टर तसोच आमचो सीएम
चड इंट्रस्ट घालता आनी तेजे माथ्यार खूब भार पडलेलो आहा मादीक लागून. आनीक हांव जाणा तो कितेंच सोडचो ना, कितेंच अशें करिनासतना सोडचो ना इतली गॅरंटी आहा म्हाका. आनी आमकां पासून तर थिंगा येवंक पडलें, जावं म्हाका पासून थिंगासर केन्नाय वचोंक पडलो जाल्यार हांव केन्नाय रेडी आहा, आमच्या लोकांक घेवन थिंगा येवपाक रेडी आहा. आमचो गांव आनी गोंय सांबाळपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. तशेंच सांगतलो म्हणल्यार आनीक स्पिकर सर चड सांगपाचें ना, असोच आमची कामां आतां हांवें सांगल्या ती कामां मातशी करची आनी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी पणजे सारकी लागीं आहा आनी आमच्या लोकांक इंट्रस्ट आहा शेतां रोवपाक. आनी तुजी फॅसिलिटी तर मेवल्यो जाल्यार तुज्या नांवान आमचे लोक सगळे हॅपी आसतले. थँक्यू स्पिकर सर. Leader of the opposition. 8:12. Cabral Lala bis time. So 8:12. Yeah, 8:12. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaking on Water Resources Department. Speaker sir, the Department of the Water Resources has a budget of 675 crores, which is 2.98% more than the revised estimates of 23-24. While speaking on the Water Resources Department, Speaker sir, I believe that the biggest failure of the Water Resources Department is the inability to basically prevent the diversion of Madai River. This deals with the future of flora, fauna. Human beings in the state also depends on this primary decision. Because this government is making false hopes of approaching the Supreme Court, taking delegations to meet the Prime Minister and the Home Minister. On the other hand, Zorito Tumsoilyar, Karnatakache je Mukhyamantri hai, he called upon the Honorable Prime Minister of our country and he asked him to expedite the approval for the Kalsa Bandura drinking water project. They also requested ki जो आमचे देशाचो जल शक्ती मिनिस्टर हा, एनवायरमेंट मिनिस्टर हा आणि क्लायमेट चेंजाचो जो मिनिस्टर हा, that they should act swiftly to approve the DPR and accordingly accord the environmental clearance. आमचे सरकारान म्हाका दिसता हुई ना हुई the government has failed to take proactive steps to safeguard the interest of Goans. On Madai issue, I believe there are the House Committee also that was formed. Yach Vidhan Sabhan, we had a full day session, special discussion, but we had only 2 House Committee sittings. Because Aaj Zoridor Tsoilyar, I believe that the government has compromised our lifeline Madai to give political advantage to the BJP in Karnataka. And I kidak sangtas because kidak Karnataka has started the construction of the Nalla to divert water from the Kalsa to Malprabha jo basin. Anik ami jenna WRD minister last monsoon session I had questioned the honorable WRD minister, what is the only option left with Madai Wildlife Sanctuary being declared as a tiger reserve? Is Madai safe? The same question was put to the Honorable Chief Minister, was put to the Environment Minister at that time. I would ask the same question again with Madai Wildlife Sanctuary being declared as a tiger reserve, is Madai safe? And I hope that the Honorable Minister answers these questions. Because Deshache Graha Mantri Amit Shah ji, he goes to Karnataka and Belgaum and he tells the Karnataka unit during the election that the issue has been resolved, the dispute between Goa and Karnataka, and by giving Madai to Karnataka. This is his speech. Jenna, he came to Goa, he did not speak anything about Madai diversion. He preferred not to speak. So basically it looks like the top engine of this double engine Sarkar wants to turn Goa into a desert. It's because
I believe to add insult to this injury, and I would like to highlight this to the Honorable Minister, there are decisions to award work to contractors from Karnataka, that is PRN of Hubli. Now, this same contractor who executed works in the Madai River Basin also prepared the controversial DPR for the Khalsa Bandura project. He is the same contractor. PRN of Hubli also executed the building RCC conduit for the Karnataka Niravani Nigam at Kankombi to divert Madai River water to the Malprabha Basin. Aj, yes, Sarkaran, I believe, have awarded 3 works. Construction of Bandarat at Khandepar Ponda, construction of barrages at River Sal in Bicholim, as well as Ganja. Speaker, sir, आणि एक L Technology म्हणून, L Technology Bangalore, which prepared the DPR for Khalsa Bandura project, has been awarded the work for consultancy of Anjune irrigation project at Kiri. I believe that the Honorable Minister should possibly clarify on the same. Speaker, sir, या सरकारान एक प्रोग्राम लॉन्च केला नदी परिक्रमा उगम से संगम आनीक तेका प्रोविजन केला 5 crore. You intend to carry out studies like sources of water and rivers along the state, along with their conservation. This seems to be the agenda in the budget speech as well, it is mentioned. And it is mentioned that there will be a lot of nature trails, drone studies, river health monitoring, and river conservation. The intention of the government is okay, it's right. You say that the assistance you are taking even from NIO. This is a good idea, but maka dista ye kaam kenna start zatle. It should start basically by January, February, when the rivulets and smaller water bodies will, otherwise beyond that it will dry up and you will not be able to trace any source of water. Because potto jenna maka dista सरकाराची आणि डिपार्टमेंटाची प्रायोरिटी आसपाक जाय about ensuring the guaranteed protection to our river Madai. We expect this double engine sarkar to tell the central government their approval to the Karnataka DPR Padha that has to be withdrawn. Prava honestly does not inspire confidence, not only to me but to Goans. प्रवाचो जो चेअरमॅन हा तेणे सांगलेलें की एक रिपोर्ट हा की जो तेगेलो रिपोर्ट हा he will submit this report based on the recent site inspection before July 31st, the day when he is set to retire. Today is July 31st. So whether the Honorable Minister will throw some light whether this report has been submitted today, because as per reports he is retiring today. Speaker, sir, I believe that the order of the High Court was very clear with Tiger Reserve being declared. We failed to understand the logic of spending lakhs of rupees against this order, which was basically to strengthen Goa's cause. Anik, as it seems to be a battle of ego. That is why people are suffering. Because if we look at the water bodies, they seem to be getting destroyed day by day. Honorable Minister has a lot of positives also, which I will speak. But if you look at the way land filling is happening, land filling doesn't come to in his department. But the way land filling is happening, just traditional amgelo nui, and the way all this is proceeding at a reckless pace, all the lakes are getting polluted. This is clearly visible. Zori tor tuye ek barik nodor malayar. With the growth of the Salvinia weed, this weed is seen practically across most of the rivers in Goa. Anik, there are several other aquatic weeds as well. They are thriving in our lakes, indicates high pollution level in the water bodies. And that's because, sir, Prashna Janna Madaicha, Janna ek background, I believe that why this government has failed and When the betrayal started not by this Chief Minister. Betrayal started on 21st December 2017. This was when the former Chief Minister Manohar Parrikar wrote to the BJP leader of Karnataka, Yadurappa,
compromising Goa's interest on Madhe. I don't think you were also part of that government. Speaker sir, जे letter hai with regards to the environment, Forest and Climate Change of Government of India dated 17 October 2019, 25th October. 5th October, 18 November 2019 आणि 18 December 2019. All these are letters of betrayals. If you check, this is all against Goa's interest with Madhe. आता स्पीकर सर, chronology जोरी धर चोयल्यार जेन्ना ट्रिपल इंजिन आहलें सेंटराक कर्नाटकान गोवा BJPचें जें सरकार आशिल्लें, they have given a free hand to Karnataka to divert the water for Madhe for irrigation and industrial purpose. As by Speaker sir, what the department has only done, if I look at it, is only submitted a report of the superintendent engineer who was member of the 3-member monitoring committee appointed by the Honorable Supreme Court. And the government didn't do anything else to keep a vigil on the illegal construction Work done by Karnataka. Ada, I had asked a question on the inspections carried out at Madai Basin, LQ 9A. This reveals that the Goa government completely, Ami Sodan Munta, relied on NGOs, relied on newspapers, relied on journalists for reports. Kidak haंव सांगता Speaker sir, जे 8A हे क्वेश्चन मुगेले जे 16 जुलयाचे जे आशिल्ले ह्याच सेशनाचे तुम्ही सांगला तुम्ही 21 इन्स्पेक्शन केलाय. There are 21 inspections carried out by the department of the officials of government of Goa from 2018 to 2023. And out of these 21 inspections, 17 inspection पडाल्ली ही 2018 या वर्सा जाल्ली. एक इन्स्पेक्शन जाल्ले 2019 आणि 2020 आणि 2 इन्स्पेक्शन जाल्ले 2023. Basically 21 and 22 no inspections were done. Apart from that, from April 2023 till June 2024, no inspections done by the departments. Because joint inspections jenna Pravan 4 तारखे and 7 तारखे July केला, म्हाका दिसता report is awaited. I hope the Honorable Minister is giving us good news today with regards to that report that was awaited to be submitted by 31st July, and we all want to know the findings of these observations. Speaker, Prava jenna constitute keli was part 22 May 2023 आणि meeting पहिली जाली 13 February 2024. हे चोयल्यार जेन्ना कॉन्स्टिट्यूट जाली त्या वेळार सगळ्यांनी सारखे मॅच बीज धाडायली म्हणजे जिखले अशें. 8 म्हयन्यान एक मिटींग जाता, 8 म्हयन्यान एक मिटींग जाता आनी सेकंड मिटींग जाल्ली 8 जुलयाक ह्या वर्साक. This shows that the government was not serious with just 2 meetings held. Whether the department has returned to Prava, whether the department has returned to the Jal Shakti Ministry, the Honorable Minister should let this House or let us know. And that's because, sir, Pravache Zoritor Constitution चयल्यार 45 posts asle. This was a committee of 45 posts. Jenna guideline येयली 22/5/2023 एक chairperson आशिल्लो, 3 member आशिल्ले, 3 part-time member आशिल्ले from all the party states, आणि secretary आसलो आणि director finance, आणि एक support staff जाय आशिल्लो. पूण Speaker sir, जेन्ना हे recruitment जालें and several consultants, basically हे 45 posts भरपाक, and so when it is starting now, it will take a lot of time. How is the committee going to perform? Have you all written? When is this going to start? I believe that both these engines are just killing time. Ada, when we speak about the impact of water diversion from Madai, what is the impact? Does the government have any data? Ami operation gailo, LAQ 148, dated 30th July 2024. Ani ami department tak sangle, have you all carried any study in the case of Madai diversion to Karnataka, with such as its various impact, measures, actions identified, and the future of Goa in relation to the environment and climate change? Maka uttar meta,
The reply states no such studies carry out. Number two, in that same question, I had asked whether the department has identified any area or parts of Goa or Madai tributaries drying up, fragile ecosystem, salt water intrusion, wildlife, ecological balance affected due to Madai diversion. The reply for me is shocking to say. It says no such areas are identified. That means this shows that this government is insensitive towards our lifeline. Madai. Speaker sir, म्हाका दिसता expenditure आमीचे एक प्रश्न घातलेलो. What is the expenditure towards this mother water dispute? आणि LAQ number 181. हेजेर जेन्ना आमी 16 जुलयाक एक प्रश्न घातलेलो, the total expenditure by government only on the visits of all party delegations, chief ministers, cabinet ministers, others to New Delhi pertaining to Madai water dispute. And the expenditure per is about 63 lakhs. This is the expenditure done. I asked on the same, ki expenditure incurred in the government on legal matters quotan pertaining to the water dispute and effects. Kitle kamu fees paid? The answer is a whopping 12 crores 44 lakhs. After spending this crores of rupees, what do we have in hand? Is the big question mark. I think the Honorable Minister needs to reply. Speaker sir, ani ek LAQ zorito ram chayल्यार the WRD department has confirmed that out of 9 rivers, River Sal is the most polluted. Bardes, Tiswadi, Bichole, Salset and Ponda. And water at Goa's first Ramsar site, Nanda Lake Padihana Kurchure, even that is showing signs of pollution. Honorable Minister has been Sarke Magadista is trying to do it. And it's good that he's showing that these lakes are polluted. Speaker sir, Karamboli Lake Padiha, this has tested positive for pollution. Yeah, Karamboli Lake and Sodach, it is a hot spot for migratory birds, especially from Eastern Europe. But this is also polluted. River Sal is a classic example of pollution. Jains are wholesale fish market and garbage, it's badly polluted by weeds. Amche je Goyan je water bodies here, they are managed in, and they are very unique to Goa with regards to the agricultural fields, with regards to the reservoir for other water, other seasons, with regards to fishing activities. Yes, sogle amgele je activities, itli orsa zali. This has coexisted for centuries. I believe that despite provision of funds of rejuvenation of water bodies, you have to utilize these funds properly. I'll come to that. Because मुखेलमंत्रीन आपल्या बजेट स्पीचान सांगला की नॅशनल वॉटर मिशन म्हणून he will identify and map water resources and the estimates of the water requirement of the state for 2047 विकसित म्हणून. आणि तुमचो जो preliminary estimate आहा, you say that the requirement of the state is about 31.64 TMC. This is what has been given. With the increasing hot and sultry summers, I believe that the state, you need to anticipate and prepare more for adequate sources. The shortage from March to May. You are very proactive with your press statements about future because you are experienced enough is how I see. But I believe that you need to back this up with proper figures and development दिसपाक जाय. आता तिलारीचे जेन्ना आमी उलयतना, Speaker sir, Maharashtra government has agreed to study the feasibility of this increasing water shortage of Tilari Dam by 5.34 TMC. This is what they have agreed. And going Sarkaracho jo target on the left bank and the right bank of the canals of the Tilari irrigation project, they are estimated at almost 400 crores. This is what the estimate is. One hand, Magadista, the government, you all are making a lot of grand plans for Tilari irrigation, but on the other hand, thousands of liters of raw water is wasted due to faulty works. Now, kidak sangta, Speaker sir, so Walvaha on the Tilari Dam pipeline is faulty.
it has created flood-like situations when thousands of liters of raw water is wasted. Ada, similar wastage has happened when in December last year in Shiolim, couple of years ago, je villages now Shapora and Bicholi and Pendne, inga ye flood zalle, and this water basically after it was released from Tilari Dam. So water harvesting, regional Bab Nahinga, but he was talking about, and you have initiated it. I congratulate you for that. In my constituency as well, there are several water harvesting projects that we have put forward, and you have helped us. So I believe this is a good thing for water conservation. You need to do these feasibility studies and consultancy for the preparation of DPR to Sangla of 6 new dams to store 15 TMC. This is the statement of the Honorable Chief Minister for irrigation, industrial and drinking purpose. Here rainwater harvesting padeha. This rainwater harvesting is basically very important at individual level, housing colonies, educational institutions and establishment. This is something I believe that you are doing it, you need to take it more aggressively. WRD Minister has stated that to me a beautification getle of as many as 40 lakes across the state. Ada जे old age irrigation system हे revive करपाक तुम्ही एक प्रयत्न करतले म्हणून सांगलोले. You started this project by launching Davonde Lake. As nantar कित जालें, I believe the Honorable, how many more lakes have you beautified? I think the Honorable Minister should answer. If you look, Speaker Sir, there is a failure on the part of this government to maintain lakes, ponds, springs and other water bodies in the state of Goa. हांव कित्याक सांगता Speaker Sir, जरी तर reply LAQ 64 dated 23rd July मुगेले हे प्रश्न जे आशिल्ले इंतून दाखोवन दिला की ते डिपार्टमेंटान आन्सर दिला की of 112 water bodies tested for pollution, 66 water bodies are polluted. This comes to 50%, and this is very, very shocking. This shows, I believe, that you need to show more sympathy to preserve our water bodies. What are the steps the government has taken to stop this pollution? Ada utilizationaचे जरी जरा उलयतना तेच प्रश्न LAQ 64 जे 23 July 2024 आशिल्ले Speaker Sir. I had asked for the state government funds with regards to rejuvenation of water bodies from 22 till the date, along with the utilization of funds. And that 22-23 allocation alle 75 lakhs, utilized alle 32 lakhs. 23-24 an allocation alle 300 lakhs, utilization alle 118 lakhs. 24-25 allocation alle 300 lakhs, yeah or saka. Now till now, I think the answer that you show is you've spent 13.38 lakhs. I believe you should not underutilize this fund. This is the need of the hour. You need to take this more aggressively. And that's because, sir, so a very important subject, especially in my constituency, and this is with regards to the illegal bore wells and groundwater quality testing. So tugelo Regulation Act of 2002 and 2003 of Goa Groundwater Regulation Act. Manya Mantri Aj Maka dista ek biluy ala with regards to this. Now, Speaker Sir, there is an urgent need to control the misuse of groundwater. And answer jori tol chayla Speaker Sir, the government basically has no mechanism to check the quality of groundwater which is found contaminated. Zaite jagyar due to seepage of sewage, discharge of hazardous and poisonous waste in bore wells as well as in the open drains. And that 2B of 30th July 2024 an I ek prashna ghatlolo. तुये उत्तर दिला की out of 113 illegal bore wells have been identified. I think of this you have said in industrial estates, out of which 84 bore wells were sealed, only 8 bore wells are regularized, and in some cases reply is awaited from the show cause notice. Speaker sir, ये आउ प्रश्न कित्याक काडा? मुगे industrial estate example in Kunkolim industrial estate. थिंगा एकलो अविराज देसाई तेणे तुका लेटर बरयला
तेणें म्हाका दिसता तुगेले WRD ऑफिशियल थिंगा येयले थिंगा ओपन सारको बाय मारले कंटिन्युअसली आफ्टर फॉलोइंग अप फॉर 2-3 months एक पंप तुवें तुगे डिपार्टमेंटान सील केला ती बाय पुरयल्या कलेक्टरा लायन तेज भायर ग्लोबल इस्पात म्हणून एक आहा थिंग आनी एक व्हड बाय मारल्या हे सगल्यांनी थिंगा स्पीकर सर म्हाका दिसता इतल्यो बाय मारले and the reply what you have given me that few wells are found is incorrect. I am telling the Honorable Minister, this is a very serious issue because we are playing with the lives of my जे कुंकोळकार आहे. Today, जे fish industry आहे, I am telling you, 4 लाख लिटर उदो जाय तांकां दिसाक 100 ते 150 तुका एक युनिटा मेळटले हे उदो थिंगा जिरोयताय आनी तो मागीर तेगे आमल्या गांवांत केपें गांवांत जे शेतकार आहे ते मागीर थिंगा बोवाड माताय हे इतले सारखे इलिगॅलिटीज चलना यू हॅव इनिशिएटेड नो डावट बट यू हॅव टू मेक शुअर अँड प्लीज गिव मी अ वर्ड दॅट यू वील सेंड युअर ऑफिसर्स ऑल द बोरवेल्स आर इलिगल ते उदो पट्टींग जाता दिस इज द मेन कॉज दे हॅव एब्सोल्युटली नो लायसन्स सारखे इतले ते नुस्त्या उदो येता बांयन वयता नेबरिंग दिस इज ओनली वन कुंकोलीम बिकॉज आय नो इट्स माय कॉन्स्टिट्युएन्सी बट आय बिलीव दॅट एवरीवेअर across several industrial estates here bore wells aate this is something with your seniority you should put this in place you will get the blessings of the people of Goa especially from my constituency and I request you please take this very very seriously because je tumi je maka uttar dila with regards to this illegal bore wells periodic monitoring repeated inspections of sealed bore wells are done to so that these illegalities are not continued. म्हाका दिसता जे LAQ 2B हांवें तुका उत्तर एक क्वेश्चन घातलेलें की what is the method criteria adopted by WRD to allow bore wells in the state and to monitor the same. Speaker sir म्हाका उत्तर मेळ्ळें की as per Ground Water Act 2002 water meter is fixed to monitor groundwater usage for commercial purpose. In another reply, LAQ 62 dated 16th July 2024, the number of bore wells that you have said are permitted by your department to operate in the state is 962. This is the apart. I am telling you there are hundreds only in one industrial estate. I want to know from the Honorable Minister, what is the method or the procedure that you have adopted your department with the number of bore wells in the state? Have you done any study? Anik ये जे ग्राउंड वॉटर एक्सट्रॅक्ट कोताय बिकॉज दिस इज डन इलिगली हे एक्सट्रॅक्ट कोताय तें दिस इज फॉर डोमेस्टीक यूज इतले आतां टँकर येताय ते टँकराची हांव येता कित्याक आज इतलें उदो सप्लाय जाता पूण तुगेलो रिप्लाय जरी तर वॉटर टँकर्साचे चोयल्यार 6C 30th July येस्टरडेज रिप्लाय हे रिप्लाय जरी तर चोयल्यार यू आर stating that there are only 75 private tankers registered with WRD from 2020 till date. Can 75 टँकरांनी स्पीकर सर पणजेच्या गांवांत उदो सारक ना इतलें उदो सप्लाय जाता and 75 only are registered with you. All these water tankers are illegal. You need to take strict action against them. Some water tankers Suraj Gan tinga supply कोता तेच हितू उदो घाताय. We have caught आमचे जेन्ना वेर्ना हिंगा आमचे पार्टीचे बाब अमित हेणे हे स्टॉप केल्ले आनी दाखोवन दिले सुरेज गाता तीच हितू उदो घेवन वयताय हें कितें चलना स्पीकर सर म्हाका दिसता विथ युअर सिनियरिटी प्लीज पुट दीस इन प्लेस आय हॅव एक्सपेक्टेशन्स फ्रॉम यू बिकॉज जे म्हाका दिसता आनी हू मॉनिटर्स दीस सोर्स पॉयंट पड आहा वॉट इज द सोर्स पॉयंट वेर इज हूंय घात थिंगा पायप घाताय तेंगेले वॉट इज द डू यू हॅव एनी प्री डिक्लेअर्ड सोर्स पॉयंट्स फ्रॉम वे दीस वॉटर इज एक्सट्रॅक्टेड तुम्ही वॉटर मिटर घातला म्हूण सांगला आय बिलीव नो वन हॅज फिक्स्ड एनी रेट फॉर द सप्लाय ऑफ दीस ग्राउंड वॉटर बाय प्रायवेट वॉटर टँकर ऑपरेटर पळय हे वॉटर टँकर माफिया जाले 75 पणजेच्या गांवांत हेज माय थिंग 75 आसतलें दोना पावलू उदो सारक ना मिरामार उदो सारक ना इतले टँकरान उदो वयताय रिप्लाय सेज यू दॅट देर इज ओनली 75 म्हाका दिसता यू सेट अप अ मेकॅनिझम put this in place you will also get revenue this is something I demand from the Honorable Minister ki color coding on the tankers tie up with FDA to check the quality control and the point of extraction this is just they are doing it whatever they want Speaker sir
speaking on scientific desilting of nallas, I thank you because a lot of desilting has happened in my constituency in Kunkolim. आज गोंयभर जे गांव बुडटा म्हणून सांगता आमचे जे 12 बांद आहाय ते डिसिल्ट करपाकूय तुवें आमकां टेंडर दिलेलो आहा पूण 22 करोड 70 लाख म्हळे म्हाका दिसता हेच पयशे आतां हांव खबर आहा पणजेच्या गांवांत सांतिनेज नाल्ला आनी हुंय फ्लडिंग जाता थिंगा म्हाका दिसता सिस्टमॅटिकली जोरी तर तुवें तें सारकी तोरी तर हे टेंडर जाले एंड places where it is really needed, and I believe that you can make sure the flooding that is happening in villages and cities will not happen. And I think you should look at this very, very seriously. It's because the budget and a provision kela for the year 24-25 of 85 crores for the purpose of flood control in order to minimize the adverse impact of flood. Padde गावांत मंत्री हा आमचे बाब सुभाष फळदेसाय वर्सा वरस बुडटा आमी सांगलोलें की we had requested you to do an NIO study on this. Why is this phenomenon happening? And last time you had said you would look into it. जे logs पड येताय थिंगा ते logs in थिंगा logs जाता, but that is the river Kushavati, the source. Because जेन्ना थिंगा केपेच्यान मडगांव असो जायना, and that entire area जेन्ना गेलते वर्साक 2 मोन्नां जालीं. मोन्नां वचपा पासून थिंगा बोट घेवन वचो पडलें. This time also the situation was bad. If you can please look into this particular thing that is happening in Paroda, I would be grateful. Because ani ek jo barikso maga dista AE je pattuge hai in the WRD department, they are asking for second extension. Ani hui na hui a injustice atle on the JEs and TAs. So if you could look into that. Because Provideria che oloitna the major issue, I believe, is whether you are utilizing the funds fully. If you could tell us, because these homes are run by the Director of Public Assistance. I believe, and whether they are fully functional, or it gets very difficult even for us as MLAs with the procedure that they have. The safety is good, but it's because of Magadista, whether this capacity of these homes are fully functional, are they left? Because आज ज्या पद्धतीन आज a lot of our elders, it is shocking to see the way they are taken, the way they are treated by their children. It is not not very nice with person with disabilities. So whether all the facilities are there. कुंकोळची आमची जी एक प्रोविदेरिया जी आहा तिंगा म्हाका दिसता बारीकशें पेंटिंग आनी भितर कितें काम आहा. So I will write to you if you could take that on priorities. Because the maintenance म्हाका दिसता for all these old age homes, they need to be taken very, very seriously. These institutions, I believe, should get more attention. Refurbishment in the last financial, Modgaonch गावांत जे old age home आहा, this has reached full saturation, completely full. Yeah, so you can tell us about that. Because जे म्हाका दिसता, as I said, the horrific reality आमची सोसायटीची, आमचे जे जाणटे आहाय तांकां जायते जाण आमी they take them to these old age homes. So we need जे modern families. म्हाका दिसता we have to also, you need to work and see in your department that why our elderlies are taken, just as a survey to understand why are they taken. It's because जेन्ना कॉर्पोरेशनाचे उलयतना it is stated in the budget that you intend employment in fields, dairy, fisheries, and to help the Ministry of Cooperation of the government under the scheme of strengthening of primary agricultural cooperative society, PACS. आता इंतू कितले तू post create करपाक सोदता, in what category, if the Honorable Minister could tell us. One important situation, if we look within your department, an example EDC, IDC, housing, Goa handicraft, engele retiring age has 60 years. But most of your employees of the cooperative organization like Goa Sakar Bandar, Milk Dairy, Goa Housing Federation, ये Mapsa Bazaar, Cooperative Credit Society, age has 58 retirement. I believe if you can, I appeal to you that this retirement age from 58 should be made to 60 because all the government servants retire at 60. It's because last Janna Ulaitna with regards to the, I believe that cooperative sector,
all-time low of every time this government is in the direction of basically it looks like weakening the cooperative sector. जे शुगरकेन संजीवनी शुगरकेन फॅक्टरी आनी प्रत्येक असेंब्लीन हांव काडटा कालच्या दिसाक ते थिंगाचे जे वर्कर आशिल्ले दे गेव मी अ मेमोरेंडम आय बिलीव यू ऑल आर गिविंग देम VRS the agriculture minister has moved a note. This because is I believe a step towards this was a step towards it was a visionary project by Goa आमचे पहिले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर सुदीन बाब निदला त्या टायमाक स्पीकर सर हे एंटी कॉपरेटिव्ह मुवमेंट पड आसलो दिस इज नाव टर्निंग टू बी एंटी कॉपरेटिव्ह हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय तुवें हेजेर लक्ष घालपाक जाय तांकां हुंय ना हुंय ऑब्जॉर्व करूंक जाय ते अदरवायज द होल आयडिया देर आर इंस्टिट्यूट्स कमिंग दे वेदर दिस इज अ लँड डील इथनॉल प्लांट थिंगा PPPयाचे 3 पुसा टेंडर जालो थिंगा RAQ लागून कोण येणे हे प्रयत्न म्हाका दिसता हुंय ना हुंय ओरिजिनल जे शेतकार आहाय तेजेर तुमी हुंय ना हुंय जो अन्याय जाता इट इज एंटी आय बिलीव दी एंटी विजनरी प्रोजेक्ट ऑफ भाऊसाहेब बांदोडकर देर आर सेवरल म्हाका दिसता पयच्या दिसाक कणकुंबी रियल इस्टेट लिमिटेड ही एक delegation and they are about 4,500 investors in these financial companies. They had a farmhouse, 300 Goan amgele te je were agents and एकलो प्रदीप फट्टे मु electricity department आहे तेणे हे सगळे षडयंत्र केले ते कोण UP-चिंग येले and this type I think under the cooperative society they were registered and they've a lot of these things happen so you should come. You also are a pioneer in the cooperative field. So you should come with methods, with your experience and try to X out the system. What is the wrong thing? What is the wrong move? I understand that people should have precautions while investing. But hui na hui, ही fraud पड जाता है because sir, हे वाढवत आसा. म्हाका मंत्रील्यान जायत अपेक्षा आहा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुम्ही जायती कामां केले, no doubt about it. But with your experience, I feel you can perform much better. Thank you, Speaker. Speaker, sir, I rise here to support both the demands, that's number 71 and number 74, and oppose the cut motions, whatever have been passed by, put forth by members of the House. Speaker, sir, at the very outset, I would like to thank all the honorable MLAs for kindly appreciating the work done particularly by WR department. I should take a note of this for the simple reason that this will boost the morale of my staff, right from the chief engineer of WRD down to the junior engineer who have been toiling and moiling round the clock, I would say, to cater to almost all 40 constituencies of the state of Goa. Speaker, sir, I will first deal with cooperation. Cooperation is one of the major subjects. I always compare these with education and cooperation. Even education department does not have this sort of a network of institutions. 1,000, 1,500, 2,000 संस्था असतल्यो, right from primary up to the college or university level. पण cooperative movement जो आसा पळय न्ही, जो आमच्या गोंयांत 1961 स्टार्ट जाल्लो, 62 स्टार्ट जाल्लो with one society. It has got a beautiful network, I would say, in the entire state. Today, not only me, but even the previous cooperation minister could proudly say की आमचे कडेन 5,445 cooperative units आसात in various categories. तातूंत जवळ जवळ ल्हान गोंय जरी असलें तातूंत जवळ जवळ 15 लाख सुमार शेअर होल्डर्स आसात ऑफ ऑल दीज कॉपरेटिव्ह युनिट्स. तांचे वर्किंग कॅपिटल जे आसा पळय न्ही, इट इज ऑलमोस्ट 9,900 म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 10,000 crores. आणि तांचे डिपॉझिट जे वॉट दे हॅव कलेक्टेड फ्रॉम जनरल पब्लीक इज 7,691. सो इट्स नॉट अ स्मॉल स्टोरी when it comes to participation, when it comes to the finance of the state of Goa. Speaker, sir, सहकाराशिवाय उद्धार ना. हे गोल्डन ट्रूथ जे आसा पळय न्ही, हे बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी मान्य केलें आसा आनी आमी बी तातूंत फाटीं रावूं नात. आय वूड फ्रँकली एडमीट इतलो व्हडलो जेन्ना सेटअप आसा इन द होल ऑफ गोवा ऑफ कॉपरेटिव्ह सोसायटीज
where so many cooperators are involved. एक 2 किंवा 3 किंवा 4, फॉर एक्झाम्पल आय वूड नेम आउट द सोसायटीज. एक आसा ती विजनरी, आमचे बाब कुट्टरेच्या मतदारसंघातले, बाब रेजिनाल्ड हांच्या मतदारसंघातली त्या एरियांतल्यान, आनी पार्टली राय ऑल्सो. मार्शल महिला मार्शल अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक, अष्टगंधा कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी आणि महाराष्ट्र विके सोसायटी. हे 4 सोडले जर जायत, विच ऑल्सो स्टार्टेड मिसमॅनेजमेंट मे बी समवेअर इन 2012, 13, 14, वेर वी फाउंड आउट इन 2018. आणि तांचेर मागीर तांचे बुक्स व्हेरीफाय करपाचे, ऑडिट करपाचें, हें सगळें काम फाटल्या 2 वर्सांक आमी बरेचशे पुराय करून हाडिल्लें आसा. आनी आय टेल यू, मुखाल्ल्या 6 म्हयन्या भितर ते 8 म्हयन्या भितर वी आर टेकिंग फायनल डिसिजन अबाउट दीज बँक्स. नो डावट ह्या सगळ्या बँकांचेर आमी जे कितें शक्य आसा, FIR करपाक जाय आनी कितें लिगल एक्शन घेवपाक जाय, हें सगळें आमी केल्लें आसा. आनी मुखाल्ल्या 6 ते 8 म्हयन्या भितर वी वील कम आउट विथ अ फायनल डिसिजन. पेनलायज करपा संबंदी सुद्दां फाटले 1 वर्सा भितर आमी जो रूल जो हाडलो, तातूंतल्यान हांव तुमकां सांगता स्पीकर सर, कोऑपरेटिव्ह सेक्टरा भितर जे कोण डिफॉल्ट आसा, ज्यांनी कोणी मिसमॅनेजमेंट केल्लें आसा, अशे मोर देन 20-21 पीपल जे आसा पळय तांकां डिस्क्वॉलिफाय केल्ले आसात. दे कॅनॉट कॉन्टेस्ट elections to that cooperative unit lifelong. Speaker sir, फाटल्या 2 वर्सांत ऑफकोर्स हांव म्हणचे ना की आमी सामको समाधानी आसा म्हणून हॅपी आसा अशें म्हणून, बिकॉज कोऑपरेटिव्ह सच अ डिपार्टमेंट, तुजें पुराय जिवन सुद्दां तुवें घातलें जर जायत जाल्यार तितली सुधारणा, तितलें आनी डेव्हलपमेंट हो कमीच दिसतलो. आनी म्हणून फाटल्या 2 वर्सांत जे कितें आमी करपाक जाय, रुल्स मॉडिफाय करपाक जाय, चेंजीस करपाक जाय, हे सगळें आमी करीत येयल्ले आसात. बाबा विजय सरदेसायन एक आनी बाकीच्यांनी काही मेंबर्सांनी एक मेन्शन केलें की कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आनी चड करून क्रेडीट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज हांचे ऑडिट जायना अशें म्हणून. आउट ऑफ 475, 431 सोसायटीज हॅव सबमिटेड देअर ऑडिटेड रिपोर्ट्स ऑफ 2022-23, 2022-23. 23-24 आसा पळय न्ही, ताजो ऑडिट रिपोर्ट सप्टेंबर पर्यंत टायम लिमीट आसा. आनी आय टेल यू, आय एम सो पर्टिक्युलर अबाउट दीस ऑडिट, कारण ऑडिटाच्या माध्यमांतल्यान खंयची सोसायटी डबगाईक आयिल्ली आसा, खंयची सोसायटी मिसमॅनेजमेंट करता, हें लक्षांत येवंक शकता. आनी म्हणून हे ऑडिट जे आसा पळय न्ही, ते एप्रील, मे आनी जून ते मॅक्सिमम जुलय, नॉट इन सप्टेंबर, हांव 2 म्हयने कमी करपाक पळयता. कारण हे फायनान्शियल डिसिप्लीन जे आसा पळय न्ही, इज ए मस्ट फॉर एनी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट, आनी पर्टिक्युलरली इन द फील्ड ऑफ कोऑपरेटिव्ह सेक्टर. म्हाका स्पीकर सर, म्हाका अपील करून दिसता आमच्या सगळ्या ऑनरेबल मेंबर्सांक, कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंटा संबंदी उलयता आसतना आमी तमाम सामान्य लोकांचो विश्वास कोऑपरेटिव्ह सेक्टरा वयल्यान वचची ना, ढळची ना, ह्या संबंदी आमी काळजी घेवची पडटली. आमी जर कोऑपरेटिव्ह सेक्टरा संबंदी 2, 3, 4 जांकां वी आर गोईंग टू पेनलायज देम, वी आर गोईंग टू पनिश देम, हे 4 जाणां किंवा 5 जाणांक लागून, म्हणजे 5 युनिटाक लागून आमी जर 200, 300, 400, 500 आनी 1000 आमचे युनिट जे आसात पळय न्ही, मिल्क डेअरी युनिट, कोऑपरेटिव्ह युनिट, पॅक्सीज अगेन अ कोऑपरेटिव्ह युनिट, वेरियस सर्वीस एंटरप्रायझींग सोसायटीज आसात, दीज आर ऑल कोऑपरेटिव्ह युनिट्स जे सामान्य लोकांक आधाराक पावतात. लक्षांत येता स्पीकर सर, तुमच्या काणकोणचो किंवा सांग्यावेलो किंवा वास्कोचो एखादी दूधकार आसपास जर जाय, तो डायरेक्टली दूध ते घेवन वास्को आपल्या हांगसर येवंक शकना, कुर्टी डेअरींत. ताका तो कोऑपरेटिव्ह युनिट जो आसा पळय न्ही, तोच ताका आदार दिवंक शकता. सांगावेले दूधकार, काणकोणचे दूधकार किंवा ह्यावटच्यान आमचे मोलयेचे दूधकार जे आसा पळय न्ही, हांकां हे कोऑपरेटिव्ह डेअरी सोसायटी जे आसा पळय न्ही, तेच माध्यम जावंक शकता की तातूंतल्यान तांचो वेव्हार जो आसा पळय तो वाडूंक शकता. आनी म्हणून म्हणजे सगळ्यांक सुचोवणी एक आसा, विनंती आसा, मना पासून विनंती आसा की ह्या कोऑपरेटिव्ह सेक्टरा संबंधी ताजे वयलो विश्वास सामान्य शेतकाराचो, बागायतदाराचो वचचो न्ही म्हणून तुमची आमची सगळ्यांची जबाबदारी जावन आसा. आय वूड से हिट आउट एट दॅट पर्टिक्युलर युनिट, येस हे हांगसर जाल्लें आसा अशें म्हणून, पूण लेट अस नॉट लेबल द एंटायर कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट. हे सुद्दां एक 20-30 कितें उरल्यात पळय न्ही, 431 आनी 475 कित्याक उरला म्हणटा बाय टुमोरो आय वील गेट द रिपोर्ट्स, कित्याक उरले म्हणटा ते, बिकॉज दे शूड नॉट लॅग बिहायंड इन फायनलायझिंग ऑडिट्स. सभापती महाशय, आमचो प्रयत्न आसा की सगळ्यो सोसायटी ज्यो आसात
पयलींच्यो पॅक्स म्हणजे आमी तांदळा सोसायटी वगैरे म्हणटाले पयलीं हांणी सगळ्यांनी मल्टीपर्पज स्टेटस घेवचो अशें म्हणून जेणे करून वेगळे बाबा विजयान म्हटलें की जन औषधी म्हजे कडेन म्हायती आसा त्या प्रमाणे 2 सोसायटीनी सुरू केल्ले आसा ऑलरेडी 2 ते 3 म्हटले आतां गॅसाचे एजन्सी संबंदी अप्लाय केल्ले आसा पेट्रोल पंपा संबंदी पेट्रोल पंप चलोवपा संबंदी अप्लाय केल्ले आसा लक्षांत घेयात हें काल पर्यंत नाशिल्लें पूण आमचे जेन्ना अमित शहाजी हांणी जेन्ना हें डिपार्टमेंट नवीन स्थापन केलें केंद्रांत आनी कॉपरेटीव डिपार्टमेंट जें आसा पळय तें आपल्या कडेन दवरलें कारण तांकां पुराय खबर आसा की ह्या देशाची पुराय जर जडणघडण बरी जातली जर जायत आर्थीक बाजू बरी जातली जर जायत हांव तुमकां सांगता एक मिटिंगेक म्हाका एक संद मेळटा आयकुपाची तांकां आनी ताणें सांगलें की 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी जी आसा पळय न्ही त्या इकॉनॉमी भितर 20% इकॉनॉमी जी आसा पळय न्ही ती कॉर्पोरेशन आसपाक जाय अशें म्हणून आनी हो तांचो हव्यास आसा आनी म्हणूनच हांव हांगसर म्हणटा की 9,934 crores वर्किंग कॅपिटल जें आसा पळय न्ही तें बाय 20% गोंयांत वाडपाक जाय आमची डिपॉझीट जे आसा पळय न्ही ह्या सहकारी संस्थां कडेन 7,600 सुमार आसा 7,700 सुमार आसा ते आनी हजारान वाडपाक जाय आनी ती कितें 2 वर्सां 3 वर्सांनी न्ही मुखाली 1 वर्स भितर हो मुवमेंट जावपाक जाय सो आतां महाशय सगळे पॅक्सच न्ही जवळ जवळ सगळ्यो सोसायटी क्रेडीट सोसायटी सुद्दां हे सगळ्यो सोसायटी आमी कम्प्युटरायज करूंक पळयतात मे बी बाय 2025 डिसेंबर जेणे करून आमकां सादारणशें 1.5 वर्स मेळटलें 1.5 वर्सां भितर हे सोसायटी सगळ्यो आमी कम्प्युटरायज करूंक पळयतात जेणे करून काही आमदारांनी म्हटलें आनी विशेश करून आमचे विजय सर म्हटलें टोपी घालपी ह्याय सोसायटीन त्याय सोसायटी त्या सोसायटीन वी आर गोईंग ट्रॅक देम ऑन कंप्युटर कारण हे सगळे क्रेडीट सोसायटींचो आमचे कडेन रिपोर्ट आयलो जर जायत आमकां बरें पडटलें की वी कॅन मॉनिटर द वॉट आय शूड से लोनिंग पार्ट ऑफ इट ऑफ वेरियस इन्स्टिट्युशन्स सो आतां महाशय खुबशे आमी रिफॉर्म्स हे हातूंत भितर हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हाजे मुखार आनीकय रिफॉर्म्स हाडटले तातूंतलो एक प्रामुख्यान एक रिपोर्ट आमी रिफॉर्म्स आमी म्हटला पळय न्ही तो हाजे पयलीं ह्यो बँक ज्यो आशिल्ल्यो पळय न्ही ते 13%, 14%, 15%, 16%, इवन 17 to 18% सुद्दां इंट्रस्ट चार्ज करताले म्हजी पर्सनल स्वताचें मत अशें आसा क्रेडीट सोसायटीज आर नॉट सावकारी युनिट्स गोंयच्या लोकांनी गोंयच्या लोकां खातीर म्हणजे चड करून सामान्य मनशा खातीर इस्टाब्लीश केल्ले हे फायनान्शियल युनिट्स आसात कारण सामान्य मनशाक तो केपेंचो आसूये तो सांगेवेल आसूये तो सांखळे आसूये किंवा तो 70 आसूये ह्या मनशाक नॅशनलायज बँकेक स्थान ना तो चिंतूंक शकना की नॅशनलायज बँकेक वतलो आनी आपूण 5 लाख घेतलो किंवा 10 लाख घेतलो अशें म्हणून आनी एक कॉपरेटीव क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी ज्यो आसात ह्या सोसायटीक तो धाडसान भितर वचूंक शकता आनी म्हणूंक शकता की म्हाका 2 लाख रुपया लोन जाय म्हाका 4 लाख रुपयाचें लोन जाय म्हाका 5 लाख रुपयाचें लोन जाय आनी हांवें जेन्ना एक स्टडी केली रिपोर्ट की एबीएन केसीस हाज्यो म्हणजे चेक बाउन्स केसीस कोर्टांत कितले आसा म्हणटा त्यो इट इज ऑलमोस्ट 8 to 10,000 सगळेच गोंयकार फटींग न्ही सगळेच गोंयकारांक कोर्टांत वचपाक ना आनी म्हणून हांवें एक ताजेर विचार केलो की आय शूड रेड्यूस द रेट ऑफ इंट्रस्ट आनी खुशालकाय जाता सांगपा म्हाका की जवळ जवळ सगळे बँकांनी मान्य केल्लें आसा ज्या दिसाक आमी सर्क्युलर काडलें त्या दिसा पासून की तांणी 13% न्यू लोन्स जी आसा पळय न्ही ती सगळी 13% दिवपाक सुरवात केल्ली आसा आनी मातसो आमचो खर्च कमी करचो पडटलो स्टाफाचेर खर्च कमी करचो पडटलो आमी एखादी प्रिमायसी कित्याक थंय मातसो खर्च कमी करचो पडटलो आय थिंक दीस इज वॉट वी हॅव टू डू फॉर अ कॉमन मॅन ऑफ गोवा 8 वयल्यान 10,000 वयल्यान 15,000 जर एबीएन कोर्ट केसीस जाली जर चेक बाउन्स जाला असो म्हणून हांगाय मार खाता आनी थंय बी मार खाता दोस्तानो अशा प्रकारचे विथ अ व्हेरी हाय प्रेशर जीवन जगपाचें ना आमच्या गोंयकारांनी आनी म्हणून हो एक ल्हानसो विशय घेतिल्लो आसा अशा प्रकारचे खुबशे रिफॉर्म जे आसा पळय न्ही हे रिफॉर्म्स आमी कॉपरेटीव सॅक्टरा भितर हाडपाक केल्ले आसात कारण कॉपरेटीव सॅक्टराच्या माध्यमांतल्यान हांव अशें म्हणन की आमची जवळ जवळ 5.5 लाख कुटुंबां आसात पळय न्ही तातूंतली जवळ जवळ 4 लाख कुटुंब जी आसात पळय न्ही ती कुटुंबां हे सहकार मुवमेंटा कडेन संबंदीत आसात ती मागीर डेरी आसूये ती मागीर बागायतदार आसूये ती मागीर केपेंची तुगेली आदर्श हे आसूये सोसायटी आसूये की आमची ह्यो सगळ्यो क्रेडीट सोसायटीज आसूये स्पीकर सर फाटल्या सादारणशे वर्स 1.5 वर्सां भितर चड करून फाटल्या वर्सा भितर 41 नवीन सोसायटीज स्थापन जाल्ले आसात 41 न्यू सोसायटीज आनी म्हजो मित्र आमदार म्हाका सज्जीत किंवा आनी कोण तरी म्हटलें
की भुरग्यांक येवपाक जाय अशें सॉरी विरेशान म्हटलं तें हांगसर नवीन भुरग्यांक येवपाक जाय अशें म्हणून यू मोटिवेट युअर चिल्ड्रन यू मोटिवेट युअर युथ्स इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड आय टेल यू विथीन 24 hours वी कॅन रजिस्टर द सोसायटी तुज्या खंयच्याय भुरग्यांक ती मागीर फिशरीचो युनिट आसूये की शेतकऱ्यांचो क्लब आसूये जर रजिस्टर करपाक केले जर जायत पुढाकार घेवन केले जर जायत आय टेल यू वी वील रजिस्टर विथीन 24 hours स्वाती महाशय गोंयच्या डेअरी संबंधी खूब नेहमीच चिंतेचो विशय आनी डिस्कशनाचो विशय आसतालो आनी जेन्ना खोलांत गेलो भितर म्हणजे डिटेल स्टडी करपाक गेलो तेन्ना लक्षांत अशें आयलें आमचो फीड प्लांट जो आशिल्लो पळय न्ही तो फीड प्लांटाक लागून डेअरी सदींच लॉसांक उरताली मानादीक आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद हांचे डिस्कशन करून तांणीय सांगलें की फीड प्लांट आसा तो कुशीन काडया आनी दुसरे कडेन चलोवपाक दिवया जमतालें अशें म्हणून आनी ज्या दिसा पासून आमी फीड प्लांट बंद केलो कारण तो नेहमीच लॉसांत आनी तातूंत बाबा विजयान म्हटलां तशें आनी एकट्यान म्हटलें पळय की स्कॅम कितले म्हाका खबर ना म्हाका पूण अजून थंय जवळ जवळ 12 कोटी रुपया दिवपाचे आसात जे रॉ मटेरियल फीड प्लांट चलपाक जाय अशें म्हणून हाडून दिल्लें ताजे 12 कोटी आय ऑल्सो हॅव डावट अबाउट दॅट हे इतली बील आसा आनी लोक उजेर रावल्या कशें म्हणजे ऑफकोर्स ओन्ली 1% हॅज फायल्ड अ केस इन द कोर्ट फॉर रिकवरी पूण बाकीचे 11 कोटी आसात पळय न्ही किंवा 11.5 कोटी ते लोक सुशेगाद आसात म्हणून चड तरी आसतना हांव पळयतां की हे लोना संबंदी की आपलें हें बिल्स आसा हे बिल्सांचो कितें करपाक जातलें अशें म्हणटा तें पूण आय टेल यू फाटल्या 6 म्हयन्यांत गोवा डेअरी इज इन प्रॉफीट इतकेंच प्रॉफीट न्ही की फीड प्लांटाक जो स्टाफ आशिल्लो पळय तो सगळो स्टाफ हांगसर एडजस्ट करून सुद्दां तांचो पगार फारीक करून टुडे गोवा डेअरी इज इन प्रॉफीट ऑलमोस्ट 3 to 4 lakhs पर मंथ एवरी मंथ स्पीकर सर हांव उमेद घेवन ह्या डिपार्टमेंटांत काम करतां आनी ती म्हटल्यार डेअरीचें प्रोडक्शन आनी वाडपाक जाय आनी म्हणूनच माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या मनां आशिल्लें कारण ते स्वता डेअरीचो वेवसाय करताले पयलीं आनी अजुनूय तांचे तातूंत भितर तुगेले आवड आसा आनी म्हणून कामधेनू स्कीम जी आसा पळय न्ही फाटल्या 8 दिसां रिवायज जाल्ली आसा आनी हे कामधेनू स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमचे गोंयचे शेतकारी आसा पळय न्ही तांणी डेअरी कडेन वळपाक जाय कारण दर दिसाक दर म्हयन्याक म्हटल्यार कोता येता कोट्यांनी रुपये जे आसा पळय न्ही ते नेबरींग स्टेट्सांतले आमी जेन्ना दूद हाडटात थंय ते पयशे वतात हांगसर जी दुदाची रेट म्हशीच्या दुदाची रेट गायच्या दुदाची रेट आमी भायल्यान जें दूद ताका मायक दितात आय ऑल्सो फील दॅट तें जावपाक जायना अशें म्हणून ऑफकोर्स गोंयचे आमचे दूदकार जे आसा पळय न्ही तांकां आमी वाडीव रेट दिवपा संबंदी प्रयत्न करतले हातूंत दुबावूच ना पूण भायल्यान जें दूद आमी हाडटात म्हयन्याक कोट्यान रुपया 2 कोटी 3 कोटी 4 कोटी म्हयन्याक वगडावन ही दिसाक सुद्दां आसतलें तें अशें दिसता म्हाका वर्कआवट केलें जाल्यार तें बंद जावपाक जाय आनी तें बंद जातलें जायत जाल्यार आमच्या प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएंसी मतदारसंघांतल्यान आमचे तरणाटे भुरगे जे आसात पळय न्ही तांकां आमी डेअरी वेवसाय कशें हाडूंक जातले विथ एडवान्स टॅक्नॉलॉजी हें आमी पळोवचें पडटलें आनी हांव तुमकां सांगता की गोंयचे तरणाटे ह्या विशया पासून पयस नात हांवें जेन्ना म्हज्या मतदारसंघात सादारणसो 15-20 दीस पयलीं हो विशय घेतलो आय टेल यू टुडे आय गॉट ऑलमोस्ट 20 नेम्स ऑफ अ युथ्स जांकां गोट्या संबंदी काही अडचण आशिल्ली जांकां जाग्या संबंदी काही अडचण आशिल्ली आनी ही अडचण जर पयस जाली जर जायत दे आर रेडी टू स्टार्ट देअर ओन डेअरी युनिट मागीर आमी कॉपरेटीव मुवमेंट हातूंत मोठे प्रमाणांत हाडपाक पळोवपाक जाय कॉपरेटीव माध्यमांतल्यान तरणाटे भुरगे जे आसात पळय न्ही तांकां एखादी कोमुलदाची जमीन आमी एखादी 10,000 20,000 30,000 दिली जर जायत जाल्यार कम्युनिटी डेअरी जी आसा पळय न्ही ती कशे पद्दतीन करूंक जातलें अशें म्हणटा ते जेणे करून डेअरीक ज्या सादारणशे 1.5 लाख किंवा 2 लाख दूद जाय डेली ते आमी आमच्या गोंया भितर निर्माण करूंक शकतले आनी इकॉनॉमीक वायब्रेशन्स आमी रुरल एरिया जे आसा पळय न्ही थंय आमी दिवंक शकतले स्वाती महाशय हे डेअरीचे दूद जे आसता म्हणजे गोंयचे आमचे लोकल दूदकारांचे ताका इन्सेंटीव सपोर्ट प्रायस हो जो आसा पळय न्ही तोय दिलो वता माननीय मुख्यमंत्र्याचो मानस असो आसा की जशे आमी पगार 30 तारखेक किंवा 1 तारखेक दितात तशेच पद्दतीन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या DDSY स्कीम किंवा गृह आधार आनी त्याच बरोबर हो मिल्क इन्सेंटीव आसा पळय न्ही तो सुद्दां सादारणसो 10 ते 15 तारखे भितर दिवचो म्हणजे फिक्स दर म्हयन्याचो दुधाचो प्रायस इन्सेंटीव प्रायस जो आसा पळय न्ही तो तांकां 15 तारखे मेळचो अशे प्रकारची भावना घेवन आमी काम करतात आनी म्हाका खात्री आसा की मुखार 2 म्हयने तें सुद्दां जातलें अशें म्हणून स्वाती महाशय खुबशें काम ह्या डिपार्टमेंटाक करपाक जाय
जेणे करून खूब मोठी व्हायब्रेशन्स, इकॉनॉमी व्हायब्रेशन्स, सोशल व्हायब्रेशन्स ह्या सॅक्टरा भितर आमी हाडपाक पळोवपाक जाय. आमचं अनएम्प्लॉयमेंट सुद्दां पयस करतलो जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की कॉपरेटीव मुवमेंट जो आसा पळय न्ही, ह्या कॉपरेटीव मुवमेंटा कडेन आमी त्या नजरेन पळोवपाक जाय. म्हाका एक मानादी आमदारान विचारलें की हांकां कॉपरेटीव भितर जो स्टाफ आसा त्या स्टाफाची रिटायरमेंट एज 58 to 60 हांव पळयतां जे स्टेक होल्डर्स आसा तातूंत भितर तेंचे कडेन उलोवन पळयतां. आय डोंट मायंड, पूण कारण तांचो पगार जो आसा पळय न्ही ते गोवा गव्हर्मेंट दिना, आमी दिनात, आमचे डिपार्टमेंटूय दिना. All other हे सगळे स्टाफाचे department are 60. So if you can make it, it will be. हे सगळे स्टाफाचो पेमेंट जो आसा तो पेमेंट ती संस्था दिता. तांची जें कितें प्रॉफीट जाता त्या प्रॉफिटांतल्यान तांकां ते पगार दितात. आनी त्यामुळे तातूंत भितर थोडीशी पॅरिटी तांचेर डिस्कस करून हांव पळयता मागीर नंतर कशी पॅरिटी करपाक जातली. म्हणजे ती इवन द बिकॉज सी टोटल स्टाफ हू आर एम्प्लॉयड बाय दीस वेरियस सोशल द कॉपरेटीव युनिट्स इज ऑलमोस्ट 5,000. And there is potential to increase it by another 2,000 or 3,000. जितले आमचे चड एक्सपान्शन जातलें वेगवेगळ्या सॅक्टरा भितर तितलो सर्व नंबर जो आसा पळय ऑफ एम्प्लॉयमेंट वाडूंक शकता. 5-6 जावंक शकता, 6-7 जावंक शकता. स्वाती महाशय, विशेष आनीक विशय ह्या कॉपरेटीव सॅक्टरा संबंदी नाशिल्ले. एक पॉयंट जो घेतिल्लो तो म्हटल्यार ऑलमोस्ट 54 सुमार इनिशिएटिव्ज, न्यू इनिशिएटिव्ज म्हणजे गोडाऊन बांदपाचे, फर्निचर सपोर्ट करपाचो आनी कितें कितें, दीज आर ऑल फायनान्स बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट. आमची जशी प्रपोजल येतली ही सगळी प्रपोजल आमी सेंटराक धाडून दिवन फंडींग जे आमकां जाय पळय ते आमी घेवंक शकतले. अशा प्रकारचे जवळ जवळ 54 न्यू इनिशिएटिव्ज विच आर इनिशिएटेड बाय द सेंट्रल मिनिस्ट्री, कॉपरेटीव मिनिस्ट्री, तर तातूंत आमी ते करूंक शकतले. इतलें हांव सांगून स्पिकर सर, हांव आमचो दुसरो जो डिमांड आसा, एक मिनीट हां, कॉपरेटीव सॅक्टरा भितर खुबशे कॉर्पोरेट आसा तातूंत सहभागी आसात. जवळ जवळ 4,000 ते 5,000 स्टाफ हातूंत इनवॉल्व आसात. आनी म्हणून एक ल्हानशें कॉपरेटीव इन्स्टिट्यूट, कारण देश पातळीचेर कॉपरेटीव युनिवर्सिटी इस्टाब्लीश करपाचो विचार चलिल्लो आसा. त्या संबंद थंय मुवमेंट चलिल्लो आसा. आनी तें लक्षांत घेवन आमी हांगसर सादारणसो एक वर्साचो सर्टिफिकेट कोर्स किंवा एखादी 6 म्हयन्याचो सर्टिफिकेट कोर्स कॉपरेटीव स्टाफ जो आसा पळय न्ही तांचे खातीर बीन आनी कॉपरेटर्स बी आसा पळय न्ही तांचे खातीर बी. कारण कितें आसा, कॉपरेशनाचें तत्व जें आसा पळय न्ही, प्रामाणीकपणाचें तत्व, सिन्सियरिटीचें तत्व, हार्डवर्क तत्व, इनोवेटीव तत्व जें आसा पळय न्ही त्या मुखार व्हरपाक पळोवपाक जाय. आनी तें केन्ना शक्य जातलें जर जायत जेन्ना अशा प्रकारचे ओरिएंटेशन कोर्सेस जे आसा पळय न्ही ते कोर्सेस आमी तांकां घेवंक शकतले. काही वेळ एखादी कॉर्पोरेट तांचे खातीर एखादी 2 दिसाचें सेशन वगैरे आमी घेवचें पडटलें. आनी म्हणून एक ल्हानशें इन्स्टिट्यूट जें आसा पळय न्ही तें इन्स्टिट्यूट आमी तयार करूंक पळयतात. स्पिकर सर, नॉर्थ आनी सावथ मागीर नॉर्थ आनी सावथाक आमची फूल फ्लेज आमची ऑफिसस ना हे डिपार्टमेंटा खातीर. ती ऑफिसां आमी इस्टाब्लीश करूंक पळयतात. हांवें WRDची काही जमीन जी आसा पळय न्ही, कारण अशी वेकंट आशिल्ली, लायींग आशिल्ली तुमच्या मांडपार मडगांव, थंय हांव पॉसिबल जालें जर जायत जाल्यार WRD आमचे कॉर्पोरेशनाचें फूल फ्लेज सावथाचें ऑफिस जें आसा पळय न्ही तें करूंक पळयता. आमचो संकल्प आमोणकर हाणें मागलें, विनंती केली, सजेशन केलें की मार्मुगांवाक कॉपरेटिवाचो ल्हानसो युनिट जाय, म्हणजे हें जाय अशें म्हणून, ऑफिस जाय अशें म्हणून. इफ नॉट फूल फ्लेज ऑफिस, कारण थंय जे युनिट जे आसा पळय न्ही म्हाका दिसना की तितले हावजींग सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान कॉपरेटीव ऑफिस, सेक्शन ऑफिस चलपा संबंदी काम मेळटलें अशें म्हणून. पूण थंय जर जागो मेळ्ळो जर जाय जाल्यार आठवड्यांतल्यान 2 दीस किंवा 3 दीस थंय आमचे ऑफिसर्स आसा, CO लेवलचे ऑफिसर आसा पळय न्ही ते ऑफिसरां थंय बसोवपाक पळयता, जेणे करून आमच्या बाराय तालुक्यांतल्यान आमचे कॉपरेटीव ऑफिसर्स आसा अशा प्रकारची एक सिच्युएशन तयार जातलें. स्वाती महाशय, आय एम ऑलवेज ओपन फॉर, कारण तुमच्या सगळ्या कडल्यान जी सजेशन येतली पळय न्ही कॉपरेटीव डिपार्टमेंटा संबंदी ती घेवन मुखार पावल मारपाक आनी चाल करपाक. कॉपरेटीव डिपार्टमेंटा संबंदी उलयले नंतर किंवा म्हजी मत मांडले नंतर आय एम टचिंग अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, व्हेरी नियर अँड डियर सब्जेक्ट ऑफ वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट. स्वाती महाशय, दीस गोल्डन प्लॅनेट जाका आमी धरती माता म्हणटात, इज ब्लेस्ड विथ, I would say, very, very special gifts. One is air, other is sunlight, and third one is water. These are very, very precious gifts to this planet. The planet, I would say, very unique planet in the whole of universe. And because of that,
water, sunlight, and air. If we go back to the history, we find that all the civilizations of the world have come along the river basins. And with the assured quantity and quality of water in due course of time, these civilizations have flourished. Speaker saying कित्याक सांगता जर जायत, just to pinpoint the importance of water. आणि म्हणूनच या उदकाक आमी जीवन म्हणटात. या उदकाक आमी समृद्धी म्हणटात. Keeping this in mind, for the last almost 2.5 years, just as on the lines I worked in the field of education way back in 1991-92, I am looking after this subject, water resource. I just went in the history, Speaker, sir. In 1961, when Goa got liberated, it was just merely 8 mld of water, which was getting treated at Khandepar, and the entire water was being brought to Panjim. 8 mld. Today, if we see the quantum water that is supplied for drinking purpose is almost 850 mld. Keeping aside the quantum water which is supplied for irrigation, there also I will spell out. Speaker, sir, liberationच्या वर्साक 400 हेक्टर्स जमिनीक उदक दिताले. That also at Paroda, Kepe, तुमचे थंय आणि Khandepar. Today we are irrigating almost 40,000 hectares of land in almost, I would say, all the talukas of the state of Goa. 40,000 hectares. So that much of quantum of water over a period of so many years, I should make a mention. It was a very visionary decision to have a dam at Salauli way back in 1980s, which is today taking care of the entire south, almost I would say. It was also a visionary decision to have a joint venture with Maharashtra government to have a Tilari project, where Goa's share is almost 70% as far as water is concerned. Of course, finance also. Speaker, sir, ताज्यानंतर मागीर अंजुना आनी ताज्यानंतर मागीर म्हज्या गांवांत एक पंचवाडी गांवांत एक ल्हानशें मैसाळ डॅम, आमठाणे आमच्या बिचोले गांवांत, त्यानंतर मागीर गवाणी आनी चापोरा आमच्या काणकोण तालुक्यांत, बॅरेज एट खांडेपार, बॅरेज एट गांजे, आनी number of bandaras. Almost, I look at a figure, 374 bandaras all across various rivers and tributaries. Speaker, sir, this is what has given us, for the last so many years, almost 850 mld of water. ह्या संबंधी उलयता आसतना 2014 onwards till today, because it was in 2014 almost 450 mld water, 450 to 460 ml water. Till today, we have got now almost double supply of water for drinking purpose. What I am referring is only drinking purpose. Goa is the only state. ह्या उदकाचो आमकां सुशेग आशिल्ल्या कारणान Goa state could say, our government could say, Dr. Pramod Sawant could say, 100% water supply to all the residents of Goa. आणि त्यामुळे सगळ्या घरांनी उदकाचे कनेक्शन, खंय एखादी केसीक लागून उरला, खांब पयस रानां उरला, गजाल वेगळी, पण अदरवायज एवरीबडी हॅज बीन प्रोवायडेड विथ वॉटर कनेक्शन. इज ओनली फर्स्ट स्टेट इन द होल ऑफ गोवा, इन द होल ऑफ कंट्री. सो आमी अशें हांवें सांगलां तशें उदक 40,000 हेक्टर जमीन जी आसा पळय न्ही, त्या जमनीक आमी आज इरिगेशन करपाक, म्हणजे जवळ जवळ 60-70 हजार शेतकरी जे आसा पळय न्ही, ते आज वेगवेगळे तरेचे पिकां हे सगळे तालुक्यांनी आज घेतात. सो मातशें आमी एक गोष्ट विसरपाक जायना. एज आय सेड, वॉटर इज समृद्धी. आज आमच्या एंटायर कोस्टल बेल्ट, रायट फ्रॉम युअर केरी धरून ते कलंगूट, कांदोलीम, ते मुखार सामके काणकोण पर्यंत, देर आर वायब्रेशन्स ऑफ इकॉनॉमी. There is buzzing of tourism, because tourism, water resource department is also playing a role in this. 5,000, 5,000, 6,000, 7,000 hotel asat, all these hotels we take care of as far as the drinking water facility is concerned. And त्याचबरोबर
इंडस्ट्रीज म्हाका याद जाता स्पीकर सर, आमच्या बेतोड्यात 2च इंडस्ट्री आशिल्ल्यो, वेर्णा 3 काय 4 कितें आशिल्ल्यो. आमच्या सॉरी वेर्णा न्ही, आमच्या कुणय वेर्णा जावन नाशिल्लें, जावपा आशिल्लें तेन्ना. हे सगळे इंडस्ट्री इस्टेट जे आसा पळय न्ही, हांची सुद्दां काळजी जी आसा पळय न्ही ती घेवपाची ताकद हे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान दाखयल्ली आसा. आनी म्हणून टुडे वी सी दॅट गोवा इज ग्रोईंग इंडस्ट्रियली ऑल्सो. आनी हेजे मुखारय बीन अप टू 2047 किंवा इवन 2050 जे कितें उदक लागतलें ती तयार करपाची, ते सांबाळपाची ताकद जी आसा पळय न्ही ते वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा कडेन आसा. स्वाती महाशय, we strongly believe that we have to keep a pace for economic growth, industrial growth, and also for agricultural growth of the state of Goa. Because Goa is looking beyond 2047, what we call as an Vikasit Bharat and Vikasit Goa. आणि हे म्हणटा आसतना आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हे तत्व लक्षांत घेवन आमी ह्या गोष्टी कडेन पळयतात. आनी तातूंत भितर एक प्रिंसिपल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान दिलां पळय तें फूड, हेल्थ एंड वॉटर सेक्युरिटी. ह्या वॉटर सेक्युरिटी सांगपा जाल्यार जर जायत स्वाती महाशय, तिळारी द प्रोजेक्ट वीच वॉज अ जॉयंट वेंचर वीच वॉज इनकम्प्लीट इन मेनी रिस्पेक्ट्स. Honorable Prime Minister of this country put that project into 90 prioritized projects and gave us a target that it should be completed. And I am proud to say 33/2024 we completed this project in almost every respect. We announced that in the House, I think last time, की 30 तारखेक मार्चाच्या 2024 गेल्या वर्साक हो तिलारी प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तो आमी टोटली पूर्ण केल्लो आसा आनी ताका 1465 crores is Goa's contribution. The total expenditure is 2579 crores. स्वाती महाशय, 1980 to 1990 ह्या डॅमाचे दोन्ही लेफ्ट बँक आनी रायट बँक कॅनल तांची लेंथ जी आसा पळय न्ही ती 21 किलोमिटर्स 25 किलोमिटर्स आणि 72 किलोमिटर्स. हे कॅनल जे आसात पळय न्ही हे कॅनल जवळ जवळ 30 वर्सां 40 वर्सां जुने जाल्ले आशिल्ले. वियर एंड टियर वॉज देयर बिकॉज रावंड द क्लॉक उदक जे आसा पळय न्ही त्या कॅनलांतल्यान सप्लाय जातालें. रावंड द क्लॉक. जेन्ना साळावली तिलारीचो मेन कॅनल ब्रिज जातालो तेन्नाच हे कॅनलाक मातसो सुशेग मेळटालो आनी वी कुड नॉट टेक अप द रिपेर वर्क्स. ह्या वर्सा आमी धाडस केलें आनी हे कॅनल जे आसा पळय न्ही ते आमी लायनींग करपाचें म्हणजे रिपेर करपाचें आमी काम घेतिल्लें आसा. आनी आय टेल यू आय वूड एश्युअर आमची डिलायला लोबो मॅडम तुगेलो सोडये गांवचो प्रॉब्लेम जो आसा पळय तो उन वर्सां फुडल्या वर्सा आसचें ना. वी विल सी दॅट द एंटायर कॅनल इज लायन. ऑल्सो वी आर सप्लायींग वॉटर बाय पायप्स टू पिलेन. आमच्या केदारांचो विशय काडला बाब आमचो सालिगांवचो आमदार. ती पायपलायनी आमी कंप्लीट करतात. वी विल ट्राय टू कंप्लीट इट बाय डिसेंबर दीस इयर पॉसिबली. स्वाती महाशय, दोन्ही कॅनल जे आसात पळय न्ही तांचे फूल लायनींग करून खंय सिपेज जायना आनी त्या बरोबरच उदकाची सेवींग जे आसा पळय तें जातलें. अँड वॉट आय एम शुअर ऑफ, वॉट आय एम कॉन्फिडंट ऑफ is that with this lining work, whatever we are spending after almost 30-35 years, we will be in a position to save at least 20% of water which was getting wasted because of seepage in the fields, open areas and all that sort of thing. Valve leak zada valve thing. Valve. But we have noted that. I have taken note of. I tell you, Speaker, I have jotted down every word what you have spoken of. I have jotted down every word what you have spoken of. Plus, I will have a series of meetings with you. So that, see, for me, the entire Goa is our Goa. We have to see the difficulties are not faced by public, and particularly by the villagers. So, Adi Mahashay, आमी सारावलीचे म्हणजे SIPचे कॅनल बी आसा पळय न्ही तोय रिपेर करपाक घेतात. ताजे थोडेशें लायनींग सुरू केल्लें आसा. मुखारी बाकीचे लायनींग सुरू करतले. प्लस डिस्ट्रिब्युटरी जे आसा पळय न्ही D1, D2 कॅनल जे आसात पळय न्ही तुमच्या कुंकळीच्यान मुखार येतात ते वी आर गोइंग टू टेक अप दोज कॅनल ऑल्सो फॉर रिपेर वर्क. स्वाती महाशय, विकसीत गोवा 2047 हे लक्षांत घेवन
आमी काही प्रोजेक्ट्स थोडे सुरू केल्ले आसा कंप्लीट. फॉर एक्झाम्पल बैलपार आमचो जीत आरोलकर जो आसा पळय न्ही ताजे मतदारसंघा बैलपार पंपिंग स्टेशन जो आसा पळय न्ही, वी आर गोइंग टू गिव 100 ml वॉटर टू पेरने, चांदेल, तुवेक, इंडस्ट्रियल इस्टेट अँड युअर मोपा एअरपोर्ट. हे 3-4 कडेन जे जाय पळय ते 100 ml उदक आमी दिवपाची ताकद आमचे कडेन तयार जाल्ली आसा. साल प्रोजेक्ट I would request the honorary MLAs, as and when you get a little time, maybe after monsoon, do visit SAL project. We have taken, I would say, very courageous decision, very advantageous decision. We may be spending some money, but that is for posterity for the next 100 years. जेन्ना जेन्ना एखादी कॅनल, तिळारीचो कॅनल जर ब्रिज जालो जर जायत आमकां बॉदर जावचें ना. जे फाटल्या सिजनांनी दर वर्साक एक खेपे 15 दीस, म्हयनो, 1.5 म्हयनो बंद उरताले, त्यात जावचें ना आफ्टर 2025. Because our target is to complete this project by spending 250 crores to get additional 250 water comfortably. That water will come, raw water will come up to your Pilan and Kandolin, Kalangut. That is what we have decided, and we are working on that project. We expect to complete this project by December 2025. Moreland project, Madam Divya Rani, moment she came to this house, she was pursuing this issue. And we thought it's a genuine demand, and we immediately said we will take up that. आज आमचे रॉ वॉटर जे आसा पळय न्ही, ते रॉ वॉटर आज मोडल्या पावत येयल्ले आसा. ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा पळय न्ही, जे जवळ जवळ 8 ते 10 ट्रिटमेंट प्लांट CM जे परसीव करता आनी मुखार व्हरपा थारायल्ले आसा, ते जाले की म्हाका दिसता की आमकां शॉर्टेजी आनी प्रॉब्लेम खंय आसतले अशें म्हणून. स्वाती महाशय, म्हैसाळ डॅम जो आसा पळय न्ही, which went dry last because of the climatic changes and because of less rainfall, delayed rain. 24 जुनाक पडू पावस पडलो. तर म्हैसाळ डॅम जो आसा पळय न्ही, स्वाती महाशय, तो आमी ऑगमेंट करून पळयतात. पूण म्हैसाळ डॅमा संबंदी किंवा ओपा संबंदी म्हणटा आसतना म्हजी एक विनंती आसा, आनी जनरल पब्लीक जे आमचो आसा तांणी थोडेंशें नोट करपाक जाय. ते म्हटल्यार एक व्हेरी वॅलीड पॉयंट समबडी सेड की आमचेच उदक, दिगंबर कामत, आमी आमचेंच उदक जर आडयतात जर जायत, तें आमी वापरपाक घेना जर जायत, आमकां एकमेकाक लागून कस जातलें काय म्हणून. आमी मुरिडा प्रोजेक्ट घेवपाक केलो, वीच वूड हॅव गिवन अस एटलीस्ट 1 month to 1.5 months स्टोरेज. आमचें ऑब्जेक्शन. आमी मिराबागाक आमी बॅरेज घेवपाक पळयतात, आमच्या गणेश गांवकर जाताच्या मतदारसंघात, थंय बी ऑब्जेक्शन. पूण सरकारान आनी सुभाष शिरोडकरान उदक बांदपाचें खंय, वयर हवेंत जाता तें. कॅन आय बिल्ड अ बॅरेज इन द एअर? कॅन आय बिल्ड अ डॅम इन द एअर? I should take a note of here. I tell you, I was so happy with some of the people from Ganesh Gaonkar's constituency, Savarde. When we talked to them about Kazumal Dam, Lanso Dam, Volani, maybe of the size of this Amthane, but when we spoke to those people, explained them, they got convinced. This Murida project, we have to think twice again. मिराबाग आसा तोय विचार करपाक जाय. सी बाय द सायड ऑफ सांगेम देर इज अ रिवर कॉल्ड, नांव हांवें तिचें, पूण एक ल्हान न्हंय आसा. त्या न्हंयचे आमी 2 बंधारे बांदल्यात. ते सगळें उदक जें आसा पळय न्ही, तें सावर्ड्या पुला कडेन येवन सॉल्टी साल्यान उदक जाता. जेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें तेन्ना आमचे PWD चीफ इंजिनियर बदामी आमी बरोबर गेले, वचून पळयलें, आनी येस, वी शूड टॅप दीस वॉटर. आनी म्हणून आमी मिराबागा विचार केल्लो आसा. आमी वील ट्राय अवर लेवल बेस्ट की गोंयकारांनी हें समजून घेवपाक जाय, आमकां इतको पावस nobody will forget this year 2024 when we got the highest record rains म्हणटा just up to 20th of July. जो 100 inches rain आमकां ऑगस्टाक मेळटालो, ऑगस्टाच्या 15-20 तारखेक, तो आमकां जुलयच्या 20 तारखेक. हाव फॉर्च्युनेट वी आर. कितले लक्की आमी आसात पळयात. आणि हे उदक जर आमी सांबाळपाक आमी प्रोविजन करना जर जायत जाल्यार मुखार फुडार कितें मागीर. I tell you, we are going to have shortage of water by 2032 in entire south, I mean part of south. In part of south, we will have shortage of water. आमी हे गोष्टीकडे सिरियसली पळयना जाल्यार. I tell you, I also came out with a small concept of mine. आणि कुशावती पहिले पळोवन अशें आयकल्ली. When I visited this Kushavati and saw that small barrage there,
लक्षात अशें आलेच्या म्हटल्यार कुशावतीचें उदक सगळें वता आनी खंय वता शेळवण म्हणटा थंय वता. शेळवण म्हणटा न्हंयक वचून मेळटा, जुवारी न्हंयक मेळटा. आय टेल यू वी आर गोइंग टू लिफ्ट दॅट वॉटर देयर. आनी हें उदक जर आमी लिफ्ट केलें जर जायत जाल्यार साळावलीच्यान जें उदक 365 days आमकां कॅनलां सोडचें पडटा. जवळ जवळ 30 किलोमिटर प्रवास करीत तें उदक येता आनी तेन्ना मागीर तें उदक दवर्ले पावता आनी मागीर वेर्णा पावता IDC. 365 days. समजा अशें जर हांवें तें 3 म्हयने उदक बंद दवरलें आनी उदक कुशावतींतल्यान काडलें. जें उदक कुशावतींतल्यान व्हांवता आनी शेळवणा जुवारी न्हंयक मेळटा. You just imagine the quantum water that I will be saving for the people of Goa. This is what we are going to do. So, Ati Mahashay, whatever subject you give, one has to always should take it near and dear to the heart. आणि म्हणून कॉपरेशन आसूये, एज्युकेशन आसूये, हाजे पयल्यान आमचे WID आसूये, इज ऑल नियर एंड डियर टू मी. आणि त्यामुळे हे सगळे विशयां संबंधी जे तुम्ही एप्रिशिएट केला पळय न्ही, आय टेल यू आय डिवोटेड आय इवन दॅट प्रोसेस आय फॉरगॉट माय आय मीन द फॅमिली. हांव केन्ना केन्ना घरा वचो सुद्दां ना 2 दीस 3 दीस 4 दीस सुद्दां. बिकॉज आय एम पर्टिक्युलर अबाउट ऑल दीस प्रोजेक्ट्स वॉट एवर सजेशन्स यू कम आउट विथ, स्मॉल ऑर बॅड, आय मीन बीग. आय ऑलवेज टेक इट एज माय पर्सनल प्रॉब्लेम. आणि त्या नजरेन ह्या कामा कडेन सगळें पळयता. आय एम थँकफूल दॅट यू हॅव एनकरेज माय स्टाफ अँड मी ऑल्सो. आय वूड से हांवें 100 बंधाऱ्यांचें टार्गेट दवरलां. Additional 374. I'm going to add additional 100 bandaras to this. The number will be 474. Possible जाय by 26. I would say let us make it 500. 500 बंधारे गोंया आसपाक जाय. And there is scope. बंधारे बांदपाक जाता, घेवपाक मेळटा. विजयान विशय काडिल्लो की 2047 कितें जातलें काय म्हणून उदका संबंधी वगैरे वगैरे. आय टेल यू फाटल्या 2 वर्सांक चड करून 1.5 वर्साक 3 dams आय एम एक्सप्लोरींग. एक शिरोड्या माणक्यां गवळ म्हणटा थंय ऑफ द सायज ऑफ ऑलमोस्ट लायक आमठाणे. दुसरो आसा तो काजूमळ आनी तिसरो तातोडे. हातूंतले 2 डॅम जे आसा पळय न्ही, दॅट माय एफर्ट्स वील बी टू पुट द फावंडेशन स्टोन मे बी बाय मार्च एप्रील जावंक जाय दिसता म्हाका. आनी हे 2 जाले जर जाय जाल्यार आमकां खुबसो उदका संबंदी आमकां कितें म्हणटा अशें सपोर्ट मेळटलो. 6 sites have been identified, म्हणजे आसात 59 सुमार. Out of those 6 we have identified, तातूंतले एक चरावणे. स्पीकर सर, चरावणे डॅम जो आसा पळय न्ही, तो काही वर्सां पयलीं जेन्ना माननीय प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले तेव्हा ते काम सुरू जाल्लें. कोण तरी NGO तेव्हा टपकलो थंय आनी तांणी ऑब्जेक्शन काडलें आनी तो पाड पडलो. आमी परत तो रिवायव करपाक पळयतात. ऑफकोर्स सी लॉट ऑफ वॉटर हॅज गॉन डावन द रिवर मांडोळी म्हणटा तशें. इतले वर्सांक जे वायल्ड लायफ नाशिल्लें, हें नाशिल्लें, तें नाशिल्लें, तें सगळें तयार जालां आज. एनवायरमेंट आणि हे आणि ते सगळे. आणि त्यामुळे आय टेल यू इफ यू डोंट टेक डिसिजन्स नाव, नेक्स्ट 20 years आणि 30 years आनी कितें येत कोण सांगू शकना. एटलिस्ट तुमी आय कॅनॉट इमेजीन कसले आनी हार्डशिप्स डिफिकल्टीज येवपाक आसा म्हणटा त्यो. आनी त्यामुळे आयचे घडयेक सुद्दां आमकां चरावणे, सोनाल 1, सोनाल 2 जे आसा पळय न्ही, आमकां ते जमताल्या करून घेवपाकच जाय. अदरवायज देर इज नो वे आउट. स्पीकर सर, तिळारीचे संबंधी आमकां उतर दिल्लें आसा. महाराष्ट्र मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री आनी महाराष्ट्र मुख्यमंत्री एक बैठक जाली, हाय लेवल बैठक जाली, आनी तेन्ना म्हटलें की तिळारीचे स्टोरेज आसा ती वाडोवची अशें म्हणून. आनी ताणें मान्य केल्लें आसा की मुखार 1 वर्स 2 वर्सां लागतली. ती स्टोरेज वाडली जर जायत जाल्यार थंय परत आमकां काही TMC उदक आमकां कोटा आमचो मेळटलो. सो आतां मातशें म्हादेय समज येता आसतना आय नो इट्स अ व्हेरी व्हेरी वॉलाटायल इशू, very near and dear to Honorable Chief Minister and to me also. जितले विजय सरदेसाईक ह्या संबंधी दिसता तितलेच सुभाष शिरोडकराकय दिसता. जितली वंजीक ह्या विशया संबंधी भावना आसा, युरीक भावना आसा, तितली म्हाकाय बी ताज्याय पेक्षा म्हणून एक पावल मुखार वचून. इतलेंच कितें, हांव फटफट करून उलोवपी मनीस न्ही. हांव म्हाका जें कितें करून घेवपाक जाय, रायट मार्गाचेर वचपाक जाय, तें थंड माथ्यान बसून करून घेवपी. आय डोंट थिंक वी आर ऑन द रॉंग ट्रॅक. गव्हर्मेंटान फाटल्या इतल्या वर्सांक जे कितें परस्यू केल्लें आसा आनी त्या अनुसार मागीर प्रवाह कमिटी इस्टाब्लीश करून कोणा खातीर केल्या. अदरवायज यू टेल मी वॉट इज द वे आउट, अदर वे आउट मायनस दिस ऑल दीस. वी आर इन डेमोक्रेटिक सेटअप. ह्या डेमोक्रेटिक सेटअपा भितर वी सी इन द एंटायर कंट्री देर आर ट्रिब्युनल्स फॉर वॉटर डिस्प्यूट्स फॉर वेरियस कंट्री, आय मीन स्टेट्स. तातूंतले आमी वी सक्सिडेड इन गेटिंग द प्रवाह कमिटी
nominated. Committee nominated Zali. We again pursued the matter and we saw to it at the right moment, right time. The Prava committee has visited Basin. They have said it, familiarization, yes. म्हाका जर आज हांगसर म्हटलं केरळाचें म्हटल्यार जर जायत हांव ज्या जाग्यार वचूंक ना पावूंक ना तामिळनाडू केरळा थंय पावला हांव तामिळनाडू विशेष पावूना त्या संबंध म्हटलें जर जायत आय वील हॅव टू ऑलवेज से लेट मी फॅमिलरायज फर्स्ट वीथ दीस इज वॉट यू हॅव डन आय एम वेटिंग फॉर द रिपोर्ट येतले तांचो आनी समज मातशें एक बरी गजाल जाल्या की आखो तेका हा डायवर्शन जालां 2018 पयलीं कॉन्ट्यूट बांदलो उदक व्हरपाक पळयलें वगैरे वगैरे जाचेर सुप्रीम कोर्टान काही बाबतींत स्टे दिल्ले आसा and matter is sub judice अशें म्हणून हांव वगैरे रावनात we see that we are trying to collect all this documentation which are going to support our matter in the Supreme Court. So आदी मातशें म्हाका हावसाचे आमचे मानादी मेंबर्स आनी गोंयकारांक सांगून दिसता ते अशें we should not worry about म्हादई we are on the strong basis आनी त्यामुळे हो विशय जो आसा पळय न्ही तो सुप्रीम कोर्टांत आमचे फावरार येवपाक जाय वी हॅव गॉट ऑलमोस्ट अ पॅनल ऑफ आमी इन्स्पेक्शनाक जेन्ना गेले प्रवा कमिटी बरोबर आमचे थोडे लोक आशिल्ले 5-6 जाण आनी तांगेले 20-30 आशिल्ले आमकां रिस्क नाका म्हणून आमी सुप्रीम कोर्ट जे आसा पळय न्ही सुप्रीम कोर्टात जवळ जवळ वी हॅव अ पॅनल ऑफ ऑलमोस्ट मोर दॅन 20 एडवोकेट्स वी डोंट वॉन्ट टू टेक एनी रिस्क आनी म्हणून संबंदी मातशें म्हाका सांग दिसता अशें की म्हादई संबंदी हांव म्हणना निर्दास रावचें अशें म्हणून your every word, your statement and all that supports our cause, supports the cause of Goa for the state of Goa for Madai. I always appreciate that. पण त्याच तसो न्ही आमी कांयच करना न्ही आमी अशे हात पांगरा रावले अशें न्ही वी आर ऑल्सो व्हेरी सिरियस अबाउट दीस सो हाती मातशें उदका संबंदी म्हादई संबंदी हे खुबशे विशय बोरवेलचो एक विशय आय टेल यू आय एम व्हेरी मच अगेन्स्ट बोरवेल्स and be sure आज जे कितें बोरवेलाचें एक्शन जालां पळय न्ही तें मुखार कंटिन्यू उरतलें नॉट ओन्ली दॅट एवरी इयर आय एम गोइंग टू रिड्यूस द बोरवेल नंबर बाय 50 प्लीज let us take a note of this I am going to you are speaking about legal borewells you are going to reduce legal also I will try to reduce because I am going to have filling points from the canals ज्या जाग्यार तुमकां जाय म्हाका सांगात I am going to provide filling points for tankers. तुझ्या कोंकणी इंडस्ट्रियल इस्टेटीन I am going to take extension of a pipeline from canal, so that raw water can be supplied to them from the canal. and सध्या सगळे इलिगल चलत No, that I am sending a team for inspection. I am going to send a team for inspection in that area. I tell you, still I have come out with a legislation. जे बिल तुम्ही फाल्यां आजच ते बिल आसा अप्रुवल आज आसा you support me. हांवें डिसिजन घेतिल्लें आसा जो कोणी इंजेक्ट करता पोल्युटेड वॉटर इन अर्थ ताका 10 लाख फायन घालपाचें अशें म्हणून आनी दॅट नो कॉम्प्रोमायज ऑन दॅट त्या बरोबरच टँकरांतल्यान सिवेज वॉटर किंवा अशें कितें करपाचें आसा पळय ताजे खातीर परत फायन आसा इट इज ऑलमोस्ट 5 lakhs आज सांजे एप्रूव करून दिवया अँड वी विल सेंड अ मॅसेज अक्रॉस द जें म्हणटा तशें कितें स्टेट दॅट येस वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट हेन्सफोर्थ इवन पोल्युटेड थंय बिल आसा पोल्युशन इन द नालाज रिवर्स आंग शिरशिरता तुमगेली साल रिवर जी आसा तुमची आमचीच ती साल रिवर आंग शिरशिरता कितें तशें जावचें काय म्हणून काही ठिकाणी नाला तशे आसात अँड दॅट्स वाय आय टेल यू वी हॅव कम आउट विथ द लेजिस्लेशन ज्या जाग्यार पर लिटर तशें 10 रुपया फायन आसतलें whoever is the bulk user of a water irrespective of whether it's a government department or a private body we are going to penalize and recover that money. So that we are going to compel that you have your STP, treat the water, and then ask for a water from us. tanker they put together registered but hai only 75 कितने? water tanker पड़े hai No, that is wrong. I don't know whether it has been given of a particular area. No, it's we have all over we have got more tankers. all over Goa. No, it's not that. It's not a wrong answer. It may be pertaining to some small area, something of that sort. But we have got more tankers, out of which साधारण म्हाका दिसता 200-300 टँकर सुमार इन ऑपरेशन अशें नाही हे टँकर जे आसा पळय न्ही तो 74 म्हळ्यार थोडे रजिस्टर्ड जाल्यात बिकॉज ऑफ द रिस्ट्रिक्शन्स इन बिटवीन तांकां पेंटिंग करपाक वयर दॅर इज अ कमिटी सेक्रेटरी ऑफ अ ट्रान्सपोर्ट हॅज बीन अपॉइंटेड टू डिसायड अबाउट what should be the color and the markings and the parameters color coding bhi secretary for transport has been appointed. There is a committee. Let them take a decision, we will do it. Okay, so
टँकरा संबंधी नंतर बोरवेल संबंधी आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट बोरवेल्स मुखार परमिशन दिवपा संबंधी सुद्दां आय विल रिस्ट्रिक्ट माय सेल्फ बिकॉज वी गॉट वॉटर रॉ वॉटर जेन्ना रॉ वॉटर पिलन पर्यंत येता ते पिलन इंडस्ट्रियल इस्टेट जे आसा पळय न्ही वी विल इन ए पोजिशन टू सप्लाय रॉ वॉटर टू दॅट इंडस्ट्रियल इस्टेट रॉ वॉटर विल बी कमिंग टू वेर्ना अगेन मोर आज जे आमी 30 mld दितात तातूंत एडिशनल आनी 10 mld घालपाक पळयता 10 किंवा 15 mld आय टेल यू आमचो चेअरमॅन जो आसा पळय बाब रिजनल हांव सजेस्ट करता लेट अस टाय अप ऑल इंडस्ट्रियल स्टेट्स आर WR डिपार्टमेंट वी विल सप्लाय वॉटर टू रॉ वॉटर and then you can provide it to your required to companies कोण कोणाक जाय तांकां दिवपाक जातलें I think speakers are with this I have tried to convey of course in detail I वचूं ना विजय तुगेलो वेंजी कार्लुश इवन ह्या सायडीन आयल्टन आनी आमचे सगळे MLAs बाय दिव्या तुवें जें सांगलां पळय I have noted it आमचे जेनिफर I have noted this and plus again I tell you in the next 15 days I will have a meetings with you I will just give a little sort of a trouble बाबा येवन मातशें परत डिस्कस करया आमची इंजिनियर्स I tell you I am going to develop constituency wise list with me constituency wise list of ongoing works and pending works बाबा विजयान एक सांगलें की जवळ जवळ कितले वयता सगळ्यांचे तुवें जें म्हटलें पळय न्ही 150 स्मार्ट प्रोजेक्ट्स ना ना हांव सांगता मोर दॅन 25 ते सुद्दां प्रोजेक्ट्स आयकय 135 कोटी बाबतींत हांव म्हणन he has given me free hand as far as finance is concerned फ्री हँड जाले ना आयकय सांगता मरे आयकय लक्षात येवं ना तुगेले एप्रील मार्च एप्रील मे जून इलेक्शन कोड त्यामुळे आमी खंयचीच फायल वचूंक शकले ना फायनान्साक सर 2 वर्सां जालीं ना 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 आमचे ते 25 लाखाचे वयर वचत ना बारीकाचेर आमी खुश आहा आनी तुका बरो म्हणला आमी बरें म्हण स्पीकर सर आतां एक मातशें स्पेसिफीक येता हांवें तुमकां साल ड्रेजिंगाचें विचारलेलें तुमचो फायनान्स सेक्रेटरीन ऑब्जेक्शन काडिल्लें की त्या एनजीटीन केस आहा पोल्युशनाची पोल्युशन इज नथींग टू डू विथ डिसिल्टिंग ऑफ नालास मागीर ताका म्हाका अश्युरन्स दी की ते काम सुरवात करतले म्हणून आय विल जस्ट गो थ्रू द फायल इन डिटेल डिसिल्टिंग ऑफ नाला न्ही तो ती ट्रिब्युटरी ती वेणेच्यान देंवता ती various tributaries ना connecting पूण तें जावपा जाय न्ही तुजें टेंडर जाल्यार वर्क ऑर्डर I will just go through what are the tributaries and all that. No, हे न्ही दिस वर्क हॅज बीन टेंडर्ड I know. बट वाय आर यू नॉट डुईंग इट पळयता I will just ना go in the फ्लडिंग जाता ताजे खातीर स्पीकर सर आनी एक तुमकां हांवें विचारलें दामबाब तळीचें तुमी येवन गेले थंय हय मागीर एक्वायर करा न्ही पब्लीक हें तें बरें पळयता मागीर कशें करता तुमचे ते एटलसाचेर आहा स्पीकर सर आनी एक हावस कमिटी केली आमी म्हादयची तुम्ही अपडेट करा न्ही ती एक मीटिंग करता आनी कांय ऑगस्ट म्हयन्याक एकदां मेळा ऑगस्ट खाया च्या पिया घर गया ऑगस्ट कर तें स्पीकर सर आमी तुमकां डिजास्टर मॅनेजमेंट रिटेनिंग वॉलांचें घाल्लें तें कितें जाता ताजें तें आमी जें बांदपाक आहा ताजेर मातसो प्रेशर दवरात जें आतां डिजास्टर जालां तें तुमचो डिपार्टमेंट काम करता एनीवे एक स्पेसिफीक सांगूंक सोदता हांव जेईज जे तुमच्या डिपार्टमेंटान VRS मागतात एक पर्टिक्युलर केस विल्सन पेरेरा म्हणून आहा जर VRS मागता तुमी दिना ताका VRS म्हणटा ते इंट्रोड्यूस करपी डिपार्टमेंट WRD पयलीं पण तुमी तुमच्या गोंयकारांक कित्याक दिना म्हाका कळना ना रे दिना फाल्यांच दिवपाक लायता ना दिना अंडर OM तुमी म्हणटा कितें पोस्ट वता म्हणून तो म्हाका खबर नाशिल्लें हांव ना हें मातशें पळयात तातूंत एक इश्यू आहा की पोस्टूच तुमचो वता म्हणून स्पीकर सर संजीवनीच्या स्टाफाचो फिगर कितें आहा स्पीकर सर दोनूच पॉयंट संजीवनीचो स्टाफ संजीवनी स्टाफ आसा पळय न्ही संजीवनी फॅक्टरी जी आसा पळय हॅज बीन ट्रान्सफर टू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आणि त्यामुळे तो विषय थंय घेवन स्पीकर सर 95 लोक नोट मूव केला एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट स्वामी महाशय म्हणजे रिक्वेस्ट आसा काबार करतले जवळजवळ सगळे विषय क्लियर जाल्ले आसात ना पर्टिक्युलर वेट लिसन एक जे संजीवनी जे आहे they also they are on like on a strike तेन्ना ना बट ते तुम्ही मुखेलमंत्री आहे हिंगा इज लिंक्ड ते VRS तुवें नोट मूव केला ते मागीर तेंका अब्जॉर्ब कर मग तूं मातशें चीफ मिनिस्टर बाय मातशें दी मातशें हांव विनंती करता हावसाक आनी कट मोशन फाटल्यान घेवची एक डिमांड जी आसा पळय न्ही ताका जशी पद्दतीन तुमी काम मागतात काम सांगतात
तेच पद्धतीने माझो एक पॉयंट आसा तो आयकाय स्पीकर सर आमचो एक नावशी हे रिटेनिंग वॉल आसा खूब तेंप जालो पेंडींग उरला म्हाका दिसता तो प्रायोरिटीचेर आयज कोसायटा स्पीकर सर थंय सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान बेगांचे बेगीन हे करूं आनेक आसा काम दोनूच जी स्कीम आसा तेज्या अंतर्गत कितल्या 400 स्क्वेअर मिटर जागो आसपाक जाय पूण आतां हे करता नाल्यार आतां ते प्रॉब्लेम तो जाला की काम जागो आसना 400 स्क्वेअर नवीन स्कीम येईल ती वाचून पळय गॅजेटीचेर आयल्या ना रिसंटली हांवें पळयला आतां गेल्या ब्रेस्ताक आयल्या बेरसरा ओके कंपाऊंड हेजे रिटेनिंग हॉलाचे मिनिस्टर मातशें रिटेनिंग हॉलाचे म्हाका एश्युरन्स 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात म्हापसा तार रिवर या स्किप इट मिनिस्टरांक तुमी सगळे एश्युरन्स दिल्याच मरे नावशी मिनिस्टर नावशीचे रिटेनिंग हॉलाचे तार रिवर म्हापसा रिवर वी आर गोइंग टू टेक अप ओके मिनिस्टर मातशें एश्युरन्स नावशीचा एश्युरन्स दी की करून घेता म्हणून डिले जायत आसा ती ऑलमोस्ट 85 crores तुका डिसिल्टिंगा तुगे पयसो अमावंट आहा तो आमगे पारोडा चीफ मिनिस्टर बरें दिसतलें हें पोतपोदून आयकोनाक म्हूण सो स्टार्ट दॅट युरी बाबान सांगलां हांवें सांगलें तुका पारोडा कुशावती रिवराक एवरी इयर फ्लड जाता इफ यू डू दॅट डिसिल्टिंग ड्रेजिंग कोन समज ड्रेजिंग कोन तरी केलें न्हू एटलिस्ट म्हाका दिसता टू 70% देंवतलें फ्लडिंगान ते देंवपाक शकता मातशें प्लीज नोट आनी रिगार्डींग दोज एनओसीज ऑफ दॅट कॅनल सायड सर्वीस रोडाच्यो तेजेर मातशें सांग टेल युअर डिपार्टमेंट सो दॅट एनओसीज एश्युरन्स ऑफ द कुशावती रिवर कुशावती डिसिल्टिंग पळयता हांव स्वता विजीट करता पळयता कितें बरें डिसिल्टिंग करपाक जाय रिटेनिंग नाका ते एक मिनिट सर दोन पॉयंट रेज केल्ले एक ते हेजे ते गोरा आहाय ती ओके ते शनी मडगांव शनी देवळा कडेन कॅनराच्या सायडीन जी आसा कॅनला सायडीन जस्ट कन्सिडर सिबिलाचे मातशें हें करपाक फुडें वचया आतां जिल्ल्या वळेरी क्रमांक 10 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 वयरेज कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाराचें म्हणणें मान जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभाघराच्या मतदानात घालता जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 मंजूर जाल्यो सरकारी विधेयकां आनी विचारान घेवप आनी मंजूर करप द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax, Second Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां विधेयक कलमार सादर करपा खातीर Sir, I request to move that Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2024, be passed. No. नाही Consideration. आतां विधेयक कलमार सभाघरांत सादर करता विधेयकाक मंजुरी विधेयकाक दुरुस्ती ना प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो म्हणत एक्सप्लेन मागीर हय हां हॅलो कितें पास explain what it is. तेच सांगता Speaker sir, there are only the 3 amendments which is proposed in this bill. Amendment to the section 2 subsection 61. It is the definition is input service distributor is changed to help the taxpayer to distribute the input tax credit to their subordinate office within the India in a better way. Section 20 is changed, and this is also the similar type of the helping the taxpayer for the distribution of the ITC to the subordinates within the India. And section 122A is
inserted to provide the penalty provision for the manufacturer of tobacco product like pan masala, gutka, etc. for the violation. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जालें. भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 21 of 2024, the Bharatiya Nagrik Suraksha Sahita Goa Amended Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. आं ना येस कोणाक Explain करतात. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Explain करता मला. आणि घाला न्ही कन्सिडरेशन म्हणून. Consideration म्हटलं, हांव explain करता. या consideration म्हटलं. सांगात. Speaker sir, the Goa Victim Compensation Scheme is introduced in 2012, was based on the section 357A of the CRPC. Now the same thing in the 2014 section 357 of the CRPC was amended and the authority was changed from the state district legal service authority to state government. Since CRPC section 357 was amended and now the section 396 of Bharatiya Nagrik Suraksha Samhita 2023 deals with the victim compensation scheme is proposed to be amended on the same line so as to consisting within the with Goa Victim Compensation Scheme 2012. Goa Victim Compensation Scheme victim is the person who is suffered the loss of injuries result to the crime and who requires the rehabilitation. Compensation चे बाकीचे amounts आणि येते सेम उरतले ताच्याच बरोबर. स्पीकर सर, हे गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियात जे चेंजीस केल्या त्या बिला प्रमाणे एक्झिस्टिंग सेक्शन जे आशिल्ले तेजी अमेंडमेंट आमी प्रपोज केला. हांगासर ताकाच लागून डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी जी आशिल्ली ताच्या जी स्टेट गव्हर्नमेंट आमी प्रपोज केल्ले आसा. म्हाका दिसता ताका लागून हितून जे चेंजीस जाले ते हांवें सजेस्ट केले. ओके, सो दॅट हे कन्सिडर करून बाकी बिल पास करचे. प्रश्न असो आसा विधेयकाक विचारान घेवचें. First thing, Honorable Speaker, I will speak on this amendment. This is the new Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita central law. When there is a central law, this provision is available under entry 2 of the list 3, which is concurrent list of the 7th schedule. And therefore, the central government has the power to make the law. Once the law has been made by the central government, by virtue of Article 254 of the Constitution, when there is any law made by the central government in respect of a concurrent list, no state law can be made unless it has received the prior approval of the President of India. And that is contained in Article 254 of the Constitution. I'll just read this. Where a law made by a legislature of the state with respect to one of the matters enumerated in the concurrent list contains any provision repugnant to the provisions of an earlier law made by Parliament or an existing law with respect to that matter, then the law so made by legislature of a state shall, if it has been reserved for the consideration of the President and has reserved itself, prevail in the state. And previous one is, if any provision of law made by a legislature of a state is repugnant to any provision of law made by Parliament which Parliament is competent to enact, or to any provision of existing law with respect to one of the matters enumerated in the concurrent list, then, subject to clause 2, the law made by Parliament, whether passed before or after the law made by the legislature of a state, or as the case may be, the existing law shall prevail, and the law made by the legislature of a state shall, to the extent of the repugnancy, be void. So therefore, this clause 2 makes a provision that you can reserve this and send it for assent to the President of India. Because you made an amendment to CRPC earlier and no one asked question, no one challenged, doesn't mean you will automatically be allowed. I'm saying that this is, you have a state legal authority
you have a district legal authority. You have made a victim compensation scheme. State government has brought a scheme. But when you have brought a scheme, why are you not allowing them to operate it? Because I will only say one thing. Where is the scheme? They have not made a scheme. They have said they have made a scheme. Proposing a scheme, but where is the scheme? It should not be that these victim compensation money is being doled out as political favors. If the authority is empowered to follow it, they will give it to those who are entitled in accordance with law. So first part of it is the legislative competence, which I am pointing out, and the other part is why are you, what is the justification? Take it out from there and keep it in the hands of the state government. Speaker sir, हांगा section 396 म्हणून आहा. हे sectionान कितें आहा स्पीकर सर की डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी म्हणून ते करतात आनी बाब कालदुसान सांगला ते विक्टीम कॉम्पेन्सेशन स्कीम. आतां स्कीम खंय आहा स्पीकर सर? स्कीम प्रिपेर करनासतना बील घाला तुमी. चोरी जाली, वॉट इज द कॉम्पेन्सेशन? मर्डर जालो, वॉट इज द कॉम्पेन्सेशन? कोण डिसायड करता ते? वेर इज द स्कीम? बिफोर डिसायडिंग ऑन अ स्कीम, यू ऑल हॅव पुट द बील. वेर इज द फायनान्शियल एलोकेशन फॉर दीस बजेट, इन दीस बजेट, टू मूव दीस बील? इतल्यो चोरयो जाल्यो, इतले मर्डर जाले, ताका तुमी कॉम्पेन्सेशन दितले म्हूण खंय आहा? खंय पयशे प्रोविजन केला तुमी? स्पीकर सर, तें एक जालें. दुसरें अशें आहा की डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी म्हणून आहा. आतां अशें धरुया की आमी 2023चे 26 मर्डर, 550 थेफ्ट, 576 क्रायम्स. आतां कॉर्पस केला, कॉर्पस करूंक जाय न्ही ताका की एक 5 कोटी रुपया आमी कॉर्पस केलो. तुमी करूंकूच ना आनी तुमी बील हाडना. बील कित्याक? तुमी आमी पयलें केलां म्हणून तुमी दाखोवंक सोदता वयर थंय. तशें जायना स्पीकर सर. ताका स्कीम पयलीं करूंक जाय, कॉर्पस करूंक जाय, मागीरूच तें करूंक जाय. सेकंडली, धरुया इन द केस ऑफ अ रेप कितें जाता? वेर द एक्यूज गोज स्कॉट फ्री. मागीर रेप विक्टिमान कितें करप? पडते पडते येवप, आयडेंटिफाय जायत रावप, कोणा बरोबर भोंवप की बाबा आपल्याक तातूंत स्किमीन पास कर म्हणून. सो स्पीकर सर, येदें व्हडलें बील तुमी जेन्ना इंट्रोड्यूस करतात आनी हें दीस इज CRPCक नवें नांव दिलां, पूण ताजे बरोबर कायद्या बरोबर कॉम्पेन्सेशन एक क्रिएट जालां. हें करपाक तुमची स्कीम रेडी आसपा जाय. स्कीम रेडीच ना. सो यू हॅव टू से यू कांट गेट दीस बील, यू कांट इवन इंट्रोड्यूस दीस बील. दीस इज रॉंग. स्पीकर सर, त्यांनी जे सांगले पळय न्ही, गोवा विक्टीम कॉम्पेन्सेशन स्कीम 2012 ही आमी ऑलरेडी पब्लीश केल्ली आसा. आमची एक्झिस्टींग स्कीम आसा. 28 डिसेंबर 2012 ही स्कीम पयलींचीच आसा. हांव ताका कळपा खातीर म्हणून सांगता, ही कॉम्पेन्सेशन स्किमीच्या प्रमाणे इन केस ऑफ द डेथ इट इज 2 lakhs रुपीज प्रपोज, लॉस ऑफ द लिम्ब ऑर बॉडी 50,000, लॉस ऑफ द लिम्ब ऑर ए बॉडी बाकीची सगळी. आनी ही नोटिफायड 2012ची स्कीम 2024 तूं करता. तुवें कॉर्पस केला, तुवें पयशे दवरल्या. स्पीकर सर, पयशे दवरलेले आसा. खंय दवरल्या? खंयचे बजेट हेठान आहा? विक्टीम कॉम्पेन्सेशन एंड रिहेबिलिटेशन स्कीम तेजे ऑलरेडी होमान आहा. होमान आहा. कितलो कॉर्पस आहा? येदी व्हडलें बील स्पीकर सर हाडटा. इतल्यो चोरयो जाता, ताका सगळ्या येतले फाल्यां उबे रावतले. स्पीकर सर, 40 lakhs रुपीज ताका. 40 lakhs कांय जायना. मिनिमम कॉर्पस 5 कोटी रुपया जाय तुवें. आतां बील हाडचें, येदे व्हडलें बील हाडटले जाल्यार स्पीकर सर, म्हाजें सरळ म्हणणें आसा, आमच्या कडेन 40 lakhs आसा ते कोणी कॉम्पेन्सेशन कोणी ते आमकां दिवपाक लागून आमी आनीक ताका बजेटाची ना. तुज्यो क्रायम रेट जी आहा हे वर्साची 2023ची स्टॅटिस्टिक्स ते सगळे येतलेच. आमी हीच स्कीम आसा तशी नवीन बिलाच्या अंडर घेतल्या. आनी बाब कालू सत्याने विचारला त्या प्रमाणे आमी कन्सेंट घेवपा खातीर हे हांगासर पास जाल्या उपरांत एका प्रेसिडेन्शियल एसेंटा खातीर धाडटा. कितली बिलां पास जाली प्रेसिडेन्शियल एसेंट वयल्यान आमी हे जे आहा पळय न्ही, म्हणजे ह्या मदल्या पिरियडाक जरी प्रॉब्लेम जालो आसत जाल्यार आमी फाटल्या बिलाची जी आमी गव्हर्मेंटा कडेन आसले पळय न्ही, तो टायम बींग तेजेर प्रोविजनूय करता आमी, सो दॅट इट वील रिजॉल्व. No, there no need of making an interim provision. Interim provision if the statute is already giving district state authority and the state legal authority, let them handle till you get your amendment approved.
There's no interim you can do. एक्झॅक्टली बट कितें जालां सांगता आमकां आमी ऑलरेडी थंयसर गव्हर्मेंट घातलेले म्हणून आतां आमी That will go. न्ही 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 आमकां ते गव्हर्मेंट आसा पळय न्ही थंयसर डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑथॉरिटी परत करची पडटा आनी आमी हे बिल गव्हर्मेंट करून प्रेसिडेंट एसंटाक धाडटा In the interregnum. इंटरिम पोझिशन वी आर अगेन डिस्ट्रिक्ट लेवल डिस्ट्रिक्ट सर्व्हिस ऑथॉरिटी जी आहा पळय न्ही ती घालता. Yes, it has to be as it is in the act. हय ते करता. He is keeping the same provisions of the central law. Why are we passing this bill? He's saying they'll give it to the president %. Politics करपा मागे. Yes, speaker. स्पीकर सर ही म्हाका दिसता रेस आहा की आमी पयलीं केलें म्हणून हे इंटरनल बीजेपीची रेस हे लोकांक काय फायदो जावचो ना हातून. आमी क्लियर सांगिल्लें आहा कित्याक जायना. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 21 of 24, the Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita Goa amended bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जाला. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल उदका संसाधन मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सभापती महाशय, I request to move that bill number 17 of 2024, the Goa Irrigation Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. सभापती महाशय, एक्सप्लेन करता हांगा. सभापती महाशय, आमचो इरिगेशन एक्ट जो आसा ऑफ 1973 तातूंत भितर जे एमेंडमेंट हाडपाक केल्यात ते एक म्हटल्यार बल्क युजर्स ताजें एक डेफिनेशन इन्सर्ट केल्लें आसा आनी दुसरें 85 जे हें आसा क्लॉज आसा थंय 85A करून आमी घातिल्लें आसा की बल्क युजर जे आसा पळय न्ही जे उदक वापरतले ताणें जें उदक म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हे कितें आसा जर जायत जाल्यार इतले वर्सां पर्यंत प्रोविजन नाशिल्लें की जें उदक आमी वापरतात मोठ्या प्रमाणात इंडस्ट्री आसूये इन्स्टिट्यूशन्स आसूये किंवा इवन PWD आसूये हे उदक नंतर ट्रीट न करताच ते हातूंत सोडलें वता वेस्ट हातूंत सोडलें जाता सिवरेज वगैरे आनी त्यामुळे आमचे व्हाळ जे आसात ते नालाज किंवा आमचे रिवर्स पोल्यूट जाल्ले आसात. ताजें ज्वलंत एग्जाम्पल म्हटल्यार तुमचे साळ रिवर जी आसा पळय न्ही ती फूल त्या एरियेंतल्यान म्हणजे हांगसरल्यान धरून खंयवेर्णा धरून इंडस्ट्रियल इस्टेट धरून ती हांगा पावत पर्यंत दर्या पावत पर्यंत सामकी पोल्यूट जाल्ले आसा आनी ती जावपाक कारण कितें जर जायत द एंटायर सिवेज ऑफ मारगांव फातोर्डा आनी नेबरींग एरिया जे आसा पळय न्ही हे सगळे तातूंत सुट्टात कित्याक देर इज नो डिटरंट कसलेच प्रकारची शिक्षा ना पेनल्टी ना कांय ना आनी म्हणून आमी कितें केल्लें आसा डेफिनेशना भितर बल्क युजर हू इज बल्क युजर जो 30 क्युबिक मिटर म्हणजे जवळ जवळ 30,000 लिटर दिसाक वापरतलो आनी तें उदक म्हयनभर तो ट्रिटूच करना आनी सोडीत रावता त्या मनशाक हे 10 रुपया पर क्युबिक मिटर आमी फायन घातलेली आसा. बिकॉज हे बिल मंत्रीन जे पण हाडा सेक्शन 2 ऑफ द गोवा इरिगेशन एक्ट 1973 एज इज एक्सप्लेन्ड and institution, company, establishment, restaurants, hotel, multi-dwelling units आणि water exceeding more than 30 cubic meters for all this. आता अनेक तो he is inserting 85A instead of 85 in the existing section. This addition section provides that every bulk user of water to treat sewage before its release by adopting standard as specified by Goa State Pollution Control Board. आता intention is good, but Speaker sir, जे amendment पड़ा 10 rupees per cubic meter, this is very less. This 10 rupees per it has to be increased. It has to be increased. 10 rupees per cubic meter this is absolutely nothing. It's like peanuts. Yeah, to increase करो जाय. Start with this and then we'll increase.
No, but you amended, no? You 10 rupees per cubic meter is very less. स्वाती मातशें पयलीच खेपेक आमी पेनल्टी इंट्रोड्यूस करतात 10 रुपया आणि कोरीत राव ते इवन penalty 10 तो see पयस listen कितले listen ते? even 10 rupees per cubic meter. No, this is a very serious thing. 10 rupees per cubic meter is very less. You have to start with a bank to दूसरे बिला 10 लाख भी घालते क्वेश्चन पाच लीडर सालमध्ये. लीडर मग एक हा, एक- 10 एक- रुपया एक- per एक cubic मिनिट. meter is very less. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाढयता 15 मिनटां स्पीकर सर हे आतां हाजें इम्प्लिकेशन पळय आतां हें बील कोणाक एप्लिकेबल टू एक्झिस्टींग कॉम्प्लेक्सीस एक्झिस्टींग इंडस्ट्रीज एक्झिस्टींग गव्हर्मेंट बिल्डींग काय फुडें येवपाचें आहा तांकां आतां एक्झिस्टींग आतां आसा तांकां बरें ताजें इम्प्लिकेशन सांगता स्पीकर सर आतां तुमी म्हणलां कितें की तें ट्रीट करचें आनी तें एसटीबीन घालचें ओ सिवरेज हातून नेटवर्कान घालचें कित्याक घालचें यू कॅन यूज इट फॉर लँडस्केपींग यू कॅन यूज इट फॉर फ्लशिंग ना एक मिनीट स्पीकर सर हें जर जायना हातून हांव तुका सांगता द वर्डिंग्स ऑफ दीस थिंग बिकॉज नॉर्मली असलें जें ट्रिटेड वॉटर आहा वीच गोज थ्रू एन एसटीपी इज यूज फॉर गार्डन इज यूज फॉर फ्लशिंग अब्रॉड सेकंड स्पीकर सर तुमी म्हणलां 30 क्युबिक मिटर 30 क्युबिक मिटर म्हणल्यार कितें एक फॅमिली जर 4 जाणांची 150 लिटर पर डे म्हणल्यार कितले जाले 600 लिटर पर डे म्हणल्यार 50 फॅमिली म्हणल्यार 30 क्युबिक मिटर जाले 50 फॅमिली अकॉर्डिंग टू द कॅल्क्युलेशन आतां any apartment with more than 50 any building with more than 50 apartments will have to put an STP. अशें जालें सो हाजो अर्थ स्पीकर सर पळय कितल्योच बिल्डिंग्यो आहा 50 फ्लॅटांचे वयर आशिल्ल्यो बिल्डिंग्यो हांकां सगळ्यांक STP घालचे पडले सो STP म्हणटा तो नवो धंदो इंट्रोड्यूस जालो STP खातीर एम्पॅनल करचे पडले तुवें लोक नाजाल्यार STP गोंयांत घालपाक सगळे देशभरचे लोक येतले हांगा STP घालूंक एक जातलें आतां डिमांड जातलो मिनी STP प्लांटांक रिजल्ट पळय हातून एक नवो धंदो सुरवात करता तूं ना एक मिनीट स्पीकर सर दीस इज द सिनारियो आतां तुवें हांव मागतां अशें जर तूं करपाचो आहा जाल्यार यू एम्पॅनल STP वेंडर्स मागीर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कर एक मेकॅनिझम कर बाय वीच कंज्युमर आनी द वेंडर हॅज एन ऑब्लिगेशन नाजाल्यार कितें जातलें STP घालता तो वता UPच्यान येतलो STP घालतलो वतलो मागीर कांय ना फुडें चलना तें मागीर तूं ताका फायन मारूंक लागतलो हें एक जालें मागीर ऑनलायन रिपोर्टींग सिस्टम म्हणटा तो दुसऱ्या गांवांनी आसा तो तुवें घालचो पडटलो हो जर घालना जाल्यार बिल्डींग मॅनेजर कितें घालतले आमचें हें आसा इतलें आहा म्हणून कित्याक कितल्योच बिल्डिंग्यो गोंयांत आहा जांकां STP घालचें पडटलें इमिजिएटली आफ्टर दीस सो म्हाका स्पीकर सर हें इम्प्लिमेंटेशन जातलें म्हणून म्हाका डावट आहा इट मे हॅव अ गुड इंटेंशन बट इम्प्लिमेंटेशन इज डावटफूल because this is going to create a new system to the WRD परत 10 पटीन व्हडलो सिस्टम हो सो स्पीकर सर इजी न्ही हें तुमी बील हाडटात बरें दिसपाक पूण इम्प्लिमेंटेशन विल बी व्हेरी डिफिकल्ट स्वाती मातशें I also know that is not that easy immediately. No, Speaker sir, That's why we have made a very. हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता or you just think over it. I am not speaking about anything. You have to stagger the implementation. तूं म्हणटा कितें की एक्झिस्टींग जे कोण आसा तांकां तूं एप्लिकेबल करतलो यू मे नॉट एबल टू इवन इम्प्लिमेंट इट फॉर दॅट तूं पयलीं इंडस्ट्रीज घाल मागीर कमर्शियल बिल्डींग घाल मागीर रेजिडेंशियल बिल्डींग घाल हांगा बाबदाजी सडकान पयर सांगलां डिमांड्स आगो ते बजेटाचेर उलयतना की एक्झिस्टींग ओल्ड बिल्डींग मोडून आमी FAR वाडून दिता म्हणून टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट असल्यो कितल्योच 50 बिल्डिंग 50 फ्लॅट आसल्यो कितल्यो बिल्डिंगो आहा मरे ते STP घालतले आतां आनी इमिजिएट STP घालपाक तांची सोसायटी आहा तांचे कडेन पयशे आहा मागीर सो इट इज गोइंग टू स्टार्ट बीग थिंग एक STP म्हणटा तो धंदो जातलो बेटर थिंक ऑफ दीस अशें इतलें हांव म्हाका एश्युरन्स तुमी दिया स्टॅगर्ड करता म्हणून पयलीं इंडस्ट्रीक घाल मागीर कमर्शियल फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या बिलाच्या माध्यमांतल्यान लेट द मेसेज गो ना मेसेज विल बी पॅनीक फाल्यां मुखेलमंत्र्यान घेतले हांव सांगता तुका फाल्यां हांगा ज्यो बिल्डिंगो आहा न्ही जे कोण पयले बिल्डिंगेन फ्लॅटांनी रावंक लागिल्ले सगळे येतले आमच्यान खंयचे आमचे कडेन पयशे ना म्हणून मागीर तुमी स्कीम हाडटले टू सबसिडायज द STP नेक्स्ट नेक्स्ट येतली स्कीम की आमी सरकार STP घालून दिता विजय सरसे आसा पयलीं तो मुखाल्ली शेतकाचे विचार करता आमी फाल्यांचोच विचार करतात म्हजे हिसपान लेट दीस बील पास आनी ताजे बिलां हाडटात न्ही तुमी मातशे पसून ताजो इम्पॅक्ट चिंतनात हांव जाणा तुमचें इंटेंशन बरें आहा यू डोंट वॉन्ट पोल्युशन यू वॉन्ट टू रिड्यूस पोल्युशन व्हेरी गूड
बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज रिड्युसिंग पोल्युशन इज नॉट एवरीथिंग. तुम्ही 27 लोकांचे घरा वतले मतां मागपाक वतले हो ना, तेन्ना तुम्ही प्रॉमिस करतले STP दिता म्हणून फुकट, आनी ती फट भरतले तुम्ही, लोकांक त्रासान घालतले तुम्ही. स्पीकर सर, बिलान या क्लियर कट मिनिस्टरांनी सांगला ज्या जाग्यार दे शूड कनेक्टेड टू द सिवरेज सिस्टम. म्हणजे हे बरेचशे जे आपण न्ही मेजर सिटीनी आमी सिवेज सिस्टम जे घालपाक लागलेल्या, त्यामुळे सगळ्यांक STP प्लांट घालचेच पडटले अशें ना. तुझे फकत एक मडगांव आहा, एकूच मडगांव ऑपरेशनल, ते पसून जावं ना, ते आता फुडल्या वर्सा जातले. सो 27 मेरेन तुझे सगळे STP धंदो जातलो. सगळे कनेक्ट करतले. हांव फाल्याच्यान STPचो धंदो घालता मरे, हे बेस्ट जातले, सगळे येतले तुझे. स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक जाय. स्पीकर सर जे इंटेन्शन बिलाचे आहे बरी गुड इंटेन्शन आम्ही पळयता, पण म्हजे एक रिक्वेस्ट आसा सरकाराक की बल्क युजर ऑफ वॉटर मिन्स एनी पर्सन, म्हणजे एक इंडिविज्युअल येयलो आनी जो विजय बाबाचे मातशें कॅल्क्युलेशन चुकलें, 150 लिटर एक मनशाक जे सिटी आनी 130 रुरल एरिया इज अ सायंटिफीक कॅल्क्युलेशन बाय WHO. ते जर कॅल्क्युलेट केले 7 जण जर एक घरान रावता जाल्यार 30 क्युबिक मिटर जाता स्पीकर सर. सो तूं जे बिल्डींग रावता ताका STP ना, तूं रावता पळय थंय ताका STP ना, तुका पयलीं STP घालूंक पडटली. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा हे 30 क्युबिक मिटर जागे 3000 क्युबिक मिटर पयलीं कर. सो ऑटोमॅटिकली बाकीचे जे अमेंडमेंट मूव कर, म्हणजे सरकाराचे बिल सरकाराक अमेंडमेंट मूव करूं शकता, ते 30च्या जाग्यार 3000 केले जाल्यार हे प्रश्न जो आसा ते मिटतले. आनी मागीर सेकंड फेजीन जेन्ना सगळे गोश्टी जाता तेन्ना सारके जातले स्पीकर सर. 30 क्युबिक मिटर म्हणल्यार कितले सर, 7 जण लोक हे घरान रावता जाल्यार तांकां सगळे STP घालूंक पडटले स्पीकर सर. तो सांगता ताका कॅल्क्युलेशन मातशें चुकलें 50 तशें जायना स्पीकर सर. सो म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सरकाराक इन्स्टेड ऑफ 30 विथ अमेंडमेंट पास करूया, 3000 क्युबिक मिटर कर, हे इशू सगळे मिटतले. म्हजो रिक्वेस्ट स्पीकर सर. I think, Speaker sir, that changes can be made in this. चेंजेस नाही स्पीकर सर. 30चे 3000 इम्पॅक्ट. मिस्टर बदामी, डोंट बी इन अ हेस्ट. यू हॅव टू सेव्ह माधवी फर्स्ट. डोंट जस्ट 10 वर्सां जाली म्हणून चालू या अशें करू नाका, मातशें चिंतात. तो म्हणटा 30चे 3000 कर आनी दोन झेर एक्स्ट्रा घाल. सो ताजेर तुम्ही विचार करा, तुमचे ते फायनली बिलाचो कितें अर्थ जातलो काय ना, स्टडी इट. You can also introduce it tomorrow. Take time. You can postpone. There's no haste. You can take it to select committee. My demand as opposition, take things which are not studied to select committee. No, Speaker sir, we will make it 3000. 3000 amendment 3000 we will make it. with amendment approved. आता CM तुवें डिफेंड केलें 30चेर, आता 3000 ओके म्हणटा तूं. मग तुम्ही काय विचारू करना बिल पास करचे पयलीं. प्रिंटिंग मिस्टेक ना तुम्ही काबराला कोणतो मंत्री करा, STPचो मंत्री म्हणून करतलो ते सारखे मागीर जाग्यार हाडटलो. स्पीकर सर तुम्ही आनी एक दीस ते फुडें घाला, रुलींग दिया हाजेर विचार करनासतना बिल हाडला. स्पीकर सर प्रश्न असो आसा, हांव स्पेसिफीक सांगता. आय हॅव 2 STP प्लांट्स. म्हगेल्या प्रोजेक्टान 2 STP प्लांट आहाय. And it requires minimum at least 100 square meter of land, open space आसपा जाय. ते मेंटेनन्स जे TDS जॉब ते आतां घाताय तेन्ना स्पीकर सर हांव सांगता, हांव लास्ट 15 वर्सां STP प्लांट आहाय म्हजे 2 म्हगे बिल्डींग हांव चलयता. बट तूं आतां इंट्रोड्यूस कोता आतां, सो इट हॅज आतां बिल केलें यू विल इंट्रोड्यूस इन द हावजींग सोसायटीन जागा आसपाना. इट इज लोकांक आतां पयशे काडपा मेंटेनन्स मंथली वायज 30-40 जाताय. यू हॅव टू सी टू दॅट ऑल दी सोसायटीज बेश्टे इम्प्लिमेंट केलें. तुवें आतां बिल पास केलें, इम्प्लिमेंट यू जस्ट थिंक ओवर इट. मातशें हे कन्फ्युजन आमी कन्फ्युजन कांयच ना. लेट अस मेक अ बिगिनिंग. लक्षात घेयात, आमी समजा 5000 बिल्डिंग आसा धरया, आमी 5000 बिल्डिंग 1-2 महिन्यान 6 महिन्यान पावची नात. लक्षात घेयात. वी आर सेंडिंग अ मेसेज. Honorable members,
Honorable Speaker. श्री निलेश काब्राल जी, माननीय मुख्यमंत्री Answer Power Minister. Power Minister. Speaker sir, जे बाब निलेश काब्रालान कॉलिंग अटेंशन मागला ताचें आन्सर दिवपाक हांव उबो आसा. Speaker sir, this is to apprise you to the fact that the existing overhead 33 kV and 11 kV feeders are passing through forest and thick vegetation which are feeding power supply to Kavre, Pilla, Markarne and Revan areas. During last 20-25 days, due to heavy rains and cyclonic winds, there were frequent tripping on the above feeders due to uprooting and falling of trees, tree branches on the lines, and also due to failure of aerial bunch cable, termination kit failures, etc. The following steps the government intends to take to resolve the issue permanently, which is as follows. Number one, estimate for conversion of existing overhead 33 kV line of Quinamore feeder emerging from 220 110 33 kV Sheldon substation into underground cabling system under the jurisdiction of subdivision 2 CAPE for an amount of rupees 27 crores 86 lakhs 71,730 is under process. Number two, estimate for conversion of existing overhead line of 11 kV Markarne feeder from emerging from 1 into 6.3 MVA 33 by 11 kV Sharpe substation into underground cabling system under tribal subplan scheme under the jurisdiction of subdivision 2 CAPE for an amount of rupees 21 crores 23 lakhs 14,514 is also under process. Estimate for conversion of existing overhead line of 11 kV Maina feeder emerging from 1 into 6.3 MVA 33 into 11 kV Quinamore substation into underground cabling system under tribal subplan scheme under the jurisdiction of subdivision 2 CAPE for an amount of rupees 26 crore 88 lakhs 9,562 is also under process. And four, estimate for conversion of existing overhead line of 11 kV Surkorna feeder emerging from 1 into 6.3 MVA 33 11 kV Quinamore substation into underground cabling system under Electricity Department Fund scheme under the jurisdiction of subdivision 2 CAPE is under estimation, which will be done in near future. The fifth, the department is also in the process of hiring a separate additional vehicle to attend to breakdowns in the area for which the process has been initiated. Presently, to rectify the fault and set right of the feeders, 15 numbers of contractor laborers along with vehicle has been engaged on 3311 kV Quinamore substation, Revan section office and Surkorna section office for a period of 1 month for immediate restoration of power supply to the consumer of Kavre, Pilla, Surkorna, Revan and surrounding area. The said laborers and vehicles along with the regular line staff are also used for routine preventive maintenance, pruning, cutting of trees, replacement of deteriorated poles, slinging of loose lines, rejumbering, greasing of GOAB switches, etc. to ensure steady supply of power. याचे कॉलिंग अटेन्शन जे हांवें हाडलेलें इन द सेन्स ऑनरेबल मिनिस्टराचे एका आनी तेणें उत्तर दिलें. हांव फक्त एक ऑन द टेबल ऑफ द हावस प्लेस करूंक सोदता आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक कॉपी दिवची की ज्यो ते मतदारसंघात म्हणजे आमकां तो एक बाग लागता पेडामोळ शिरवय हो बाग ताकाय लागता, रिवणा बाल्ड तो आमकां लागता आनी हितून भितर
मातशे परतून जो इशू जाता ते फक्त आन्सर दितना फक्त एस्टिमेट म्हटल्या असं एस्टिमेट करीत हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर हांवें एस्टिमेट जालें स्पिकर सर सो एस्टिमेट म्हणनासतना ताका बाबा टेंडर म्हणपाचें एक म्हाका दिसता तुमी आन्सर दिवपाक जाय आशिल्ल्याचें एक रिक्वेस्ट करता. दुसरें तुवें म्हटल्यार की द डिपार्टमेंट इज ऑल्सो इन द प्रोसेस ऑफ हायरिंग अ सेपरेट एडिशनल व्हेकल. आतां सेपरेट एडिशनल व्हेकल म्हणल्यार कितें सर हायर करा न्ही स्पिकर सर 2 म्हयने जाता व्हडले टेंडर 15 लाख रुपया व्हेकल 8 म्हयन्याक 8 लाख रुपया 8 म्हयन्याक 9 लाख रुपया हांगा व्हडले टेंडर अशें कॅबिनेटाक घालून तुमी करता आनी उलोवपाचें ना स्पिकर सर म्हाका सर प्रोसेस कितें हायर करा हांव दिता गाडी फाल्यांच्यान काय प्रॉब्लम ना स्पिकर सर. आनी दुसरें तुमी सांगला की स्पिकर सर हे जे लेबरर्स जे आसा म्हाका एकूच लक्षांत हाडपा जाय मंत्र्याच्या हितून स्पिकर सर की थंय एक जेई जो आसा ताका 3 चार्ज आहा 2 चार्ज आहा तुमच्या हेड ऑफिसांनी आनी डिपार्टमेंटाचे बसयल्या पळय तांकां मातशें काडा जेईज आसा पळय आनी ताका हांगा घाला खंय लायनीर घाला तो एडिशनल चार्ज आतां काडचो अशें तुमी एश्युरन्स दिवपाक जाय. दुसरें तुवें ऑलरेडी व्हेकल करता म्हटल्यार म्हाका खबर आहा तूं करतलो म्हण आनी ताका काय हांव फाल्यां दिता गाडी थंयचेच लोकल तुमी घालून घेवची. आनी तिसरें जें आसा जो म्हजो मेन मुद्दो आसा कित्याक 89 ट्रान्सफॉर्मर जे आसा हे सबस्टेशन चलता 89 आनी 89 ट्रान्सफॉर्मराचे जे मे बी ते बारीक आसतले 63 100 150 अशे आसतले पूण स्पिकर सर तुमी जे 11 kVA सप्लायचे 33 kVAचे तुमी ऑलरेडी अंडरग्रावंड केबलिंगाचे शेल्पे फिडराक चालू केल्ले आसा एक सर्कीट जो आसा दुसरो सर्कीट तुमी करता पूण एस्टिमेशन ऑफ 11 kVA क्युनिमल फिडर 33 kVAचे डायवर्जन फिडर हो बारीक जातलो स्पिकर सर 27 crore 86 lakh 71,730 अशें तुमी म्हटलां पूण म्हाका दिसता हो इम्पॉर्टंट कित्याक तुमीच म्हटलां की झाडांतल्यान गेला लायन गेल्या आनी परतून तुट्टा हो कितल्या बेगीन तुमी करतलो बेगीन एस्टिमेट जालें म्हण जावचें ना टेंडर केन्ना करतले हो विशय तुमी सांगपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर दुसरी गोश्ट अशी आसा थंय मोबायल ट्रान्सफर ना एक्चुली डिविजन 7 4 सब डिविजनां आसा आनी तितून भितर सगळे कडेन मोबायल ट्रान्सफर आसा पूण हे डिविजनाचो हो सब डिविजनाचो मोबायल ट्रान्सफर आसा तो खंय तरी गेलो नाच जालो तो आजुनी मोबायल ट्रान्सफर ते पावना स्पिकर सर. तोय मोबायल ट्रान्सफर एक ड्राय आसूं नाल्यार वेट आसूं तो मोबायल ट्रान्सफराचे अरेंजमेंट मातशें करचें कित्याक खंय जो अप टू 200 kVAचे मोबायल करूंक एलावड आसा स्पिकर सर पूण तो ड्राय टायप आसता वेट टायप आसना ते तुमी करून घेवचें अशें विनंती करता. परतून स्पिकर सर म्हाका लक्षांत आसा सुभाषाचो घेराव घातलो कित्याक मेजर पोर्शन ताका लागता आमदार सुभाषाक म्हाका थोडोसो भाग लागता सो हे मातशें तुमी कर